त्या वर्सांतावन काना देसांत उत्पन्न जातले तेंच कावूंक लागले. देवाचे उतरे. देवाचे वडकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पर कितलो मोवाल गड. जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पर कितलो मोवाल गड. सगळ्या वेळा सर्वेस्पराक दिन वाचतलो. ताची स्तुती सदांच म्हज्या वंटाचेर आसतली. सर्वेस्परा सवे म्हज्या आत्म्यांक वडवीक मेळटा. हें आयकून खालत्यांक भोगतलो संतोश. जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पर कितलो मोवाल गड. म्हज्या सांगाती सर्वेस्पराची किर्ती गाजोयात. एका ताळ्यान सगळीं ताचें नांव वाखाणुया. सर्वेस्पराक हांवें आशा सोडटा. तो म्हाका जाप दिता आनी सगळे म्हज्या कांतांतलो म्हाका निवाडटा. आमचो जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पर कितलो मोवाल गड. ताचेर दोळे लावन रावात. तुमी संतोशान मुरगडटल्यान. तकली पडूंक घालूंक तुमकां कदींच पडचें ना. दोलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली आनी सगळ्या आकांतांतलो ताका निवडलो. आमचो जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पर कितलो मोवाल गड. बागेवन पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले दुसरे चिटी वेले वाचप. बा भयणीनो, कोणूय क्रिस्ताच्या एकवटांत आसा तर तो एक नवी रचना. पोन्नें गेले आनी आतां सगळें नवें जालें. हें सगळें देवा कडसून आयलां. ताणेंच क्रिस्ता वरवीं संदान करून आमकां आपले वेंगेत पोतून हाडल्यांत आनी हे संदान दुसऱ्यांक पावचें मुनियारपण आमकां दिलां. कित्याक देव क्रिस्ता सोवे आसलो आनी मनशाची पातकां तांचेर तापिनासतना संवसाराक आपले वेंगेन पोतून हाडटलो आनी आतां ह्या संदानाचो संदेश परगटचें काम ताणें आमचे आदीन घाल्लां. म्हणटच आमी क्रिस्ताचे दूत आनी आमचे उद्देशी कूड देव तुमकां उलो मारता. क्रिस्ताच्या नांवान आनी तुमकां अशी विनोती करता. देवाशी पोतून येयात. जेजूक कसलेंच पातक नासलें, तरी ताचे सोवे आमी देवाचें प्रमाणीकपण जावचे खातीर ताका देवान आमचे पासत पातक जायसो केलो. देवाचें उतरें. देवाचे वडकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. हांव उठून म्हज्या बापाशी वेतलो आनी तांकां म्हणटलो, बापा, हांवें स्वर्गाचेर आनी तुजेर आड चूक केली. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. एक दीस दोन वसूलदार आनी वायटोवी मनशां जेजू उलयता तें आयकूंक ताचेशी येतालीं आनी फारिजेर तशे धर्मशास्त्री गुणगुणून अशें म्हणटाले, हो मनीस वायटोव्यांक बरे भाशेन घेता आनी तांचे सांगाती बसून जेवता खाता. देखून ताणें तांकां अशी एक वपार सांगली. कोण एकल्या मनशाक दोग पूत आसले आनी तांचे मदल्या धाकट्यान बापायक अशें म्हणलें, बापा, म्हाका पडटा तो दायजाचो वांटो म्हाका काडून दी.
आनी ताणें तांकां दायज वांटून दिलें. आनी थोड्या दिसां भितर धाकटो पूत आपणाचें आसलें तितलेंय एकठांय करून भायर सरून एका पोरक्या पयशिल्ल्या गांवांत गेलो आनी थंय मोस्तें जिवीत जिवन ताणें आपल्या दायजाची वाट लायली. आनी ताणें सगळें होगडावन उडयतच त्या गांवांत एक खोर बूक पडली आनी तोय अडचणीक सांपडलो. तेन्ना वचून त्या गांवांतल्या कोण एकल्यागेर तो चाकरेक रावलो आनी ताणें ताका आपल्या शेता बाटांत दुकरां चोरूंक धाडलो. आनी दुकरां खातात तीं सांगांची सोल्लां खावन तो आपलें पोट भरूंक सोदतालो, पूण ताका कोणूच दिनासलो. शेकी सोयरानांत येवन ताणें म्हणलें, कितले दिसवटेच्या मानाय म्हज्या बापायच्या घरांत नाका पुरो जायसर जेवण खावन आसात आनी हांव हांगा बुकेन मोत्तां. तर हांव उठून म्हज्या बापाशी वतलो आनी ताका म्हणटलो, बापा, हांवें स्वर्गाचेर आनी तुजेर आड चूक केली. हांव तुजो पूत म्हणूंक आतां आनीक म्हाका फावो ना. तुज्या मानायांतलो एकलो कसो म्हाका दवर. आनी तो उठून आपल्या बापाशी गेलो. पयसूच आसतना ताच्या बापायन ताका देखलो आनी ताचें काळीज चुचुरलें आनी धांवून वचून ताच्या गळ्याक ताणें वेंग मारली आनी ताचे उमे घेतले. आनी पुतान ताका म्हणलें, बापा, हांवें स्वर्गाचेर आनी तुजेर आड चूक केली. हांव तुजो पूत म्हणूंक आतां आनीक म्हाका फावो ना. तेन्ना बापायन चाकरांक सांगलें, बऱ्यांतलें बरें एक आंगोस्त्र वेगीचे वेगीं हाडून ताका न्हेसोयात. ताच्या बोटाक मुदी आनी पांयांक वाणो घालात. गुलगुलीत पाडकुलो हाडून मारात. जेवण करुया आनी बरें बरें खावन पिवन कुशाल जावया. कित्याक हो म्हजो पूत मेलोलो तो नव्यान जिवंत जाला, सांडलोलो तो परत मेळ्ळा. आनी तांणी जेवंक सुरू केलें. तेन्ना ताचो व्हडलो पूत शेतांत आसलो आनी येवन घरा लागीं पावता पावता ताणें संगीत आनी नाच जातात तीं आयकलीं आनी एकल्या चाकराक आपूण कितें जालां गाय म्हूण ताणें विचारलें. चाकरान जाप दिली, तुजो भाव आयला आनी तो सलामती पावलो म्हूण तुज्या बापायन गुलगुलीत पाडकुलो मारला. पूण तो जोबोर रागार जालो आनी पोत्तीपाडून ताणें बापायक अशें म्हणलें, पळय, इतलीं वर्सां जालीं हांव तुजी सेवा चाकरी कोत्तां आनी तुजें उतर हांवें केन्नाच मोडूंक ना. तरी म्हज्या इश्टां बरोबर जेवंक पिवंक तुवें म्हाका केन्नाच एक बोकडो लेगून दिलो नाय. पूण नायकिनी बरोबर आपलें दायज खावन होगडावन हो तुजो पूत येना फुडें तुवें ताचे पासत धाटो मोठो पाडकुलो मारलोय. पूण ताणें ताका सांगलें, पुता म्हज्या, तूं सदांच म्हज्या सांगाता आसाय आनी जें कितें म्हजें लागीं आसा तें सगळें तुजेंच. पूण बरें जेवण करून आमी कुशाल जावंक पुट्टें कारण आसलें. हो तुजो भाव मेलोलो तो नव्यान जिवंत जाला, सांडलोलो तो परत मेळ्ळा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. इस्रायल पोरजा देवान विंचलोली पोरजा इजिप्तान गुलामपण सोंसताली. सर्वेस्परान तांचे रोडणे आयकले आनी तांकां फारोच्या हातांतलीं सोडयलीं आनी तांकां भासायलेल्या देसान तांच्या गांव घरां पावयलीं. देवान तांचे वयली लज काडून उडयली. तांचे तांय एक करार केलो. हीच परब म्हणजे पास्कांच परब. ती आतां पर्यान कुशालकायेन समारंभांत हें आमी पयल्या वाचपांत आयकलां.
भासायलोल्या देसांत भितर सरून ही परब समोरुंबूंक तांकां खेरीत वडविकेची गजाल. पयलेच पावटी त्या देसाचें तांणी उत्पन्न केल्लें म्हणजे आपल्या कोश्टांनी पिकलोलें फळ घेवन तांणी पास्कांची परब समारंभली. दुसऱ्या वाचपांत सांत पावलून सोडवणेची बरी खबर परगटून कोरिंथकारांची पवित्र सभा घडलली. ही पवित्र सभा घोट उरूंक क्रिस्ताची तत्वां आनी जेजून आमकां मेळून घेतलेली सोडवून तांणी सदांच अणभवूंक तो तांकां आपले चिठींतल्यान नेट दिता. अशें म्हणून क्रिस्ताच्या एकवटान आसा तर तो एक नवी रचना. पोरणें गेलें आनी आतां सगळें नवें जालें. आयच्या शुभ वर्तमानांतले वेंचीक पुताचे वपारींत जेजू आमकां मनशांची वागणूक न्हय पूण आमचे सवें देवाची वागणूक दाखयता. हे वपारींत जेजू एका बेश्ट्या मनशाची खबर करिना, तो सर्गीच्या बापाची खबर करता. आनी हाका लागून हे वपारीक अदीक बरें नांव मोगाळ बापाची वपार. जें कितें जेजून हे वपारींत सांगलें ती एक बेश्टी काणी न्हय पूण दिसान दीस घडटेल्यो आमच्या जिविताच्यो खबरो. देव आमचो खूब मोग करता, खूब अपुरबाय दाखयताय. जितले पावट आमी पातो कोत्ता तितले पावटी आमी त्या वेंचीक पुता भाशेन देवाक दुखयता. पूण तरी आसतना देव आमकां सांडिना. हांव देव आनी मनीस न्हय, म्हज्यो वाटो आनी तुमच्यो वाटो एक न्हय अशें इसायास प्रवाद्या वरवीं देवान आदींच सांगून दवरलां. देव कितलो कणवाळो आनी मायेमोगाचो. देवाचो वाटो कसल्यो त्यो जेजून हे वेंचीक पुताचे वपारींत आमकां दाखोळ केल्या. प्राचीत काळ म्हणजे आमचें मन बदलपाचो काळ, आमच्या जिविताची नोसोवणी करपाचो काळ, आमचे पातक सोडून बापाशी परतोवपाचो काळ. जेजूच्या भोंवतणी जो आसल्यार आनी ताकाच चिटकून रावत जाल्यार आमी ताच्या उजवाडान नवी धवी मनशां जावंक पावतल्या. इस्रायल पोजे सवें बाप आपलो शिमेर नासलेलो मोग दाखोळ कोत्ता, तांकां सोडयता, बोक्षिता आनी भासायलेल्या देसांत पावयता. आमच्या कुटुंबांत मोगाचें वातावरण रचून हाडुया. दुसऱ्यांक बोग करून पोरकी मनशांक जेजूचो रूपकार जावया. सोर भोंवतणी मोगाचें वातावरण रचुया. वेंचीक पुतान चाकला तो मोग आमी चाकतेल्या जाल्यार आमी दुसऱ्यांक बोगसणें दिवंक आनी बोगसणें घेवंक गरजेचें. वायट करतल्यांक मोगान बोगसूंक सदांच तयार रावया. आमचे दुस्मान आमकां वायट कोत्तात तेन्ना सोंसणीकायेची मनशां जावया. 7 पावटी न्हय पूण 70 पावटी 7 दुसऱ्यांक बोगसुया. तर ह्या प्राचीत काळांत आमच्या जिविताची नोसोवणी करून देवाच्या उतराचे घोटायेन जिवितांत तोखता तसली मोगाची, बोगसण्याची, सोंसणीकायेची आनी निस्वार्थीपणाची फळां आमी उत्पन्न करूंक हे पवित्र मिसाचे भेटेंत आमची मागणी देवाक उबारुया. आमी सगळीं उबी रावया. भावार्थाची उच्चारणी करुया. सतमानता देवाक, सोर पदवीदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं कोरबीन संभावलो, आंकवार मारे तांय सोलमलो, पोंस दिला ताका ताणें खूस सुचले, ताका खुर्सा जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्या मोदे देवलो,
तिसऱ्या दिसा मेलनांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सर्ववेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय हांव जिव्या आनी मेल्यांची मोजपी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकदार, पातकांचे बोगसणे, कुडीचे जिवनपण, सासणाचे जिवीत. आमेन. आमचो बाप मोगाळ आनी आमी बापाची अपुरबायेची भुरगीं हें सोत वळखून थोडी आमची मागणी बापाक उबारुया. आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी आपणाक देवान विचल्यान आनी आपले अपुरबायेचे केरीत नमुने केल्यात. हें सोत वळखून आपले पोरजेक मोगाळ आनी बोगसणे दितल्या बापायचो रुपकार जावंक बापा लागीं मागुया. दोयल बापा, आमची मागणी आयकून घे बाबा. सरकारी फुडाऱ्यांनी धर्माचो वेगळोचार करिनासतना आमच्या देशांत शांती, एकचार आनी मोग हाडूंक वावरूंक बापा लागीं मागुया. दोयल बापा, आमची मागणी आयकून घे बाबा. जेन्ना एका मनशाच्या जिवितान कोस्ट आनी दूख येतात तेन्ना ताचें जिवीत निराशी जाता. असल्या वेळार तांणी बापाच्या मोगाचेर नियाळ करून आपल्या जिवितान शांती समाधान हाडूंक तांकां फावो ती करपा बापा लागीं मागुया. दोयल बापा, आमची मागणी आयकून घे बाबा. ह्या प्राचीत काळान पातकांतली उठून आमचें जिवीत बदलून बापाशी वचून एकामेकाक खरे क्रिस्ती नमुने आमी जावंक बापा लागीं मागुया. दोयल बापा, आमची मागणी आयकून घे बाबा. मोगाळ बापा, तुजेरूच पातयेवन तुज्या भुरग्यांनी आपल्यो गरजो तुजे मुखार घातल्यात. तुजी खुशी जाल्यार आमकां त्यो फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. दाना तयारे वेळार आमी गीत घेवया. पेज 33 C13. दाना सोबार. शेतांनी सगळी कणसांनी बिया, जमनींतली सगळी फळांनी पिका, मुकुट वावराचो संतोष तो कश्टांचो पुलुमेत आमच्या जनाचो. तुरी बाबा दाना सोबार, गोडू तुजो एकूच संस्कार. ताचे वरवीं आमी एकाच जाग्यार एकठांय जावं एक दीस तुजे मोकार. तोरी बापा दाना सोबार, गोडू तुजो एकूच संस्कार. ताचे वरवीं आमी एकाच जाग्यार एकठांय जावं एक दीस तुजे मोकार. शेतांतली सगळी कणसांनी बिया, जमनींतली
तो कश्टांचो पुरमेत आमच्या जेवणाचो. म्हज्या भावयनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. आम्हा समेस्तांच्या भोव दयाळ बापा, आमच्या भावा भयणी लागीं शांती केल्या शिवाय तुजे मुखार देणी घेवन आमी येवं न्हय म्हूण तुज्या पुता जेजून आमकां शिकयला. देखून हे बलिदान तुका भेटयतना सगल्या आमच्या भावा भयणीक काळजांतान बोगसून आनी खालतेपणी तांचे बोगसणे मागून तुजे कृपेन एकामेका लागीं आमी शांती कोत्ता. तर ह्या शांतीच्या योजनांत आम्हा समेस्तांक बरोबर करुणायेन तुजे वेंगेन घे म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदान आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोरवताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सोरोप चापलोल्यांक मोन्नांतली वाटावच्याक मोइजेसान अरण्यांत पितूळचो सोरूप उबारलो, तशेंच एमकोंडांतलो सोरूप चाबलोल्या आमकां सासणाच्या मोन्नांतली निवासच्याक आनी तुजे सासणीक जिवीत दिवच्याक तुज्या एकल्याच पुताक कुर्सार उबारूंक ओगोनीत जाणवायेन आनी मोगान तुवें येवजिलाय. भावार्थांक ताचे दोळे घालतात ती मोन्नाच्या फॉर्मानांक सांपडनात, पूण तांचे तारण जावन तांकां सासणाचें जिवीत मेळटा. देखून समेस्त देवदूतां आनी भक्तां सांगातीन तुजे जाणवायेचें आनी मोगाचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 darbaraco सर्वेस्पोर तू, स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. उत्सर्गीत तुका सोयीचोय, उत्सर्गीत तुका सोयीचोय, उत्सर्गीत, उत्सर्गीत, उत्सर्गीत तुका सोयीचोय. सर्वेस्पोराची नावी येता ताका सोय, उत्सर्गीत तुका सोयीचोय, उत्सर्गीत तुका सोयीचोय, उत्सर्गीत, उत्सर्गीत, उत्सर्गीत तुका सोयीचोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरून सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवे आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त म्हज्या पासत ते वारवतले. हें म्हज्या उगडासाक करात.
भावार्थाचो घोट परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरता, तुझे पुनर्जीवन आमी परगटा, तुझ्या येण्याक आमी आद्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागियोंत बापा, फिलिपनेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरमोसो दवरून मेल्यान ती आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोचलीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां देवाची माय सांगाती तिच्या पोती बागियोन सुसे बागियोन दवरून दिता आनी चोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. आमच्या सडमुंडऱ्याची आज्ञा मनान धरून तांणी शिकवलेले प्रार्थन धीर घेवन आमी सगळीं म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रायज आमकां येवन, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगूस, आनी आमकां ताळयेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणार जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतींत सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्य जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माय मोगान शांती दियात. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन.
क्रिस प्रसादा वेलार आमी गीत घेवया पेज नंबर 59 D22 जियो नु
प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या बोव मोगाळ बापा, आमी तुजी पातकी भुरगीं तुजे वेगीन पोत्तून आयल्या देखून तुवें जेजूच्या कुडी रोगताचें व्हडलें जेवण तयार केलाय आनी तातूंत आम्हा समेस्तांक वांटो दिलोय. देखून सगलीं बरोबर आमी तुका दिनवासता आनी एकामेकाचें तुजेशी परतोप कुशळकायेन समोरून ह्या फुडें आमी एकामेकाक बोगसून तुजे कडेन आनी आमच्या भावा भयणी कडेन शांतीन आनी मोगान जियेतल्या म्हूण आतां तुका भास दिता. ती पाळूंक आमकां कृपा दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. थोडो वेळ बसात. दिनवासता फादर जूड करास्कोक ताणें हें मीस भेटयलेलें आसा, प्रवचन केलेलें आसा आनी ताचो वेळ तो आमचे बरोबर हे परी सादता. ते फादर जॉर्ज देसाचे रितीर चालू दवरता, झुल्लेले आसा, पूण भुरगीं आतां कोविडाक लागून येवंक ना म्हणून ताका तें काम करूंक जावंक ना. पूण फुडल्या वर्सा घडयेक सगळीं इस्कॉलां स्टार्ट जातलीं आनी त्या प्रमाणे हे रितीर आमी परतून स्टार्ट करतले. हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा. हांगसर आमकां भरपूर जाणां मदत करतात ही मांडवळ हांगसर करच्याक, गायन, मिडिया, हेरां आनी तुमकां सगळ्या जाणांक देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तुमी व्हडा भक्तीन हांगसर येतात आनी भरपूर जाणां यूट्यूबाचेरूय आमच्या ह्या सेवा धर्मांत वांटो घेतात. आमी हांगसर दुसरे कार्यक्रम चलयता. आतांच म्हणना हितून 5 दिसांचो कॅरिस्मॅटीक रितीर आमी सोंपयलेलो आसा. तुमच्यान तो यूट्यूबाचेर पळोवंक जाता. तातूंत इंग्लिशीन आसलेलो, पूण हे भाशेन केन्ना जाय पळय तेन्ना तुमच्यान तातूंत भाग घेवंक जाता. मिसां आमची आयताराची 3 आसतात. सकाळचींच 7-8 आमचे भाशेन, 9-15 मीस इंग्लीश भाशेन. हेरां दिसांनी सोमवार ते सोनवार पयले मीस 7 आमचे भाशेन, 8 मीस इंग्लीश भाशेन. दर म्हयन्याचे 6 तारखेर आतां एप्रील सुरू जातलो, पूण फुडल्या सातोळ्यान म्हणना हितून येता तेन्नूय, पूण त्या फुडल्या 6 सायबाच्या कपेलान बांय कडेन मीस आसतलें 10 वरांचेर आमचे भाशेन. तर तुमच्यान तातूंत भाग घेवंक जाता. हे भाशेन हे सायडीन गेलें की ना, पेट्रोल पंपा उपरांत 200 मिटर दावे वाटेन पळयशात जाल्यार एक सुपुल्लें कपेल आसा, थंयसर मीस जाता. ती आदली सांत पावल कॉलेज जी सायबाक दिल्ली आनी थंयसर भरपूर काम चलतालें. म्हणून थंयसर आतां म्हणना ती कॉलेज ना, पूण तें कपेल आजून आसा. तो थंयसर मीस पेटयता. आमी खूब मिलाग्री जाता, कित्याक लोक भावार्थान थंयसर येतात म्हणून. पवित्र सातोळ्यान रामाच्या आयतारा दीस 7 भायर आमी राम बेंजार कोत्तेल्या. तर मागीर बेरेस्तार, सुंकरार आनी आयतार म्हणजे सोनवारा दीस रातीक हे भाशेन मिसां आसतलीं हांगसर. ते सायडीन जाता ते भाशेन आमी त्याच वेळार कोत्तेल्या. तर पयल्या दिसा 5:30 मीस स्टार्ट जातले आनी पवित्र सुंकरारा दीस म्हणना हितून 5 मीस स्टार्ट जातले आनी आयतारा सोनवारा दीस रातीक 11:30 आमी मिसाची मांडवळ सुरू कोत्तेल्या. तर हे मनांत दवरात. आमी हे सायडीन इंग्लिशीन, ते सायडीन सगळें कोंकणीन जातलें. आतां उबी रावन आशिर्वाद घेयात. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक मागणी. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळी सगळेंच लासतलें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटून देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोमेन बोल्लो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. दर एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें.
म्हजे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शाती पावळ म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाकाणटा. आमेन. गीत घेवया पेज 88 F5 पेज 88. देवान आमचेर आशीर्वाद घालून आपल्या मोगान आमकां सांबाळून आमचेर आपले मोगामोल फागून संतोष आनी शांती आमकां दिवं. देवान आमचेर आशीर्वाद घालून आपल्या मोगान आमकां सांबाळून आमचेर आपले मोगामोल फागून संतोष आनी शांती आमकां दिवं.
Page 118, How to Soibar Dioput, I5. How to Soibar Dioput, Moshivat Moloi Asloi, Moshivat Moloi Kalbo, Noya Kazan Visolo, How to Soibar Dioput, Moshivat Moloi Asloi, Moshivat Moloi Kalbo, Noya Kazan Visolo, Gosorun Ametzona, Dujimen Asotzona, Tozomo Visotzona, Tozomo Visotzona, Gosorun Ametzona, Dujimen Asotzona, Tozomo Visotzona, Tozomo Visotzona. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमची सोवी आसूं. देव बरो दीस दिवन तुमकां सगल्यांक. तुका देव कृपा दिवं. कितली खुशालकाय आमकां सगल्यांक, कित्याक आमी जोय मोयसान हांगसर एकठांय जाल्या. आमी हांगसर सायबाक लागून एकठांय जाता खरी, पूण सायबान आमकां कितें दिलेलें आसा? जेजू दिलेलो आसा. जेजूच्या जिवितान आमचें जिवीत आसा म्हणून आमकां इतली खुशालकाय आसा. पूण आमी हे खुशालकायेन जिवोवचें आसतना आपलेपणान जिवंक लागलीं की ना, आनी आमचे हुस्तुंगी खुशालकाय सोदूंक लागलीं की ना, आमचें सगळेंच काबार जाता. तर प्रवेश गीत अशें म्हणटा, संतोष बरी जायात जेरुसल्या, जेरुसल्याचो मोग कोत्तेलो न्हू, सगळीं तुमी जमा जायात. तिचे विशीं रुदन कोत्तेले न्हू, तिचे बरोबर आनंद बरीत जायात. संतोशान उडी मारात, तिच्या भरलेल्या ओड्यांतले प्यान दादोशी जायात. म्हणटो देव आमकां आमचे भितर आपलो पूत आनी आपलो पवित्र आत्मो घालून आमकां संतोश बरीत कोत्ता. तर हे भाशेन आमी जिवंक ना जाल्यार आमी देवाचें भोगसण मागया. पूण तुमची खाजगी मागणी तेसा आसा ती मनांत दवरात. आनी आयज आमी बर्थडे, थँक्सगिवींग आनी गूड हेल्थ वेनोश वेगस हाचे पासत मागया. आमच्या पातकांची दूख धरून देवाचें भोगसणें मागया. हांव पातकी सोरपुदितात देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सुद्दां सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागतात. तकल्यो बागून वा आशिर्वाद घेवया. सोरपुदितात देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. Amen. Sogli. Krista,
kakut ko. Sonia kakut ko. मागुया. मोगाळ बापा, तुझ्या पुता जेजू वरवीं आमा पातक्यांक तूं बक्षिताय आनी मोरदूर मोवाळ कोणवळायन तुझे वेंगेंत परतून घेताय. तुझ्या दुलोप दोयाळ काळजाचो मोग या प्राचीत काळार चाकून आमचे चुकतल्या आमच्या भाव भयणींक खुशेन बोगसूंक आनी उदार काळजान बेगीन घेवंक आमकां तयार कर. हे पोरया आमच्या काकुळसारा बापा सारकी जावन तुझे काळीज आमी दादोशी कोत्तल्या आनी पास्काचे दोबाजीक परोब संतोश बरीत काळजान आमी समोर रोमतल्या. या बाग आमकां सोमेस्तांक फाव कर. आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. देवाचे उतर आतां आमी चित दिवन आयकुया. जोशवाच्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी सर्वेस्परान जोशवाक म्हणलें, आयच्या दिसा हांवें इजिप्ताची लॉस तुमचे वयली काडून उडयली. इस्रायेलांनी गिलगालाक पेन्ने केले आनी थंय जेरिकोच्या मैदानार म्हयन्याच्या 14व्या दिसा सांजे वेळार तांणीन पास्काची परब समोर रोमली. पास्काचे सकाळीं त्याच दिसाचे उत्पन्न तांणीन केलें. मुनगे हुमीर नासलोलो उंडो आनी भाजलोली गंवाची कणसां. तेन्ना थावन मुनगे पयलेच फावटी त्या देसाचें उत्पन्न ताणें केलें. त्या दिसा थावन माना आनीक पडूंक ना आनीक माना मेलो नासलो देखून इस्रायली लोक त्या वर्सा थावन काना देसांत उत्पन्न जातलें तेंच खावंक लागलो. देवाचें उतर हें. देवाचें वडोपकार. देवाच्या उतराक तुमचो जबाब जातलो. चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाल गोल. म्हणुया, चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाल गोल. सगल्या वेळा सर्वेस्पोराक दिनवासतलो. ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंटांचेर आसतली. सर्वेस्परा सवे म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा. हे आयकून खालत्यांक भोगतलो संतोष. तुमचो जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाल गोड. म्हजे सांगाती सर्वेस्पराची किर्ती गाजोयात. एका ताल्यान सोगलीं ताचें नांव वाखाणुया. सर्वेस्पराक हांव आशेन सोदतां. तो म्हाका जाप दिता आनी सगळे म्हजे आकांतांतलो म्हाका निवाडटा. साबाब. चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाल गोड. ताचेर दोळे लावून रावात. तुमी संतोशान मुरगोटल्यात. तोकली पोंदाक घालूंक तुमकां कोदींच पडचें ना. दोलदिल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली आनी सगळ्या आकांतांतलो ताका निवाडलो. साबाब. चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाल गोड. बागेवन पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले दुसरे चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, कोणूय क्रिस्ताच्या एकवटान आसा तर तो एक नवी रचना. पोरणें गेलें आनी आतां सगळें नवें जालें. हें सगळें
देवा कडसून आयला. ताणेंच क्रिस्ता वरवीं संदान करून आमकां आपले वेंगेन परतून हाडल्यान आनी हें संदान दुसऱ्यांक पावोवचें मुन्यारपण आमकां दिलां. कित्याक देव क्रिस्ता सोवे आसलो आनी मनशाची पातकां तांचेर थापी नासतना संवसाराक आपले वेंगेन परतून हाडटालो. आनी आतां ह्या संदानाचो संदेश परगटचें काम ताणें आमचे आदीन केलां. म्हणटच आमी क्रिस्ताचे दूत आनी आमचे उदेशी खूद देव तुमकां उलो मारता. क्रिस्ताच्या नांवान आनी तुमकां अशी विनोती करता, देवाशी परतून येयात. जेजूक कसलेंच पातक नासलें, तरी ताचे सोवें आमी देवाचें प्रमाणीकपण जावचे खातीर ताका देवान आमचे पासत पातक जायसो केलो. देवाचें उतर हे देवाचें व्हड उपकार. उद्गाराक उबी रावया. हांव उठून म्हज्या बापाशी वेतलो आनी ताका म्हणटलो, बापा, हांवें स्वर्गाचेर आनी तुजेर आड चूक केली. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवी आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्या. एक दीस दोन वसूलदार आनी वायटवी मनशां जेजू उलयता तें आयकूंक ताचेशी येतालीं. आनी फारिजेव तशें धर्मशास्त्री गुणगुणून अशें म्हणटाले, हो मनीस वायटव्यांक बरे भाशेन घेता आनी ताचे सांगाती बसून जेवता खाता. देखून ताणें ताका एक वपार सांगली. कोण एकल्या मनशाक दोग पूत आसले आनी ताचे मदल्या धाकट्यान बापायक अशें म्हणलें, बापा, म्हाका पडटा तो दायजाचो वांटो म्हाका काडून दी. आनी ताणें ताका दायज वांटून दिलें. आनी थोड्या दिसा भितर धाकटो पूत आपणाचें आसलें तितलें एकठांय करून भायर सरून एका परक्या पयशिल्ल्या गांवांत गेलो आनी थंय मोस्तें जिवीत जिवन ताणें आपले दायजाची वाट लायली. आनी ताणें सगळें ओगडावन उडयतच त्या गांवांत एक खोर बूक पडली आनी तोय अडचणीक सांपडलो. तेन्ना वचून त्या गांवांतल्या कोण एकल्यागेर तो चाकरेक रावलो आनी ताणें ताका आपल्या शेता भाटांत दुकरां चोरूंक धाडलो. आनी दुकरां खाता तीं सांगांची सोलां खावन तो आपलें पोट भरूंक सोदतालो, पूण ताका कोणूच दिनासलो. शेकी सोयरणांत येवन ताणें म्हणलें, कितले दिसवडाचे मानाय म्हज्या बापायच्या घरांत नाका पुरो जायसो जेवून खावन आसात आनी हांव हांगा भुकेन मरतां. तर हांव उठून म्हज्या बापाची वेतलो आनी ताका म्हणटलो, बापा, हांवें स्वर्गाचेर आनी तुजेर आड चूक केली. हांव तुजो पूत म्हूण आतां म्हाका आनीक फावना, पूण तुज्या मनायांतलो एकलो कसो म्हाका दवर. आनी तो उठून आपल्या बापायशी गेलो. पयसूच आसतना ताच्या बापायन ताका देखलो आनी ताचें काळीज चुचुरलें आनी धांवून वचून ताच्या गळ्याक ताणें वेंग मारली आनी ताचें उबें घेतलें. आनी पुतान ताका म्हणलें, बाबा, हांवें स्वर्गाचेर आनी तुजेर आड चूक केली. हांव तुजो पूत म्हणूंक आतां म्हाका आनीक फावना. तेन्ना बापायन चाकरांक सांगलें, बऱ्यांतलें बरें एक आंगोस्त्र बेगीचे बेगी हाडून ताका न्हेसोयात. ताच्या बोटाक मुदी आनी पांयांक वांडो घालात. गुळगुळीत पाडकुलो हाडून मारात. जेवण करुया आनी बरें बरें खावन पिवन खुशाल जावया, कित्याक हो म्हजो पूत मेललो तो नव्यान जिवंत जाला,
सांडलोलो तो परत मेळ्ळा आनी ताणें जेवंक सुरू केलें. तेन्ना ताचो व्हडलो पूत शेतांत आसलो आनी येवन घरा लागीं पावता पावता ताणें संगीत आनी नाच जाता ती आयकली आनी एकल्या चाकरा कापून कितें जालां काय म्हूण ताणें विचारलें. चाकरान जाप दिली, तुजो भाव आयला आनी तो सोलामती पावला म्हूण तुज्या बापायन गुळगुळीत पाडकुलो मारला. पूण तो जोबार रागार जालो आनी परती पाडून ताणें बापायक अशें म्हणलें, पळय, इतलीं वर्सां जालीं हांव तुजी चाकरी सेवा करतां आनी तुजें उतर हांवें केन्नाच मोडूंक ना. तरी म्हज्या इश्टां बरोबर जेवंक खावंक पिवंक तुवें म्हाका केन्नाच एक बोकडो लेगून दिलो नाय. पूण नायकिणी बरोबर आपलें दायज खावन ओगडावन हो तुजो पूत येना फुडें तुवें ताचे पासत धाकटो मोठो पाडकुलो मारलोय. पूण बापायन ताका म्हणलें, पुता म्हज्या, तूं सदांच म्हज्या सांगाता आसाय आनी जें कितें म्हजें लागीं आसा तें सगळें तुजेंच. पूण बरें जेवण करूंक आनी खुशाल जावंक पुरतें कारण आसलें. हो तुजो भाव मेलोलो, तो नव्यान जिवंत जाला, सांडलोलो, तो परत मेळ्ळा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वखाणी तुका क्रिस्ता. भयणीनो आनी भावनो, आमी सगळीं देवाचीं भुरगीं. देवान आमकां रोचल्या. माय पाय फकत हातयेरां, पूण देवान आमकां रचून सगळें बरेंपण आमचें सवें ताणें दवरलेलें आसा. कितें जाय आमकां? देवा बापाचो मोग आमकां जाय. मोगाक लागून आमी सगळीं आशेता. हो मोग ताणें आमच्या काळजांनी भरलेलो आसा. आपलो आत्मो ताणें आमकां दिल्लो आसा. जेजूक ताणें आमचे सरशीं धाडलेलो आसा आनी तो आमचे बरोबर आसा. आनी कितें जाय? पूण आमी आपलेपणान जिवंक लागलीं की ना, हे दोग जाण भाव आमकां नमुने जातात. एकलो आपणाक जाय पळय तें ह्या संवसारांत खुशाल जावंक सोदता. भरपूर म्हजें कितें आहा तितलें म्हाका दी. अशें मेळो ना जाल्यार दुसऱ्यांचें चोरून घेवपाचें आनी खुशाल जाता आमी, न्हय? वय, हें सगळें काबार जातलें आनी मागीर कितें उरतलें? म्हणून मागीर आमी सोयराणांत येवन देवा बापान आमकां कितें दिल्लें ताची आठवण करून आमी पोत्तून ताची शी येतले आनी तो आमकां वेंगयतलो आनी पोत्तून आमकां आदले भाशेन सगळें दितलो. हो जावन आसा ताचो मोग. आमी तशें करचें ना. आमी तांकां म्हणटलें, वय तूं गेल्लोय, बरें जालें तुका, भायर आयतले आमी ताका. अशें आमचे मदें जाता. पूण बापायचो मोग तसो न्हय. जेजून आमकां सांगलां, कित्याक लागून तो 2 वडसुलदारां बरोबर आनी वायटोव्या मनशां बरोबर जियेतालो. ते पळय फारिझेव आसलेले, पूण ते व्हडल्या पुता सारके. आमी सगळें कोत्ता आनी आमकां कित्याक ना तर? आमकां सुबेज जाय अशें आमी कोत्ता न्हय? पूण हे दोनूय मनोभोव, एटिट्यूड्स सारके न्हय. पूण ते कित्याक लागून घडटा? कित्याक ते आपूण पयलो वयलो स्थान आपल्या जिवितान घेतात. आमी तर देवा बापाक चिटकोन रावत, ताका आजीर जावन रावत जाल्यार बापाय भाशेन आमी उदार काळजाचें आसा तितलें घेयात आनी देव बाप आमकां आनिकूय दितलो. हो मनोभव आमी पत्करूंक जाय भयणीनो आनी भावनो. पूण तो कशें आमी पत्करतले? सोंपें. फकत आमी आमच्या मागण्यांत ताका आजीर जावया. बाकीचें सगळें तो करता. पळयात, आमी पयल्या वाचपान पळयलां कशे भाशेन देवान
हे आपले पोरजेक जेन्ना बूक पडलोली तेन्ना ताणेन आपल्या भावाक जुजेक विकून काडलोलो. ताका मारूंक सोदताले ते, पूण एकान म्हणलें ताका विकून धाडया आनी इजिप्ताक तो गेलो. आनी इजिप्ताक देवान ताका व्हडलो व्हडलो मान दिलो. फारोच्या ह्या दर्ज्याचेर तो आसलोलो आनी ताणेन आपल्या भावांक पोतकोरले आनी सगळीं इस्रायल पोरजां थिंचोर आयलीं आनी तांकां मागीर थंयसर जेवंक खावंक सगळें मेळ्ळें. पूण तीं गुलामपणान जियोंक लागलीं आनी गुलामपणान जियेतना देवान तांचो आवाज आयकलो आनी तांकां मोइजेसा उदेशी तांकां भायर काडली आनी ओरोण्यांत व्हेलीं. इतलीं विस्मितां घडलीं. 40 वर्सां तांकां ओरोण्यांत देवान तांचो परामोस केलो. ओरोण्यांत तुमी जाणात कितलें वायट म्हणून, कशें म्हणून ते तितूर जियोंक शकतात. वय तेच भाशेन आमचें जिवीत ह्या संवसारांत सगळें आसा, पूण तरी पूण आमी ओरोण्यांत आसलेल्या भशेन चलता. देव आमचे बरोबर आसा आनी तो आमकां सगळें दिता. आनी मागीर कितें जाता, मागीर ते जेरुसलेमाक पावले म्हण कितें थंयचो जेरिको पावले की ना, थंयसर मागीर ते ओम भेटयतात. देवाक खमीर नासलेले उणो ते खातात आनी मागीर ह्या फुडें माना तांकां मेळ्ळो ना, पूण आतां हें जेवण तांकां मेळटा. तेच भाशेन ह्या संवसारांत आमी जेजूक मिसांतल्यान घेता, पूण मागीर हांगसोत्तान फुडें गेलीं की ना, मेली म्हणटोच देवाक आमी सदांच आजीर जावन जियेतल्या. पूण आतां पर्यंत आमी तेच भाशेन जियोंक शकता. जरी तर आमी ताका आजीर जायत जाल्यार ह्या संवसारांतूच आसतना स्वर्गांत तशें संवसारांत आमी जियेतल्या म्हणून आमी आमच्या बापान मागणें करीत आसा. पूण ही समजणी आमकां हे परी मेळटली. पावलो आमकां दुसऱ्या उतरांतल्यान वाचपांतल्यान सांगता, जो कोण जेजू क्रिस्ता सोबे आसा तो एक नवी रचना. जेजू सोबे आसली तर आमकां आनी कितें जाय सगळें तो आमकां दितलो. पळयात, ही सुकणीं, ही जानवरां, हें नुस्तें, सगळो निसर्ग कोण राखता? आमी तो इबाड करता, पूण देव तो राखीत आसा. सगळें काळ प्रमाणे जाता, पूण आमी तें सगळें वगडायलेलें आसा. पूण देव तसो न्ही. आनी जेजू सोबें ताणें आमकां पोत्तून बाळगून दवरलेलें आसा, एकवटान दवरलेलें आसा. तर म्हज्या भयणीन आनी भावनेन जितली आमी ताका, आनी पावलून सांगलां ताची शिपोत्तून यात. सगळीं आमची पातकां घेवन त्या भुरग्यान आपूण बापायशी आयलो ते भाशेन आमी पातकी मनशां. पातकी म्हणजे कितें? जितले फावटी आमी आपलेपणान जियेता तेन्ना आमी पातकी जावंक लागता. आनी ताचे वेगवेगळे प्रकार आसात. ते सगळें कितें आहा तितलें आमच्या चिंतनांनी, भावनांनी ताका आमी हाजीर जावन तें सगळें जेजूक दिवया. आनी पळयात, प्रत्येक सुस्कारान तो आमकां आपल्या जिवितान अदीक आनी अदीक भाग दिवन आमकां संतोश भरीत करतलो. शांतीन आमी जियेतल्या आनी सगळें आमचें सोबें बरेंपण घडोवंक लागतलें. ह्या विस्वासान, ह्या बोरवाशान, ताच्या मोगांत आमी जियोया. आनी हें करच्याक फकत तुमकां हांवें सदांच सांगलां आनी सांगत रावतलो, जेजू भाशेन रातची आमी मागण्यांत रावया आनी उठ्ठना सकाळीं. पूण आमी फकत 5 मिनट कोंत घेयात आनी कोंताचेर प्रत्येक मोणी पळय आसा, प्रत्येक मोणी आसा सुस्कार घेयात बरो. आनी सुस्कार घेतना ताचें सगळें बरेंपण आमचे कुडींत, मनांत आनी ओतम्यांत, ह्या तिनूय पावंड्याचेर आमी जेजून बरोवन येता. कित्याक सुस्कार जावन आसा जिवीत, आनी जेजून आमकां सांगलां हांव जिवीत, सोत आनी वाट. तर सुस्कार घेतलो की ना जेजून आमी बरोवन येता. आनी जेजू सोबें आमचे भितर आहा तितलें आसा. तर तें सगळें जेजूच्या नांवान भायर काडया. जेजू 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 सुस्कार काबार जाय पर्यंत पिळून वो सुस्कार भायर काडलो, सगळें जेजूचेर दवरलें. ताचेर तो आशिर्वाद घालता, ताच्या रोगतान तें पुसून काडटा आनी बरें तें आमकां दुसऱ्या सुस्कारान पोत्तून भितर अदीक बरें करून दिता. वायट काडटा, ताचें बरेंपण आमचें सोबें भरून काडटा. हो सगळो जागो आतां रिकामो जाल्लो आसा.
तो ताच्या बरेपणान बरोवन येता. आनी हे परी 5 मिनटांनी आमी एक आणी साफ करून काडटा उदकान आनी साबू लावन. जेजूच्या नांवान प्रत्येक सुस्कारान आमी 5 मिनटांनी साफ निर्मोळ जातल्या न्हिदोंक गेल्या की आमकां बरी जॅम पडटली. हांव गॅरंटी दिता तुमकां. आनी रातभर आमी जेजू सवे आमचें जिवीत सादतल्या. जशे भशेन आमी मोबायल चार्ज करूंक घालतलो की ना मागीर करंट तो तातूंत भितर सरोन ती बॅटरी चार्ज जाता ते भशेन आमी जेजून चार्ज जातल्या. आनी सकाळी उठली की ना ताका एकवटोन तेच भाशेन आख्या ह्या कोंताचेर हांगसर सोंपो पर्यंत 5 मिनट लागता ताका. हे भाशेन तो तुमी मागण्यांत रावशात. हांव गॅरंटी दिता तुमकां तुमचें जिवीत सगळेंच त्या मोगान देवाच्या जियेंतल्या आनी कांयच वायट आमकां लागचें ना. कित्याक आमची चिंतना भावना आमी जेजूचेर दवरली तातूंतली आमी स्वतंत्र जातल्या. दुसरीं पातकां आसात तांचे पातक आमचे थापोवन घेवचे न्हय पूण तांचें पातक जेजूच्या नांवान धरून तांकांय आमी सुटका दिवया आमच्या मागण्यांतल्यान आनी जेजू सवें आमचें जिवीत अदीक खोलायेन सारया. हें पाळात आनी आमकां खरेपणी सगळें बरेपण फाव जातलें. एकूच मिनट आमचो आत असो उंटयेत दवरया, पाट स्ट्रेट दवरया, दोळे बंद करया आनी प्रत्येक सुस्कारांत जेजून आमी बरोवन येता. पांयांची बोटां आसा थिंचोत्तान तकले मेरेन जेजू जेजू म्हणून सगळो हो सुस्कार भायर काडया. आनी ताचे बरोबर सगळें आमचे भितर आसा तितलें जशे भशेन आणयेंतलें आमी सगळें भायर काडटा भायर उडयता उदक भायर काडलें म्हणटोच तेच भाशेन जेजूच्या नांवान सगळें भायर काडया. जेजूचें नांव इतलें पावरफूल ताच्या नांवान आमकां सुटका मेवता पातकांतली आनी हें बरें आनी वायट हात तितलें ताचें दवरलें की ना बरें तें अदीक बरें करून दिता. वायट हात काडून आमचें सवें तो आपलें बरेंपण भरून काडटा. हें सत मानया कित्याक जेजून आमकां सांगलां म्हजे सवें रिगून रावात आनी हांवूय तुमचे सवें रिगून रावतां. जेजू ह्या वेळार आमी सगळीं तुका एकवटून आसा. आमी तुजी कोडूच जालेली आसा. आमी तुजे सांदे. तूं आमचें मस्तक. तुजो पवित्र आत्मो आमकां प्रेरणा दिवं. तुजें जिवीत आमचें सवें जिवंक आनी तुजो बरो मोग दुसऱ्यांक आमच्या उतरांनी कोन्यांनी दिवंक. आतां आमी सगळीं उबी रावया आनी आमचो भावार्थ जो आमकां जेजून दिल्लो आसा तो आमी उचारया. बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आमी बाळगून दवरया. सत मानता देवाक सोर पोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो. आंकवार मारये थावन जल्मलो. पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सुचले. ताका खुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निखिपिलो. तो मेल्ल्या मोदें देंवलो. तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो. स्वर्गात चडलो. सोर पोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तावन जिव्या आनी मेलेल्यांची मुत्सुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक कॅथॉलिक पवित्र सुबेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन. आमचो बाप मोगाळ आनी आमी बापाची अपुरबायचीं भुरगीं हें सत वळखून थोडी आमची मागणी बापाक उबारुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपणाक देवान विंतल्यात आनी आपल्या पुरबायेचे केरीत नमुने केल्यात हें सोत वळखून आपले पोजेक मोगाळ आनी बोगसणें दितल्या बापायचो रुपकार जावं बापा लागीं मागुया. सरकारी फुडाऱ्यांनी धर्माचो वेगळोचार करिनासतना आमच्या देशांत शांती एकचार आनी मोग हाडूंक वावरूंक बापा लागीं मागुया. जेन्ना
एका मनशाच्या जिवितांत कश्ट आनी दूख येता तेन्ना तांचें जिवीत निराशी जाता. असल्या वेळार तांणी बाबाच्या मोगाचेर नियाळ करून आपल्या जिवितांत शांती समाधान हाडूंक तांकां फावो ती कृपा बापा लागीं मागुया. ह्या प्राचीत काळांत पातकांतली उठून आमचें जिवीत बदलून बापाशी वचून एकामेकाक खरे क्रिस्ती नमुने आमी जावंक बापा लागीं मागुया. आमची खाजगी मागणी आतां बापा मुखार मांडुया. मोगाळ बापा, तुजेरूच पातयेवन तुज्या भुरग्यांनी आपल्यो गरजो तुजे मुखार घातल्यात. युक्रेन आनी रशिया हांचे मदें झूज जाता तेंय वेगळी सोंपोय, कित्याक ताका लागून ताचो परिणाम सगळ्या संवसाराचेर जाता. जशे भाशेन ही महामारी कोविड-19 तिका लागून सगळ्या संवसाराक परिणाम घडलो, तेच भाशेन ह्या झुजाचोय परिणाम घडत आसा. म्हारगाय वाडत वता. तर सायबा, आमकां सगळ्या जाणांक असल्या पातकांतली निवार आनी तुज्या मोगान आमकां वदीक आनी वदीक बाळगून दवर. तुजी खुशी जाल्यार आमकां हे सगल्यो गरजो फावो कर. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. Page 33, C13, Dana Sobar, C13, page 33.
म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सुरपू दितात देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. आम्हा सोमेस्तांच्या बोव दोयाळ बापा, आमच्या भावा भयणी लागीं शांती केल्या शिवाय तुजे मुखार देणी घेवन आमी येवं न्हय म्हूण तुज्या पुता जेजून आमकां शिकयलां. देखून हें बलिदान तुका भेटयतना सगळ्या आमच्या भावा भयणीक काळजांत थावन बोगसून आनी खालतेपणी तांचेंय बोगसणें मागून तुजे कृपेन एकामेका लागीं आमी शांती कोत्ता. तर ह्या शांतीच्या योजनांत आम्हा सोमेस्तांक बरोबर करुणायेन तुजे वेंगेन घे म्हूण आमी मागता. तुझे पुता जेजूचे नांवेन आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोबे आसूं, आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदेदार आनी शासनाच्या देवा, सोर्व काल्यान सोर्व थायन जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातक्यांचो तूं कितलो मोग कोत्ताय आनी तांकां तुजे वेंगेन घेवंक केदे व्हडे आशेन तूं राखून रावताय. तें आमकां तुज्या पुता जेजून ओपारेंनी आनी आपल्या कोरण्यांनी दाखयलें. जेन्ना पातकी मनीस कितलेंय विकोट ताची पातकां जालीं जाल्यारूय पातोक रोडून परतून तुजेशी येता तेन्ना तुजें दोळ्याळ मोवाळ काळीज उतरां व्हडत्या संतोशान मुरगोडटा आनी तुज्या सांडलोल्या भुरग्यांक तुजे मोगाचे वेंगेन तूं घेताय आनी पवित्र आत्मो तांच्या काळजांत घालून ताचो आत्मो दैवीक जिवान पोत्तून भरताय आनी सर्गीच्या शिंगारांनी सोबयताय. केदें व्हडतें बाग आमचें घर साणून गेल्ल्या भुरग्यांक बापायन पोत्तून गोपान घेतलीं. देखून देवदूतां आनी समेस्त भक्तां सांगाती भोव करून स्वर्गार पावलेल्या सगळ्या तुज्या इबाड्या भुरग्यां बरोबर तुजे अप्रुबीत काकलुतीचें मोगाचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Sporacce nami yetatacazo usorgitu kazoizoi. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो बापा ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी साशणीक करोराचें रोगोत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
आवाडताचो गोड पोरगोटुया. सोम्या जेजू आमी यो खाता आनी काशी पियेता इतले पावटी तूं वैभवान येसू आमी तुझे मोरगोता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उंडोवणी सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केल्या देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवटिल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो दोन मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलिल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडी तुमकां मोळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती तिच्या पुती भाग्यवन जुजे भाग्यवन दोरमदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवले आनी त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्वंदोनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. आमेन. भयणीन भावनो, आमी जेजू सवें नवी रचना प्रत्येक सुस्कारांत आमी अदीक आनी अदीक ताच्या जिवितान बरोवन येता, जरी तर आमी ताका एकवटून रावत जाल्यार. तर ह्या वेळार आमी सगळीं जाणां सगळीं आमची इंतेसां मागणी आमच्या काळजांत दवरया आनी एकामेका पासत आमी ह्या मागण्यांतल्यान जेजूच्या एकवटान मागया आनी बरोबर म्हणया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटोयन सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजकोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरमदूतांक म्हणलें आनी आतां आमकां हांगसर आनी घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशये प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सवें आसूं. जेजूच्या एकवटान आमी एकामेकाक ताची शांती दिवया. देवाची शिली संवसाराची पाप कांतिली आमची काकलूत कर. देवाची शिली संवसाराची पाप कांतिली आमची काकलूत कर. देवाची शिली संवसाराची पाप कांतिली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस हांव तुजो मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवंक हांव आशेतां.
ह्या वेळार तुजें भोवमुलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागता हांव. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता हांव. तुजे सरशिलो कडसरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. Giuno, D22, page 59. you.
आमचे दोळे धांपून जेजू आमच्या काळजांत आसा ताका आमी एकवटून रावया आनी तो आमकां एक नवी रोचना घडीत आसतलो. ह्या नवे रोचनेंत आमी जेजू सारकें सगळें पळोवंक लागतलें हांव, उलोवंक लागतलें हांव आनी जिवंक लागतलें हांव. ह्या ताच्या एकवटान आमी हो वेळ सारया. ह्या ताच्या एकवटांत रावंक हें मागणें भाग्योन फ्रांसीस शेवेरान म्हणलें आनी तो ते भाशेन जियेलो, तेच भाशेन आमी जियोया. घे दोनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगलें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां, तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे पोरमोणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. जेजूच्या आनी आमच्या बोव मोगाळ बापा, आमी तुजीं पातकीं भुरगीं तुजे वेंगेंत परतून आयल्यां देखून तुवें जेजूच्या कुडी रोगताचें व्हडलें जेवण तयार केलें आनी तातूंत आम्हा सोमेस्तांक वांटो दिलोय. देखून सगळीं बरोबर आमी तुका दिनवासता आनी एकामेकाचें तुजें शी परतप खुशालकायेन समोरंबून ह्या फुडेंय आमी एकामेकाक बोगसून तुजे कडेन आनी आमच्या भावा भयणी कडेन शांतीन आनी मोगान जियेतल्या म्हूण आतां तुका भास दिता. ती पाळूंक आमकां कृपा दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. मातसुगत बसात. सगल्यांक हांव दिनवासतां. जीं कोण आमकां हांगसर ही मांडावळ करूंक मदत करतात, आमचे सांकिस्तांव आनी येरां, कॉयर, मिडिया, दुसरी हांगसर आनी तुमी आनी जीं कोण यूट्यूबाचेर ह्या मिसान भाग घेतात, तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. मिसां आमची आयताराची 3 आसतात. 7-8 आमचे भाशेन, 9-15 मीस इंग्लीश भाशेन दिसाची. म्हणून सोमार ते सोनवार 2च मिसां आसता सकाळची. 7 आमचे भाशेन, 8 इंग्लीश भाशेन. दर म्हयन्याचे 6 तारखेर सायबाच्या कपेलान हे सायडीन गेलीं की ना, पेट्रोल पंपा उपरांत 200 मिटर दावे वाटेन सायबाचें कपेल थंयसर आसा. म्हणजे आदली सांत पावल कॉलेज, ताका लागून जेजुटांक आदीं पावलिस्ट म्हणटाले आनी सायबाक ती कॉलेज दिल्ली. तो थंयसर आसलेलो आनी थंयसर तो येतालो. ताच्या प्रवासा उपरांत तो थंयसर येवन सगळे मांडावळ पळयतालो. तो प्रोविन्शियल आसलेलो ह्या प्रांताचो. तो थंयसर मीस जाता 10 वरांचेर आमचे भाशेन दर म्हयन्याचे 6 तारखेर. मायाचे 6 तारखेर तो गोंयांत पावलो, ताका लागून ही 6 तारीख आमी दवरलेली आसा. पवित्र सातोळ्यांत रामाच्या आयतारा दीस हांगसर भायर 7 पयलें राम आमी बेजार कोत्तले आनी थंयसर पुरसांवांत येतल्या, मागीर राम मागीर बेजार कोत्चे ना आमी. मॉन्डे थर्सडे, गूड फ्रायडे आनी होली सॅटर्डे मिसां ते सायडीन आनी हे सायडीन एकाच वेळार जातली. पयल्या दिसा मॉन्डे थर्सडे 5:30, गूड फ्रायडे 5 o'clock आनी होली सॅटर्डे सांजेची मध्यानीर
11:30 आमची मांडावळ सुरू जातली. सगळीं मिसां हांगसर इंग्लीश भाशेन, ते सायडीन कोंकणीन आमचे भाशेन जातली. हें मनान दवरात. सगळीं उबी रावन आतां आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आनी सोर पुदेदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्यवंत फ्रांसीस शेवेरा, जेजूच्या मोगान तुजे काळीज सगळ्यांच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सुडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तुमगेलो हेंचो जीव जोरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूळ लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचतां आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें भाग्यवंत फ्रांसीस शेवे कडेन मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता. आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाकाणटा. आमेन. पेज 88. देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूं. F5. देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आपल्या मोगान तुमकां सांबाळूं. तुमचेर आपले मुखामोल फाकून संतोष आनी शांती तुमकां दिवं. देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आपल्या मोगान तुमकां सांबाळूं. तुमचे आपले मुखामोल फाकून संतोष आनी शांती तुमकां दिवं.
Come back, my love. G54, come back, my love. There are times when I have wandered. There are days so steep in sin. There are times when I have floundered, for this darkness deep within. Now's the time for my returning. Far from you I've strayed away. For your love my heart is longing, and that time must be today. Come back, my love, you call me. Come back to me and stay. My heart is full of mercy for the sinner who falls astray. Good morning, everyone. Good morning, Father. Today's Mass is offered for birthday and Thanksgiving and good health for Calidora Litel de Costa. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. My dear brothers and sisters, today is the fourth Sunday in Lent. And today's Sunday is called normally, traditionally, Sunday of Joy. It's because today's readings speak about homecoming, the joy that is there with the people who come back home, who have wandered far away from God and now come back home. We to realize time and again, we also have wandered far away from God. And therefore, let's pause for a while and ask ourselves, where did you go from God? In what aspect of my life did I go away from God? We recall those moments and ask God's pardon and mercy. I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and in what I have failed to do, through my fault, through my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, may forgive us all our sins, and bring us to life everlasting. Amen. Lord have mercy. Together. Lord have mercy. Christ have mercy. Christ have mercy. Lord have mercy. Lord have mercy. Let us pray. O God, who through your word reconcile the human race to yourself in a wonderful way, grant, we pray, that with prompt devotion and eager faith, the Christian people may hasten toward the solemn celebrations to come. We ask this through Christ our Lord. Amen. A reading from the book of Joshua. The Lord said to Joshua, "This day I have rolled away the reproach of Egypt from you.
While the people of Israel were encamped in Gilgal, they kept the Passover on the 14th day of the month at evening in the plains of Jericho. And on the morrow after the Passover, on that very day, they ate of the produce of the land, unleavened cakes and parched grain, and the manna ceased on the morrow. When they ate of the produce of the land, and the people of Israel had manna no more, but ate of the fruit of the land of Canaan that year. The word of the Lord. Thanks be to God. Your response, taste and see that the Lord is good. Taste and see that the Lord is good. I will bless the Lord at all times, his praise always on my lips. In the Lord my soul shall make its boast. The humble shall hear and be glad. Your response? Taste and see that the Lord is good. Glorify the Lord with me. Together let us praise his name. I sought the Lord and he answered me. From all my terrors he set me free. Your response? Taste and see that the Lord is good. Look towards him and be radiant. Let your faces not be abashed. This poor man called, the Lord heard him and rescued him from all his distress. Your response? Taste and see that the Lord is good. A reading from the second letter of St. Paul to the Corinthians. If anyone is in Christ, he is a new creation. The old has passed away. Behold, the new has come. All this is from God, who through Christ reconciled us to himself and gave us the ministry of reconciliation. That is, God was in Christ reconciling the world to himself, not counting their trespasses against them, and entrusting to us the message of reconciliation. So, we are ambassadors for Christ, God making his appeal through us. We beseech you on behalf of Christ, be reconciled to God. For our sake, he made him to be sin, who knew no sin, so that in him we might become the righteousness of God. The word of the Lord. Thanks be to God. Kindly rise for the acclamation. I will rise and go to my Father, and I will say to him, Father, I have sinned against heaven and before you. The Lord be with you. And with your spirit. Read the Holy Gospel according to Saint Luke. Glory to you, O Lord. The tax collectors and sinners were all drawing near to hear him. And the Pharisees and the scribes murmured, saying, This man receives sinners and eats with them. So he told them this parable. There was a man who had 2 sons, and the younger of them said to his father, Father, give me the share of property that falls to me. And he divided his living between them. Not many days later, the younger son gathered all he had and took his journey into a far country, and there he squandered his property in loose living. And when he had spent everything, a great famine arose in their country, and he began to be in want. So he went and joined himself to one of the citizens of that country, who sent him into his
fields to feed swine, and he would gladly have fed on the pods that the swine ate, and no one gave him anything. But when he came to himself, he said, "How many of my father's hired servants have bread enough and to spare, but I perish here with hunger? I will arise and go to my father, and I will say to him, Father, I have sinned against heaven and before you. I am no longer worthy to be called your son. Treat me as one of your hired servants." And he rose and came to his father. But while he was yet a distance, his father saw him and had compassion, and ran and embraced him and kissed him. And the son said to him, "Father, I have sinned against heaven and before you. I am no longer worthy to be called your son." But the father said to his servants, "Bring quickly the best robe and put it on him, and put a ring on his finger and shoes on his feet, and bring the fatted calf and kill it. Let us eat and make merry. For this my son was dead and is alive. He was lost and is found." And he began to make merry. Now his eldest son was in the field, and as he came and drew near to his house, he heard music and dancing. And he called one of his servants and asked him what this meant. And he said to him, "Your brother has come back, and your father has killed a fatted calf, because he had received him safe and sound." But he was angry and refused to go in. The father came out and entreated him, but he answered his father, "Lo, these many years I have served you, and I never disobeyed your command. Yet you never gave me a kid that I might make merry with my friends. But when this son of yours, king, who has devoured your living with harlots, you killed for him the fatted calf." And he said to him, "Son, you are always with me, and all that is mine is yours. It was fitting to make merry and be glad, for this your brother was dead and is alive. He was lost and is found." The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. My dear brothers and sisters, I'm sure all of us, at least once in a lifetime, have read the Bible. If not the entire Bible, at least the New Testament. If not that, at least the Gospels. And if not that, at least the three synoptic Gospels, Matthew, Mark, Luke. Because in these three Gospels we find stories, parables. It is said in the entire Bible there are about 300 parables. And in the synoptics there are about 55 parables. And in Luke's Gospel there are about 24 parables. Now what are parables? They are simple stories of everyday life which Jesus told his hearers, because they were simple, we say illiterate, not too educated people. And to give them a message to take home, he told stories. And we all love stories. As children, small children, Mama used to tell us good night stories, and we go to sleep. And we'll get a good sleep. So Jesus told them stories of everyday life. And today's story, I think, is the longest story Jesus ever told his disciples. Now, in what context was the story told? We heard in the beginning, Jesus used to mix, was at home with sinners and tax collectors. And the Pharisees said, "This holy man, this rabbi, is mixing with these so-called sinners. You should keep away from them." He doesn't argue with the Pharisees, but just tells them a story which we just heard about a father and two sons. Now, this story is always called parable of the prodigal son. The word prodigal means one who spends lavishly, whether his wealth, all that he has, including one's own feelings.
Now this story is important because all of us fit in one part of the story. Maybe we fit in all the three parts. Story has got no ending. It leaves us to imagination whether the elder son came and joined the party. But the elder son represents the Pharisees, so all of us, who said, we are righteous people, we keep the law, we walk the right path. One thing lacking in the Pharisees was they refused to believe the other person is also a human being who makes mistakes, who makes faults, and therefore need to forgive him and accept him as his own brother or sister. So in a way, the father is a central figure in this whole parable, whole story, because both the sons tell us about the father. The father is loving, compassionate, accepting, forgiving, mercy, accept people as they are, and so on. So elder son in a way tells about the father who's pleading with the elder son, come, he says, let's be at home again. Let's live one again like a big family. We know this anger has gone away. Let's come back. So the father represents in a way any father on earth should be at least, who treats his children and tries his best to unify them, bring them unity. The younger son in a way also represents us. We are all sinners. We have committed sins and we also have gone far away from God time and again. Now, if you see the younger son, he dares to ask his father the share of property that would be his. The father is still alive. You know, normal circumstances and the parents have died and the children sit together and divide property among themselves. But this son is daring. He says, give me the share property now, he says, you are still alive, that would be mine. And the father condescends and gives him share of property. Now, what does the son do of the all property? He forgets the home where he was nurtured, where he was in a way brought up with all affections and love, treated as equal among the two sons, and he goes far away in a Gentile land. And there I don't think he has done MBA or BBA, whatever you call it, to manage one's own finances. He had not done. You can make out that. Because he squanders all his wealth with friends. Now, what friends do we have? The friends that the younger son had, who used his money, used him for their own selfish benefits. So we need to examine ourselves. What friends do we have? Are they willing to tell us you are right or you are wrong, to show us the right path, or do they make use of us? The son does one more mistake. And does this, he goes to a Gentile land and starts taking care of the pigs. The Jews of those times had no dealings with the pigs. They are called unholy creatures. So in a way he insults his own religion and his own father too. But what attracts him most in this parable is the son begins to introspect, reflect, what have I done? I have insulted my father. I have misused his wealth. I have squandered all his wealth. And while introspecting, he comes to terms with himself. I go back and confess the wrong I have done to my father and ask his mercy and pardon. And even going to ask him not to treat me as a son, but one of those servants you have got here in the house, treat me like him. The father you heard does one more thing unheard of in the Jewish time. He goes running when he sees the son coming. That was not happening in those days. The father was not allowed to run because of respect. And yet he forgets who he is and goes to welcome the son. And you heard the rest of the parable. We can ask ourselves today, where do I fit in? What qualities do I have of the father? What about the elder son? And what about the younger son? On his fourth Sunday of Lent, let's go back to our home. Our home is our own home. Our home is our family. Our home is a society. Our home is the state.
and a country, can we say this is our home, or do I live in my own island home where I won't think of me, myself, that's all. Let's arise and profess our faith in God. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the power of the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended to hell, and on the third day rose again from the dead. He ascended to heaven, and is seated at the right hand of God, the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sin, resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Let's now put forward our various needs and intentions. Our response will be sung, hear our prayer, hear our prayer. Lord, hear our prayer. For our Pope, bishops, and priests, that they may be instruments of God's mercy and love, especially as they welcome back the estranged children of God. We pray. Hear our prayer, hear our prayer. Lord, hear our prayer. For those living in the bondage of sin, that they may come to their senses and find their way back to God's love and mercy. We pray. Hear our prayer, hear our prayer. Lord, hear our prayer. For the members of our parish community, that all of us may be free of a self-righteous attitude and be open to welcome everyone to our fold. We pray. Hear our prayer, hear our prayer. Lord, hear our prayer. For those languishing in prisons, that they may spend their term of imprisonment as an opportunity to reform and renew their life and become a new creation. We pray. Hear our prayer, hear our prayer. Lord, hear our prayer. For parents who suffer the pain of rejection by the children, that they may experience the joy of reuniting with them. We pray. Hear our prayer, hear our prayer. Lord, hear our prayer. Heavenly Father, we have placed some of our prayers before you. Today, on this fourth Sunday of Lent, we ask you to fill us spirit of compassion and mercy for others. We make this prayer to Christ our Lord. Amen. Take our bread, B39, page 77. Take our bread, we ask you, take our hearts. We love you, take our lives. Oh Father, we are yours. We are yours. Yours as we stand.
pray that our sacrifice may be acceptable to God the Father Almighty. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. Let us pray. We place before you with joy these offerings which bring eternal remedy, O Lord, praying that we may both faithfully revere them and present them to you as is fitting for the salvation of all the world. We ask this through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. And we lift them to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere, to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and Eternal God. For you will that our self-denial should give you thanks, humble our sinful pride, contribute to the feeding of the poor, and so help us imitate you in your kindness. And so we glorify you with countless angels, as with one voice of praise we acclaim. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down a Spirit upon them like the dew fall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed, entered willingly into his passion, he took bread and giving thanks, broke it, gave disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it. For this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice and once more giving thanks, gave disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. Savior of the world, for by your cross and resurrection, you have set us free. Therefore, celebrate the memorial of his death and resurrection. We offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks to have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may gather into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world and bring her the fullness of charity, together with Francis our Pope and Philip Neri our Bishop and all the clergy and all your people. Remember also brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy, welcome them the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, Saint Joseph, her spouse, with the blessed apostles and all the saints that please you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him and with him and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Amen. Let us say the prayer the Lord has taught us to pray.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us Not not into temptation, temptation, but deliver us from all evil. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, who said to the apostles, and now say to all of us gathered here, peace I leave you, my peace I grant her, unity and peace according with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Let's offer each other the sign of peace. Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on us. Have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on us. Have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world. Grant us peace. Grant us peace. This is Jesus, the Lamb of God, who takes away the sins of the world and our sins. Happy are we now who are called to share at his banquet. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. My Jesus, I believe you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as old there, unite myself wholly to you, never permit to be separated from you. Amen. D99, page 143, D99, make me an instrument. Make me an instrument of your peace. Where there is hatred, let me bring love. Where there is injury, your pardon God. And where there's doubt, true faith in you. Make me an instrument of your peace. Where there's discouragement, let me bring hope. Where there is darkness, let me bring your light. And where there's sadness, let me bring joy. Make me an instrument of your peace. It isn't pardoning that we are pardoned. It isn't giving that we do receive. And it's in dying that we are born to life.
Make me an instrument of your peace. It is in pardoning that we are pardoned. It is in giving that we do receive. And it's in dying that we are born to love. Let us pray. O God, who enlighten everyone who comes into this world, illumine our hearts, we pray, with the splendor of your grace, that we may always ponder what is worthy and pleasing to your majesty and love you in all sincerity. We ask this through Christ our Lord. Amen. Kindly sit. I would like to thank Father Apollo Cardoso. He is the ex-principal of St. Brito's, and later on he worked in the Konkani Kendra as the director, and now he's the superior of this community. I thank him for celebrating the Eucharist and for breaking the word of God for you. I'd like to thank all those who participate in the Mass, you all, but in order for you to participate better, and those on the YouTubes all over the world, we have also our sacristans who do the jobs here. I'd like to thank them, the music ministry, the media ministry. All of them are contributing a lot daily, and I want to thank them for their invaluable service. May God bless them all. And all of you too. We have a lot of things that you can participate in from our YouTube, St. Francis Xavier Official, but you can also download the app, St. Francis Xavier, from the Play Store, and you can get many of the things that we do. There are several things available there. Recently, we also had the Inner Healing Charismatic Retreat for 5 days. You can look at that and participate in that as well. The Masses here on Sundays are 3 in the mornings. 7 and 8 are in Konkani. The 9:15 Mass is in English. From Monday to Saturday, we have only 2 Masses in the morning. The first Mass at 7 is in Konkani. The second is in English. All of these you can watch on the YouTube so that you can participate. There are so many people who are not able to move out of their house, and they'd like to be with St. Francis Xavier.
and that's why they like to participate in the masses here. On the 6th of every month, the day on which St. Francis Xavier arrived in Goa, May the 6th, 1542. So we have a mass at the chapel of St. Francis Xavier. It is in the locale of the old St. Paul's College, which is now not there. All the things are buried inside, but the chapels is still existent. So we have the mass there every 6th of the month, 10 o'clock in Konkani. Many people with faith come there. There was a person who gave me a written witness. He said, you know, the doctors had given up hope. We would not be able to bear children. And we came with great faith because someone told us, go there. And they prayed earnestly. They had a little water bath there, drank the water, got blessing. And then the next year they came with a child. Said this was a great miracle. So some things like this are happening to people even here in these days. During the Holy Week, that is Palm Sunday, we will be having services of Blessing of the Palms at 7 o'clock outside. After that, there will be the 2 other masses where there will be no blessing of the palms as such. So only for the first mass at 7. During the Holy Week, the Triduum, that is Maundy Thursday, Good Friday and Saturday, we will be having services here in English. So on Maundy Thursday, the service will be at 5:30. On that side also the same, 5:30 at the same time. The other side at the cathedral, the bishop will be celebrating, and that is also the same time. But that is in Konkani. The services here will be in English. Friday, it will be at 5 o'clock. And on Saturday, we will be having the midnight service at 11:30, the blessing of the fire and the candle, and then the procession in. Thank you. Kindly rise for the final blessing. The Lord be with you. And with your spirit. The Almighty God bless you all, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. The Mass is ended. Go to love and to serve the Lord. Thanks be to God. Pray to Saint Francis Xavier. O devoted servant of God, Saint Francis Xavier, your heart was burning with love for Jesus, and impelled by this love, you went from country to country and spent yourself unto death proclaiming the name of Jesus and the good news of salvation. That is why the Father filled with glory in heaven and preserved the body from corruption here on earth. Filled with joy for these unique gifts, we join you in praising the Father. And now we ask intercession for ourselves. Kindly pray for your own intention. We ask you to obtain for us the fulfillment of these desires if they are pleasing to the Father. And for everything together with you, we praise the Father through Jesus in the Spirit. Amen. God's love is so wonderful. God's love is so wonderful. God's love is so wonderful. Oh, wonderful love. God is so good.
आमी खासगी आमची मागणी ते मनात धरया आनी आतां वो त्योस आमी सुरू करुया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन आमेन. सत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबाळलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंच पिलाता खाल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिवे आनी मेलेल्यांची मुत्सुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकठांय, पातकांची मोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचे बापा, तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशेंच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका, पण वायटांतली आमकां निवार. नोमान बरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर जठाय आसा, वस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान बरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर जठाय आसा, वस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान बरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर जठाय आसा, वस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. 5 ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर. आपल्या मोरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भिवू नाकात, खुर्सात मारलेले नाजरेतकाराक जेजूक तुमी सोदतात, देवान ताका पुनर्जिवण केलो, तो हांगा ना, ताका दवरलेलो ती स्वात पळयात. आमचे बापा, तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशेंच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका, पण वायटांतली आमकां निवार. नोमान बरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर जठाय आसा, वस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान बरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर जठाय आसा, वस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान बरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर जठाय आसा, वस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान बरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर जठाय आसा, वस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान बरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर जठाय आसा, वस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान बरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर जठाय आसा, वस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान बरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर जठाय आसा, वस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नोमान बरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर जठाय आसा, वस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान बरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर जठाय आसा, वस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बलले सर्वेस पोच ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां काणपणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गात सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलोल्यांक. दुसरो अर्काचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिष्यांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कू 16:19. आनी सोम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन संपयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोच ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तुजो दैवन सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोच ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तुजो दैवन सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोच ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तुजो दैवन सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोच ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तुजो दैवन सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोच ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तुजो दैवन सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोच ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तुजो दैव आनी सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोच ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तुजो दैव आनी सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोच ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तुजो दैव आनी सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोच ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तुजो दैव आनी सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोच ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तुजो दैव आनी सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां काणपणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गात सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलोल्यांक. तिसरो अर्काचो मिस्तेर जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचेर देंवता. दोरूम दिवतांचो इतिहास 2:2. ओचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुजे ठाय आसात ओस्त्र्यामध्ये तुजो दैव आनी सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तुजो दैव आनी सुदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये
आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काळ आमेन. ओमोच्या मोगाच्या जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां येवपणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक वो करून चोड गरज आसलोल्यांक. चवथो अर्काचो मिस्तेर मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. जुडी 13:18. म्हजे तुवे संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुचेर पडूं. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय
आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदां सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, ओ सर्गा सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. पांचवो ओर्काचो मिस्तेर. आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिश्टी पडली. सुर्याच्या पोरजळान न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांयां तळा आसलो चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिराय जायत आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशीच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूं दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, उस्त्र्यामध्ये तुजो दैव आनी सुदैवीचो पूत जेजू. भाग्यवंती बरे देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, उस्त्र्यामध्ये तुजो दैव आनी सुदैवीचो पूत जेजू. भाग्यवंती बरे देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, उस्त्र्यामध्ये तुजो दैव आनी सुदैवीचो पूत जेजू. भाग्यवंती बरे देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, उस्त्र्यामध्ये तुजो दैव आनी सुदैवीचो पूत जेजू. भाग्यवंती बरे देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, उस्त्र्यामध्ये तुजो दैव आनी सुदैवीचो पूत जेजू. भाग्यवंती बरे देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, उस्त्र्यामध्ये तुजो दैव आनी सुदैवीचो पूत जेजू. भाग्यवंती बरे देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, उस्त्र्यामध्ये तुजो दैव आनी सुदैवीचो पूत जेजू. भाग्यवंती बरे देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, उस्त्र्यामध्ये तुजो दैव आनी सुदैवीचो पूत जेजू. भाग्यवंती बरे देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, उस्त्र्यामध्ये तुजो दैव आनी सुदैवीचो पूत जेजू. भाग्यवंती बरे देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, उस्त्र्यामध्ये तुजो दैव आनी सुदैवीचो पूत जेजू. भाग्यवंती बरे देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. नमान राणये काकुळतीचे माये, तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवासो. आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून उदोण करून माये तुका प्रार्थना. आमचे दोळ्याच्या रात्री तुजी काकुळतीची नदर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ तुलो बांकवार मारये, ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग, जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता, मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरयेचे भोव पवित्र रुजाचे मिस्तेर आमी नियाळटाव. तांणी तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळो शिकोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगडटा. आपले चाकुरणीचे ल्हानविकायेचेर ताणें दिश्ट घाली. ओय, आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी.
म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें सोरपोलीस तो पवित्र नांव ताचें ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटा येता पदवेदरांक तो सदरां वयली शेवटिता इनोळख्यांक उंच उबारता भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देण्यांनी बोदता गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा अब्रामाक आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकलुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणा घेतलो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन U31 San Francisco Xavier, dos ódio pranza los Jesus, Jivitan mana uprahan, samsara kolitai Jesus, San Francisco Xavier, Jesus Diunku Hallelujah Samsara Jesus Diuchan Urben Botu Amchi Kansa Bagyont Francis Xaviera, जेजूच्या मोगान तुजें काळी सदांच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर पोरगोटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी सो जीव झरोवन मेलोय ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना ह्या जाण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता जोण एकल्यान आपणाक जाय तें बागयोन फ्रांसीस शेवेर कडेन मागचें आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबें बापाक वाखाणटाव आमेन U20 San Francis Xavier, ora cura, rati samcha mogan, na sonia,
सारखे जीवित आमचे आम्ही पावो सखोर तुझे सोशे जेजू सारखे जीवित आमचे आम्ही पावो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. Saint Francis Xavier touched the lives of many during his missionary journeys, and he still continues to do so. Here are some of our friends sharing their testimonies. हांव फादर सुकोरो कुलासो रायतूचे सिमनारींत आकारणीच्या घरांत म्हजो वावर करता. आज भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे पयले नोवेन आनीक मिसाची भेटोवणी करूंक म्हाका संदी फावो जाल्ल्या पासत किरीत देवाक दिनवासता आर्गां दिता. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचो जागो किरीत भाशेन आमकां सगल्यांक म्हत्वाचो आनी म्हाकाय म्हत्वाचो. हे सुवातेर येता तेन्ना वा पवित्र जाग्यार येता तेन्ना किरीत भाशेन देवाची कृपा देवाचे आसणे बगूंक म्हाका जायतें सोंपें जाता आनी ह्या पासत हांव देवाक दिनवासता आनी आर्गां दिता. आनी जितले पावटी ह्या सुवातेर हांव येता तेन्ना भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या कृपेन भरून देवाच्या उतरान जिवीत जिवंक म्हाका एक आदार सुरती जाता. And blessed to be here in the presence of Saint Francis Xavier, where it was an occasion for me to celebrate his Mass on this first day of his Novena. I love his missionary zeal, which is inspiring me to be a priest unto the heart of Jesus Christ. I'm imbibing the virtues of Saint Francis Xavier, especially his missionary zeal, where he came all the way to go out to preach about the love of Jesus, of his kingdom, where I'm happy to be here in this place of sanctity, and I'm very much pleased, and I'm invoking his intercession of Saint Francis Xavier to help me in my daily ministry as a priest. May God bless you all. I am from Chhattisgarh, India. यहाँ आए हम लोग को बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छा मतलब फील हुआ यहाँ पर आके. चर्च वगैरह इतने मॉन्यूमेंट्स, इतने पुराना हिस्ट्री के बारे में जान के और क्रिश्चियनिज्म के बारे में जान के काफ़ी अच्छा लगा. My name is Veronica. I'm from Agasai, and this is my first time I'm volunteering over here. I had a wish long back to come over here and serve God, and now I got the opportunity. I'm very happy, and I love to serve here. Thank you. माझे नाव अबिता आणि हांव दिवाडी साकून उलयतां. सांगपा म्हळ्यार आमचो गोंयचो पांय पळय आहा न्हू, तो आमकां कितें म्हूण सांगू, खंयच्या वेळार तुजो तो उलो करशी न्हू तो पावता, कितलेय गरजेक. सांगपा म्हळ्यार हांव नको, हांव जेन्ना प्रेयराक वेतालें आमच्या इगोर्जेन फादर ओलिवेर प्रेयर करतालो तेन्ना तेणें सांगलेलें की तो आजुनूय तो लोकांक पावता, आजुनूय आनी आजुनूय तो लोकांक तो दिश्टी पडटा. म्हणजे आनी तो जायते जाणां गरिबांक तो खूब तरेन तो पावता. कितकोन पावता म्हणजे मेन थिंग तो कोण भुकेलोल्यांक तो केळीं दिता, तेश कोन्न तो पावता. गरजेवंतांक कोणाकूय एश कोन्न खंयच्यान ना खंयच्यान तो पावता, केश कोनूय तो आदार दिता. गेलीन कुलासो हांव दावोलीचें, मारगांव दावोली.
आनी म्हाका न्हू तें बरें दिलां गोंयच्या सायबान म्हाका मागलोलें दिलां म्हाका बरी भलायकी दिल्या आमी हिंगा गेल त्या वर्सा येवंकू ना आमी रावपा येता न्ही रातची हिंगा आतां ओंदू आमी रावतली गेल त्या वर्सा कोविडा लागून रावपा मेळूंक ना ताका लागून आतां आमी हिंगा रावपाक येयले आनी हिंगा कोण लोक येता न्हू तांकां जायते मागलोलें मेळटा जायते गांवचो लोक येता हिंगा हांव ग्रासियाना डायस जुवारी सोटी येयलां गोबेल्या आनी जेजूच्यान गोंयच्या सान फ्रांसीस पांय कडेन येयलां मागूंक भलायकी पासून सगळें बरें मागोंक आनी सगळें ती दुयेंस येयलां तें पयस करूंक बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. पुणेनान भावनो माय मोगाचो योकार तुमकां ह्या मागण्यांत भाग घेवच्याक. मागणें जशे भाशेन सांतिनासान अणभवले आनी तें ताणें बरोवन दवरलेलें आसा आनी ही पद्दत सगळे जेजुईट वापरतात. भाग्यवन फ्रांसीस शेवेरान वापरून सगळीं ओरां सगळो गोत तो बापा बरोबर जेजू बरोबर सादतालो तो हे पद्दतींतल्यान आनी हाका लागून अदीक जेजू ताचें सवें जियेतालो आनी जेजू ताचें सवें वावुरतालो आनी जेजू ताचें सवें पेकोवणी दितालो. तर ही पद्दत आमी शिकून ती वापरूंक लागया आमच्या मागण्यांत. मागणें म्हणजे देवा बरोबर संबंद. पयले सुवातेर पयलो भाग 3 वस्तू इम्पॉर्टंट. देव ताचे सवे आमी आसांव जियेता आनी भोंवता सगळ्याक आसा. ह्या देवाक आमी आजीर जावया कित्याक तो आमकां आजीर आसा. हो प्रतिसाद रिस्पॉन्स 2 पावंड्याचेर. एक म्हणजे म्हजे सवेर रिगून रावात आनी हांवूय तुमचे सवेर रिगून रावता. प्रत्येक सुस्कारांतल्यान भायर सुस्कार सोडटना ताचे सवे आमी रिगून रावया आनी सुस्कार भितर घेतना देव आमचे सवे रिगून रावता. पूण मनोभव कसलो आसूंक जाय. तिसरो भाग हातूनच जावं म्हजे सवें तुच्या उतरा प्रमाणे भितर स्वास घेतना सुस्कार घेतना सुस्कार भायर सोडटना हांव सर्वेस्पराचो चाकोर ओ चाकोर्न हे भाशेन भायर सुस्कार भायर सोडटना ते भाशेन. पूण आमी हें सगळें मनांत दवरतना जेजूच्या नांवानूय आमी रावया. सुस्कार भितर घेतना जेजून बरोवन येता. सुस्कार भायर सुटना जेजू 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 म्हणून सगळे आमचे सगळें आहा तितलें भायर काडटा. म्हणून हे 4 मुद्दे आमी मनांत दवरया. पयले भागांत मागण्याच्या देव म्हाका हाजीर आसा हांव देवाक हाजीर आसा. ताचे सवे आमी जियेता भोंवता म्हणटच म्हजे सवे रिगून रावात आनी हांवूय तुमचे सवे रिगून रावता. हांव चाकोर जावं म्हजे सवय तुज्या उतरा प्रमाणे. पूण जेजूच्या नांवांत भितर घेतना आमी जेजून बरोवन येता जेजू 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 म्हणून सगळें भायर सुट्टा. पूण हें कित्याक लागून 5 भाग देवाचे व्हडी मोहिमे पासत. पूण आमच्यान तें करूंक जायना. तर जेजूक आमी ही विनंती करता आमचें इंतेसांव म्हणजे आत्म्याच्या पावंड्यार आमची चिंतना मनाच्या पावंड्यार आनी आमची कर्तुबां ती म्हणल्यार तूं कुडीच्या पावंड्यार ही सगळीं तूं थाऱ्यार हाड ती सारकी कर
आनी ती सगळी ह्या पासत तुका रेस्पेत मान दिवंक आनी तुजे व्हडी मोहिमे पासत आमी ते वापरूंक. ऑल फॉर द ग्रेटर ग्लोरी ऑफ गॉड, that all my intentions, actions and operations may be ordered purely for the praise and service of the divine majesty. हे भाशेन हो जालो पयलो भाग. दुसरो भाग मागीर सुरू जाता. जेजूक आमी आजीर आसा म्हणजे जमीन आमची तयार जालेली आसा. देवाचें उतर आतां पत्करच्याक. जसो एक फांटो दाक वेलीन रिगून रावले शिवाय ताच्यान आपणाची चोस्तींक फळां दिवंक जायना, तेच भाशेन तुमी म्हजे सगळे रिगून रावले शिवाय तुमच्यांनी फळां दिवंक जायना. आतां तो आमचे सगळे आपलें उतर घालता. जेजूक आमी एकवटान हाडनी ताचें उतर म्हणजे ताचें जिवीत आमच्या जिवितांत आतां आमी नियाळूंक लागता. तें एक बी कशें जमनींत पडलें म्हणटूच देवच तें किल्लयता, पूण आमची जमीन बरी आसूंक जाय न्हय. तें पत्करच्याक पयलो भागान आमी तयार जाल्लीं आसा. तर ताची उतरां आमी ताका आजीर जावंक लागता. पयल्या भागान जशे भशेन आमी ताका आजीर जाल्ल्या आतां ताका आजीर ताच्या उतरांतल्यान तें देवाचें उतर आयच्या दिसाचें आसा ताका आजीर जावया. दुसरो भाग म्हणजे तातूंत आमी तें नियाळया. कशें नियाळटले हांव? आतां आमी तर घरा आसा जर दोळे बंद केले जाल्यार भायर सावन येताना आमचे घराचें सगळें आमी जाणा. भितर सरल्या म्हणटच हॉल आहा, त्या उपरांत एक सायडीन रूम आसा, दुसरे सायडीन हें आसा कुजीन आसा, तिसरे सायडीन आमची रावपाची खोलयो आसा, ती फुडें गेले आनीक आसता टॉयलेट आसता. हे भाशेन आमी आमच्या घरांत कितें आहा तें जाणो. तेच भाशेन देवाच्या उतराक आमी ते भाशेन सारकी आजीर जावया. आमची पळय सगळें आसा तितलें ताचें सगळें आमी दवरया. हांव तुमकां दाखयतलो कशें करपाक तें. तें जालें की ना हो दुसरो भाग जालो. खूब वेळ घेवचो आमी सारकी तातूंत रोमोन वेची. मागीर आमी मागीर देवा कडेन जेजू कडेन मागता ताचो मोग खरेपणी सारको खोरायेन करचो आनी ताचो पाटलाव आमी पूर्णपणे करचो. हें आमी ताचे कडेन मागता. तो आमचे बसत जिवन जियेलो तर संवसारांत कशे भाशेन जियेतालो ताचे भितर कितें चलतालें तें आमकां कळोवच्याक, कित्याक ताचो मोग करच्याक आनी ताचो पाटलाव करच्याक. हो जालो दुसरो भाग. आनी तिसऱ्या भागांत मागीर हांव तुमकां सांगतलो. आतां हे दोन भाग आमी अणभवया. सगळीं जाणां आतांची ताळटां अशीं धरलीं की ना मागीर कितें जाता, ही शक्ती पळय आसा जेजूच्या नांवान ती पॉजिटीव जाता आनी आमचे कुडीक सांद्यांक कुडीच्या मनाक आनी आत्म्यांक पेकोणी हाडटा, थाऱ्यार हाडटा. बाकीचें पळय आहा तें सगळें उस्तवता, भितर आहा तितलें भायर सरता आनी तें जेजूच्या नांवांत आमी भायर काडटा. हे परी आमी तातूंतली नितळ जाता. हें आमकां आतां आडा येना. आमी शुद्ध निर्मळ जालीं की ना देवाचें उतर पत्करपाक आमकां एकदम सोंपें पडटा. तर हें आतां आमी करया. हे भाशेन हात जोडया, मुठयेन दवरया, पाट स्ट्रेट दवरया, तकली स्ट्रेट दवरात आनी दोळे बंद करात. सुस्काराक हाजीर जायात. सुस्कार भितर सोदता आनी भायर सोदता. भितर सोदता तेन्ना तो आमची पांयाची बोटां आसा थंयसून तकले मेरेन कुडींत आनी सगळ्या कुडीच्या सांद्यांनी तो भरोन येता. त्याच प्रमाण मनांत आनी आत्म्यांतूय. आनी सगळें भितर आहा तितलें जेजूच्या नांवान भायर काडया. जेजू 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 जेजू. परत सुस्कार घेयात. परतून जेजू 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 जेजू. हातूनच तुमकां पेटकुणी मेळोंक लागतली कुडीक मनाक आत्म्याक. जेजूचेर आमचें जिवीत सुस्कारांतल्यान थिरायता. पूण आमचो मनोभव कसलो आसा?
हांव सुर्वेस्पुराचो चाकोर सुस्कार भायर सोडटना सगळें ताचें दोत्ताना आनी सुस्कार भितर घेतना जेजूचें बरेंपण आमचें सगळें बरोवन येता जावं म्हजी सगळें तुज्या उतरा प्रमाणे. आतां हांव नितळ निर्मळ जायत वेता आनी ताचो आकार जो आमचे भितर आहा तो अदीक आनी अदीक घडोवन येता. तो हे भाशेन घडटा आमकां की आमचें इंतेसांव आत्म्याच्या पावंड्यार ताची जावंक लागतात. ताचो पवित्र आत्मो आमकां स्पश्टपणी दाखयता की तें इंतेसांव आहा पळय तें इंतेसांव घेतलें म्हणटच आमची चिंतना त्या प्रमाणे बदलोंक लागतात. आपल्यापणान आसलेलीं जाल्यार चिंतना त्या प्रमाणे बदलतलीं. चिंतना आमची थिंचोत्थान उपजावतात भितोत्थान इंतेसांव आसा. मागीर चिंतप कित्याक लागून आसा ती एक येवजण कितें करूंक जाय तें आमी करून आमचे कुडींत तें पाळटाव. कर्तुबां आमची थिंचोत्थान उपजावतात चिंतनांतल्यान त्याच प्रमाणे आमची भावना. तर हें सगळें थाऱ्यार हाडटा जेजू. जेजूक आमी समोर पिता तो आमचें तें सगळें थाऱ्यार हाडटा. ताचो पवित्र आत्मो आमकां मदत करता आनी आमी आमचे पासत न्हय पूण बापाचे व्हडय मोहिमे पासत आमचो हो वेळ पर्यंत सारता. आनी हे भाशेन सारूंक लागलें की ना आख्खो दीसभर मागीर आमी त्याच भावनांनी मनोभवांत आमचें जिवीत सादतले. सगळीं आमची कर्तुबां देवाचे व्हडे मोहिमे पासत आमी वापरतल्या करतल्या घडून हाडटल्या. तूं सायबा तें सगळें थाऱ्यार हाड म्हजें. तुका रेस्पेत मान दिवच्याक प्रत्येक सुस्कारान तुका हाजीर जावपाक रेस्पेत दिवपाक तुजो मोग अणभवच्याक आनी तुज्या मोगान सेवा करच्याक. आनी हे सगळें बापायचे व्हडे मोहिमे पासत. प्रत्येक सुस्कारांत आमी सारकी जागृत आसा. आमी एकदम स्थिर बसून आसा आलो ना धोलो ना पूण सगळें भितरलें आमचें जागृत आसा. ही जागृताय म्हत्वाची. जेजूक आमी हाजीर जाल्या म्हणटच जेजू एक आरसो कसो तो आमकां आमचे भितर कितें चलता तें सगळें दाखयतलो. पूण तें सगळें आमी जेजूच्या स्वाधीन करीत रावतल्या आनी आमची चिंतना बदलोंक लागतली. आमची भावना बदलोंक लागतली. आमची चाल बदलोंक तो घडून हाडटलो कित्याक तो आमचे भितर आसा. ताका कोठोन जियेली म्हणटच ताचें जिवीत आमचें सगळें उगडापें जातलें. आमी प्रत्येक जाणा एकदम विशिश्ट आमचे सारकें आनी कोणूच ना. आमी युनीक. ताका लागून जेजू म्हजें सगळें आपलो कार्य जो करूंक जाय तो करतलो. ताका लागून निर्दुकाय आमचे मदीं येवपाची गरजूच ना. ना म्हणून गर्वूय आमचें सगळें घडोवंक फावना कित्याक आमी एकदम युनीक आनी तो वावर म्हज्यानूच उत्तम तरेन करूंक जाता.
हिमटेपण आमी आमचे मदें बागडून धरूंक फावना, पूण देवाच्या हातान आमी सगळें केलें म्हणटच तो जाणो कशे भाशेन ताचो वापर करूंक जाय पळय तो, ताका करुनी. तुमकां घोडेक जॅम येत, न्हिदोत तुमी, पूण भियो नाकात. तुमचो आत्मो जागृत आसा. म्हज्या उतरांक तो सगळें आयकून तुमचें सगळें घडून हाडटलो. तुमी न्हिदोत घोडेक मनांत आनी कुडींत, पूण आत्मो तुमचो जागृत आसा. ताका सगळें कळटलें. ते भाशेन तो घडूनय हाडटलो तुमचें सगळें. ही पेकोवणीची न्हीद जाता. उठली म्हणटच कंटिन्यू करात. दास्ती घेवपाची गरज नाच. दर दिसा आमी कोत्ता न्ही मागणें, तो दर दिसा आमची प्रगती जायत वेतली आनी तुमी पळयात जागृत जातल्यात सारकी. आतां आमी देवाक हें सगळें सांगल्या उपरांत आमी तयार जाल्या आतां जेजूक ताचें उतर आमचें सगळें स्विकारच्याक. जशी जमीन बी स्विकारता, पत्करता आनी देव मागीर तें बी किल्लयता, त्याच प्रमाणे आमी जेजूकाचेर जातल्या आनी तो आमचें सगळें आमचे कुडींत मनांत आत्म्यान किल्लवतलो. मागण्यांतल्यान आमी ताका आपणायता, एक जाता. तो ताच्या उतराक आमी आयकोन एक जावया. तशींच रावात. जेजू नाजरेताक आयलो. थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो. आपले सोयी प्रमाणे सोनवारा दिसा तो देवस्थानांत गेलो आनी वाचूंक उबो रावलो. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें ताका काडून दिलें आनी पुस्तक उसयतना अशें बरयल्लें आसा तें ताका मेळ्ळें. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिषेक केला. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका परगटूंक आनी कुर्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमांक सांपडलेल्यांक सोडूंक आनी सर्वेस्पराचे कृपेचें वरोस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. आनी पुस्तक कवळून आनी ते सेवका कडेन परत दिवन तो बसलो. देवस्थानांत आसलेल्या समेस्तांचे दोळे ताचेर लायलोले आसले. तेन्ना ताणें तांकां सांगूंक सुरू केलें, तुमी आतांच आयकल्लें हें शास्त्र लिखीत आज खरें जालें.
आनी सगळीं ताका शबासकी दिताली आनी ताच्या तोंडांतली भायर सोदताली ती मानकुळी उतरां आयकून अजाप जाताली. ताणें म्हणलें, ओ जुजेचो पूत न्हय? आनी ताणें तांकां जाप दिली, वय जा, तुकाच तूं बरो कर. ही मोडणी दुबावा वीण तुमी म्हाका लायतल्यात आनी म्हणटल्यात, कफारनावांत तुवें जायतें केलें म्हूण आमी आयकलां. हें हांगाय तुज्या खाशा गांवां घरा कर. मागीर ताणें म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, खंयच्याच प्रवाद्याक आपल्या खाशा गांवांत मान मेळोसो ना. आनीक एक सोत तुमकां सांगता, एलिजाच्या काळार 3 वर्सां आनी 6 म्हयने सोर्ग धांपून उरोवन आख्ख्या देशांत व्हड भूक पडलोली. तेन्ना इस्रायलांत जायत्यो विधवा आसल्यो, पूण सिदोन मुल्कांतल्या सारेपात नोदगरांतले विधवेक काडून तांतले एकलेय सोरी एलिजाक धाडलो ना. तशेंच एलिजे प्रवाद्याच्या काळार जायते कोडकार आसले, पूण सिरियेच्या नामानाक काडून तांतलो एकलोय नितोळ जालो ना. आनी हें आयकून देवस्थानां आसली तितली तिडली आनी उठून ताका भायर घालो. ताणें तांचें शार बांदलोलें आसा त्या दोंगराच्या माथ्यार थावन ताका सकलाक शेवटून उडोवंक थंय पर्यंत ताका घेवन गेली. पूण सारको तांचे मदल्यान चलून तो आपले वाटेन गेल्लो. ह्या देवाच्या उतराक आमी आजीर जाल्या. पयलीं आमी सुस्काराक आजीर आसलेल्या, आतां तेच परी देवाच्या उतराक आमी आजीर आसा. आमचो मनोभव तोच. जेजूक आमी ह्या उतरांतल्यान पोतकोरला आनी जेजूच्या सवें आमची सगळीं चिंतना भावना सुस्कार भायर सुटना ताच्या नांवान भायर काडीत रावया. पूण ह्या ताच्या उतराक आमी हाजीर जावन तें करया. एके वतीन तातूंत ताच्या उतरांत आमी उफेतांव. आमी सोकलें जाणो, पूण तें सोकलें जाणो जावच्याक आतां दुसरो भाग दुसऱ्या पावंड्याचेर आसतना तातूंत आमी उदीक खोलायन शिरया. कितें करपाचें आतां? आतां मनांत आमी चिंतया देवस्थान कशें आसा पळय तें. आनी जेजू चलोन त्या देवस्थान येता. सुनवाराचो दीस आसलोलो आनी तो वाचूंक उबो रावता आनी ताका इजायस प्रवादांतल्या पुस्तकांतलें दितात. वाचता वाचता तो एक मुद्दो तो घेवन ताका म्हणटा, ह्याय सगळे शांती पावले. ताका ती म्हणटात, वो कोण? आमी ताका वळखता. पूण तो तांकां कितें म्हणटा, वयसाक आपल्याच गांवांत बरें करूंक जायना.
कित्याक तांचो विस्वास ताचेर आसना. दुसऱ्याची केली तीच विजमतां हांगसर करूं पळया म्हणटात. ना, करूंक जायना, कित्याक भावार्थ तितलो आसना. आमी वखदां ताका मारयेचो पूत, जुजेचो पूत थंयूय आसा. तो तांची मनां उजवाडायता. तो तांकां सांगता कोणा कडेन जो भावार्थ आसा तांचे कडेन त्यो मिलाग्री जाता. सिरियेचो नामान, सारेपाताची विधवा, ती सगळीं रागाव बरीत जातात, कित्याक तो तांच्या तोंडार थापता की तांचे सगळें ताचे विशीं भावार्थ ना, विस्वास ना. आनी ताका दोंगराच्या तेंगशेर व्हरून उडोवंक सोदतात, पूण तो तांच्या मदल्यांतल्यान चलून वेता. हें आतां आमी पळयलें. भितरल्यान जेजूचें उतर आयकलें आनी ताका आमी अदीक खोलायेन आजीर जाल्या. आतां आमी जेजू कडेन विनंती करुया. जेजू, तुजें आंतरीक जिवीत आमकां उगडापें कर. म्हणजे भितरलें कितें चलता पळय तें आमकां दाखय. कित्याक हांव तुजो खरायन मोग करतलो आनी हांव तुजो पाटलाव करतलो. ही कृपा म्हाका दी. तुका हांव सारको भितरल्यान हाजीर जावच्याक, तुजो सारको खरायन मोग करच्याक आनी तुजो पाटलाव करच्याक. प्रत्येक सुस्कारांत जेजूक आमी स्विकारता. जेजू सगळें आमचें सगळें दवरता. सुस्कार भायर सोडटना. पूण हिंचूर आतां आमी हाजीर जाता. जेजूक आमी हाजीर जाता. हिचें म्हणून उतर म्हाका बरें लागता. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिषेक केला. ही जेजूची उतरां आमी प्रोवाद्यान उद्गारलेलीं खरी, पूण जेजूच्या जिवितांत ती लागू जातात. ताका लागतात ती.
गरीबां पासत, कैद्यां पासत, कुड्ड्यां पासत, जुलुमांक सांपडलेल्या तांचे पासत, जीं कोश्टवतात तांचे पासत तो आयलोलो आसा तांकां सुटका दिवच्याक आनी देवाचें जिवीत तांचे सोबे अदीक उगडापेक कोरच्याक. हे परी जेजूक हाजीर जाल्या उपरांत हो दुसरो भाग आमचो सोंपता. फुडें आमी तिसरो भाग करूंक लागया. पूण आतां हे दोनूच भाग अणभवून आमी आतां हो वेळ संपोवया. कसो संपवतल्यान आमी जेजूच्या एकवटान आमी आसा तो जेजू आमचे सोवे आपल्या बापायक हे मागणें म्हणटा आनी ताच्या एकवटान आमी सांदे कशे ते मागणें म्हणून घेता. आमचे सोबे त्या उतरा प्रमाणे घडोवन येवं दी. बरोबर म्हणया, आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सगळे ताळटां आतांची घासया आनी दोळ्यांच्या पाटल्यांक ताळटां लावया आनी बोटां कपळांत दवरया सारकी लागोनी. आनी तुमी पळयतल्यात ही शक्ती जी गोळा जाल्ली आसा आनी घोवत आसलेली ती आमच्या दोळ्यांनी शिरतली आनी दोळ्यांक आनी कपळांत आसा ती आमचे मेंदूक पेकुणी हाडटली. पळय कितलो गो ती शक्ती आसा थिंजोर. दोळ्यांक पेकोवणी हाडटली ती. पोत्तून घासया पोत्तून दोळ्यांचे दवरया. दुसरे फाटी तिसरे फाटी आतां तिसरे फाटी दोळ्यांचे दवरया. शबासकी. आतां हे मदलें बोट आनी आकोणो ह्या भागांत दोळ्यांच्या नाक आसा पळय थंयसर दामया आनी थोडी घासया. परतून दामया आनी घासया. तिसरे फावटी आतां दामया आनी घासया. आतां आकोणो हांगसर वयर लायात आनी सायडीन अशी घासात.
आतां ही 2 बोटां सायडीन वयर सकयल अशें कोत्ताना आमकां बरी खरोच की येतली. आतां सकयल आनी सायडीन जाणीन ऑपरेशन केल्लें आसा दोळ्यांचें आनी दोळ्यांनी लेन्सीस घातलेले आसा. तुमी ही एक्सरसायज करूं नाकात. इंडेक्स फिंगर आहा पळय तें अशें करून दोळे घालया. चुकयलो भाग, वयलो भाग, मदलो भाग सगळे दोळ्यांचे हे भाशेन व्हेरी गूड. बरें दिसतलें. सगळी ती नेगेटीव शक्ती आसा पळय ती भायर वयतली. आतां ही 3 बोटां हे भाशेन दोळ्याचेर क्लॉकवायज एंटी क्लॉकवायज घासात ओडात आत. व्हेरी गूड. आतां परतून ताळटां घासात आनी दोंपरांचेर दवरात. थोडो वेळ आमी नियाळ करुया. कशे भाशेन आमचें मागणें गेलें पळय तें. सुरवातेक आमी आयकलें मागण्यांत जें सांत फ्रांसीस शेवेरान अणभवलें तें हे भाशेन भितरल्यान आदारलेलें आसा. सांत इनासान तें पयलें अणभवलेलें आसा. तो म्हणटा म्हाका हें देवानूच शिकयलां. मागण्यांत आसतना देवान म्हाका हें शिकयलें. ही संरचना म्हणजे स्ट्रक्चर, हो स्ट्रक्चर पळय आसा मागण्याचो देवान ताका शिकयलो आनी ताणें दुसऱ्यांक हें शिकोवन काडच्याक बरोवन दवरलेलें आसा. ही स्पिरिच्युअल एक्सरसायजीस म्हणटा ताका. स्पिरिच्युअल एक्सरसायज हें पुस्तक पळय आहा तातूंत एका म्हयन्याचो रितीर कशे भाशेन करूंक जाता तिचोर बरयल्लें आसा. पूण आमी कितें करता, एका म्हयन्याचो न्हय एका वर्साचो करता. दर दिसा रितीरांत आमी भाग घेता. खोलायेन आमचें जिवीत सारूंक लागता. तुमकां आमी जितली खोलायेन वचोंक लागता तितली आनीक शिकोवन दिवंक लागता. तर पयलो भाग असो आसलेलो. देवाक हाजीर जावंक. देव आमकां सदांच हाजीर आसा. तो आमकां पळयता, आमी ताका पळयता. हे मागीर दुसऱ्या भागांत जेन्ना आमी पवित्र भोजवणेंत भाग घेतल्या तेन्ना आमचे दोळे जेजूचेरूच लायतले आनी जेजू आमचेर लायतलो. जेजूचे दोळे आमचेर पडले की ना ताची कृपेची दयेची शांतीची किरणां आमचें सगळें शिरोन आमकां ताचे सारकें तो करतलो. पूण आतां आमी कितें केल्लें, सुस्काराचे पावंड्यार ताका आमी हाजीर जाल्ल्या. कित्याक ताचे सगळें आमी जियेता भोंवता आनी आसा, सगळें स्वतीर आसा. कशे भाशेन आमी ताका स्विकारया. प्रत्येक सुस्कारान तो आमचे सगळें रिगून येता. सुस्कार भायर सोडना आमी ताचे सगळें रिगून रावता. हे भाशेन आमी ताका हाजीर जाता. हो प्रतिसाद आमी ताका दिता. पूण तातूंत हो मनोभव आसूंक जाय सायबीण मायेचो. सर्वेस्पराची चाकोर सुस्कार भायर सोडटना सगळें ताका समर्पिता. आनी सुस्कार भितर घेतना जावं म्हजें सगळें तुजें उतरां प्रमाणे म्हाका घडोवन हाड तूं. आनी तो हाडटा. आनी तिसरो भाग हो जावन आसा तेंचो सगळीं म्हजी चिंतनां, सगळीं म्हजी इंतेसांवां, चिंतनां आनी कर्तुबां तातूंत तूं ती सगळीं थाऱ्यार हाड. ह्या पासत तुका रेस्पेत मान दिवंक आनी तुजी सेवा करूंक व्हडे बापाचे व्हडे मोहिमे पासत आमी आमचें जिवीत खर्चूंक. हें जावन आसा. हो जावन आसा पयलो भाग. आमी तो बरे भाशेन केलेलो आसा. दुसरो भाग आतां जशे भाशेन आमी
सुस्कारांत आमी देवाक जेजूक हाजीर जाल्ल्या आतां त्याचे उतराक आमी हाजीर जाता. वोंप्याची वोपार घेवया. आमची आतां कूड मन ओतमो बरी तयार जाल्ली आसा. देवाचें उतर स्विकारच्याक पोतकोरच्याक वाचतना ताका आमी हाजीर जाता. पयलीं आतां आनिकूय खोलायेन ताका हाजीर जाता. प्रत्येक सुस्कारांत आमी ताका हाजीर भितरल्यान जाता. त्या उतरांनी आमी शिरता, त्या संदर्भांत आमी वेता आनी आमी सगळें पळोवंक लागता. फाल्यां आनिकूय सुबेज तुमकां कळोंक लागतलें. म्हणटच ते भाशेन दुसऱ्या भागांत दुसरो पावंडो जावन असो असो की आमी तें सगळें भितरल्यान आकारता आनी एक चित्र कशें आमी पळोवंक लागता. कित्याक लागून हो तिसरो भाग ताची भितरल्यान आमकां समजणी घेवच्याक. भितरली समजणी फकत ताणेंच आमकां ती दाखोवंक शकता, तो घडून हाडूंक शकता. कित्याक लागून ताचो इतलो लागशिल्लो मोग करूंक, ताका इतलो हाजीर जावंक की ताच्या पावलांनी आमी चलोवंक. जशे भशेन आयज आमी पळयलो जेजू कशे भशेन अधिकारान उलयतालो आनी कोणाच्यानूच ताका हात लावंक जायनासलेलें कित्याक ताचो वेळ आजून पावंक नासलेलो. ते भाशेन आमी भियेनासतना जेजूच्या एकवटान रावन जेजूकूच आपलें जिवीत आमचे सगळें जिवंक संदी दिवया. हे 3 मुद्दे जावन आसा दुसऱ्या पावंड्याचे आनी आमी बरे भाशेन ते म्हणून केलेलें आसा. पूण कोत्ता कोत्ता तितलें आमचें हें अदीक खोलायेन घडोवंक लागतलें. आतां चिंतनांनी आसा पूण आमच्या जिवितांत तें घडोवन येवंक जाय. तर आतां आमी हे मागणें संपयता. महिमा बापाक पुताक म्हणया आनी संपोवया. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. U31. San Francisco Xavier, luz de pranza, luz Jesus, jivitan mana uprahan, samsara kolitan Jesus. San Francisco Xavier, Jesus Tiungku Hallelujah Samsara Jesus Tiuchan Urben Botu Bamchi Kalsa. Bagyont Francis Xaviera, जेजूच्या मोगान तुजें काळी सदांच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या जाण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुची विनोती मागता. जोण एकल्यान आपणाक जाय तें बागेवन फ्रांसीस शेवेर कडेन मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत
तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबें बापाक वाखाणटाव. आमेन. U20. San Francis Xavier, ora cura, rati samcha magan na storia, besangat saiba, sharar goincha. Sambalun amka gopandusha besangkat saiba sharar goincha. Sambalun amka gopandusha beporva korun sonsarachi devachi tuve kelitsakri ami somes shmaka mosotushi Kotaimon milagri ami somes shmaka mosotushi Kotaimon milagri Azani soda amche krati vinoti kortu devalagi Jesus arkeza jivitamche Ami pavosokon tuji soshe Jesus arkeza jivitamche Ami pavoson tuji soshe Moima bapak ani putak ani pवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सर्वदा. आमेन. Saint Francis Xavier touched the lives of many during his missionary journeys, and he still continues to do so. Here are some of our friends sharing their testimonies. The experience when I come here to the church, every year when I come here, there is something holiness, something changes me to become like Saint Francis Xavier, proclaiming Jesus to the world, proclaiming Jesus to everyone, seeing Christ in every person, especially the poorest of the poor. This is what I get from Saint Francis Xavier. The church is very dearest to me. As I am a going car, I feel love with him. Father Mariano Silveira, TV Parish Priest. भाग्यवंत फ्रांसीस शाबेराचे देवस्थान भक्तीन चलता आनी वर्साच्या वर्साक हांव हांगासर येता. पूण जेन्ना हांव म्हजे पोरचे बराबर येता तेन्ना दुसरोच अनुभव जाता. ती येताना जावं बासीन मागणें करतात
आनी ही आख्खी एक आमची पिलग्रिमेज बऱ्यो भावार्थाची जाता आनी जेन्ना इतल्या लोकांक पळोवन दुसरे भाशेचो काळजान एके भाशेन उजो पेट्टा खरेंच आमकां खरेंचपणी उमेद दिता आनी ह्या भाशेन फुडें आमकां गोंयच्या साहेबान सदांच राखचे सांबाळचे आदी आमकां राखल्यात सांबाळल्यात आमकां फुडारकूय ह्याच भाशेन राखचे सांबाळचे आनी उदीक करून ही कोवीड पिडा वयस करून आमी सगळीं सांगातान आदल्या भाशेन मेळून आनी हे आमचे देवस्थान उदीक वाडोवंक भाग्यवंतपणाचे आमचे कुटुंब जावं आमचे आवडे आनी आमची मागणी. Memory of coming here on the 24th of November. It was a birthday, so it's been a ritual for us, and the fact that we have a lot of faith in Saint Francis Xavier. He's always been protecting us and our family, and it really is a spiritual experience to come here every time to see so many people gathered, and I follow the same ritual as my parents did. Bring my children also today. I have 2 children. We come all the way here from Vasco in the morning, hear the novenas, and then go back home. नाम जुली फर्नांडीस येयलें दाबोली सांगाल तुका पळय वास्को आनी सायबाक गोंय सायबान पांयाको येयलें गेले त्या वर्सा आमकां येवपाक मेळो ना त्या वर्सा तरी आमकां देवान येवपाक दिलें तेच पासून देवाक आर्ग दिता आनी दिनू आसता आनी आमकां सगळें दुयेंसां तूं राख म्हणून ते गोंय सायबाक मागोता. Maurice Rodriguez. I'm from Argon. Just come down for a vacation. We every year when we come down, we visit here. We love Francis, our patron saint of Goa. He always there. He preached the word of God and inspired by what he's done, and that has helped to change our lives. And so many people come here inspired by what he's done for the Lord. It is a great privilege to be here, and I thank you for giving me opportunity. And I thank Heavenly Father for this great saint who given in our life, and to change to his life, to change our life, to always to proclaim the gospel wherever we go. म्हाजें नांव कालोनी डिसोजा अमोर जेसांनी येयल्या हांगा येतूत आमकां बरें दिसता. आमची श्यामाय आमकां वर्साच्या वर्सा हाडटाली तो आमकां मोग लागला म्हणून आमकां येयशें दिसता आनी आमी सगळ्यां पासत मागोंक येयल्या. देवा बगर कांय जायना न्हू, सगळ्यां पासत पयलें मागोंक जाय तर देव बरें करता. आनी आमची खास न्यूराय म्हणून आनी आमी परूं आमकां मेळोंक ना म्हणून आमी आर्गां दितालीं ओपन जालें पुरो म्हणून पूण देवान ओपन केलें म्हणून आमी देवाक आर्गां दिता आनी सगळ्यां पासत मागता. थँक्यू. गीत घेऊया दयाल देवा आय फो दयाल देवा poklotycia Bogus Baba Bogacia Babuj Mona Galbanaka Sonaka Ay Jesus Ogoklot mata Ditoloy Mon patita Sormoja Batka Katata Ay Janti Sogli Santa गवळीक विशयाचेर आदारलेली खुर्साची वाट. विशय तुमी म्हजे गोवाय. प्रितीच्या भाव भयणीनो, तुमी म्हजे गोवाय हो 2020 ते 20-21 वर्साचो गवळीक विशय मनांत धरून कोण परी आमी जेजूचे गोवाय जावंक जाता तें ह्या खुर्साचे वाटेंत आमी नियाळटले. जेजू आपल्या जिवितांत आपल्या बापाचो गोवाय जालो. आमी ही संवसारी यात्रा चलतना जेजूची पाटलावदारां कशीं जेजूच्या जिविताचे नीज गोवायकार जावंक
आमकां जोण एकल्याक कुरपा मागुया आनी भोक्तीन हे खुर्साचे वाटेन वांटो घेवया. पयलें स्थान जेजूचेर मरणाचें फॉर्मोन मारतात. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. भावार्थाचो गोवाय. देवाचें उतर. देवान बासायल्ल्या दानाची आमी वाट पळयतना भावार्थ आमकां ह्या बरोवनशान थीर दवरता आनी आमकां दिसती पडना त्यो वस्तू खरेंच आसात म्हूण होच भावार्थ आमकां परिपूर्ण खात्री दिता. ह्या देवाच्या उतराची नियाळ. भावार्थ आमकां देवाचें एक फुकट देणें जें आमच्या बावतिजमा दिसा आमी स्विकारलां. ल्हानपणी थावन आमी आमच्या भावार्थाची आकारणी करीत आयल्या. आमच्या क्रिस्ती धर्माची बुनयाद जावन आसा भावार्थ. भावार्थ वाडोना पूण भावार्था उदेशी आमचें जिवीत बदलूंक आमकां सोयेग मेळटा. मोगाळा जेजू, भावार्थ खोलावंक, थिरावंक, जिवंक आनी परकुटूंक आमकां कुरपेन बोर. काकलूत आमची कोर सुम्या, काकलूत आमची कोर. दुसरें स्थान जेजूच्या खांद्यार खुरीस घालतात. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. स्वताचो गोवाय. देवाचें उतर. तुमी म्हजें उतर तुमचे भितर रिगून दवरशात जाल्यार तुमी खरेपणी म्हजे शीस जातल्यात आनी तुमकां सत कळोन येतलें आनी सत तुमकां स्वतंत्र करतलें. औरंबाक थावन प्रमाणीकपणाचो रस्तो धरून स्वताक घोवाय दिवंक मनशाक देवाचो उलो. जेजू ह्या संवसारांत स्वता पासत आयलो, स्वतान जियेलो आनी स्वता पासत मरून पुनर्जिवंत जालो. सत उलयतल्यांक पयस आयतात, भायर आयतात, अकमनाचीं उतरां दितात, पूण स्वताचो मनीस देवा मुखार महान जाता. मोगाळा जेजू, स्वताच्या रस्त्यार आमचीं पावलां मारूंक आनी स्वता पासत झुजूंक आमकां कुरपा दी. काकलूत आमची कोर सुम्या, काकलूत आमची कोर. तिसरें स्थान जेजू पयले पावट धरणीर पडटा. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. बरेपणाचो गोवाय. देवाचें उतर. भावपणाच्या मोगान एकामेकाक आदार दिवन बरें करूंक विसरूं नाकात, कित्याक असले योद्न देवाक मानवतात. आमी सगलीं बरीं मनशां, कित्याक आमी बऱ्या देवाचीं भुरगीं. देवान औरंबाक रचलोलें, सगलें बरें आसलोलें. समाजांत आज जायतें बरेंपण आसा, पूण जेन्ना आमी वायटाचेरूच आमचें मन दवरून वायटूच पडयता तेन्ना बरेंपण आमी सोडून दिता. दर दिसा बरेपणाची कोरणी आदारून देवाच्या बरेपणाचे गोवाय जावंक आमकां आपोवणें आसा. मोगाळा जेजू, दर दिसा बरेपणाची कोरणी आदारूंक आमकां तुजो आदार दी. काकलूत आमची कोर सुम्या, काकलूत आमची कोर. चौथें स्थान
जेजू आपले आवयक भेटता. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडिलोय म्हूण सगळो संवसार. शांतीचो गोवाय. बागयोन जुवांवच्या शुभ वर्तमानान आमकां मेवतात 14व्या बेसरान 27वे वडीन. शांती तुमकां दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. संवसार दिता तशी हांव ती तुमकां दिना. जेजू जावन आसा शांतीचो कुमूर. खरी काळजा मनाची शांती आमकां फकत जेजू थंय मेळटा. आयच्या समाजांत ओगेपणाची संस्कृताय उणी जायत आसा आनी बोबाळ वाडत गेला. ओगेपणांतल्यान देव आमचे कडेन उलयता आनी आपले शांतीन आमकां भरता. झगडीं, मारामारी आनी बोबाळ पयसावन शांतीची हातियारां जावंक देव आमकां आपयता. मोगाळा जेजू, शांतीन वावरून तुज्या राजाचे परगोटनार जावंक आमकां तुजी कृपा बोर. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. 5वें स्थान. सिरेनचो सिमाव खुरीस व्हरूंक जेजूक आदार दिता. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडिलोय म्हूण सगळो संवसार. नितीचो गोवाय. देवाच्या उतरांत आमकां मेळटा स्तोत्रांत 133 वडींत. बऱ्या मार्गान चलतात आनी सारकें तें करतात ती सगलीं बागी. जेजू ह्या संवसारांत आपल्या पासत न्हय पूण दुसऱ्या पासत जियेलो. मनशा कुळाक गुलामपणांतल्या सांकड्यांतली सुटोवंक वावुरलो. ओनिती आड झुजलो. धोंगीपणान जियेतल्यांक तोंडार सांगलें. समाजांतल्या वायटाचेर निशेध मारलो. नितीन वागूंक आनी ओनिती आड झुजूंक आमकां जण एकल्याक आपोवणें आसा. मोगाळा जेजू, नितीन आमी वावरूंक आनी दुसऱ्यां पासत जिवंक आमकां तुजो आदार दी. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. 6वें स्थान. वेरोनिका जेजूचें मुखामोळ पुसता. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडिलो म्हूण सगळो संवसार. खालतेकायेचो गोवाय. देवाचें उतर. मुण्यो ह्या पुस्तकांत 11व्या बेसरांत 2रे बडींत आमकां मेळटा. गर्विस्त मनशा फाटल्यान निर्भाग आसा, पूण ल्हानविकां कडेन जानवाय मेळटा. जेजू देवाचो पूत जावनूय चाकराचें रूप ताणें घेतलें आनी खालतीकायेन आपलीं पावलां मारलीं. व्हडपणाचो किडो पयसावन मनशां बरोबर आपूण ल्हान जालो. ल्हानाक वयर काडूंक आनी तांचे हक तांकां मेळोवन दिवंक वावुरलो. संवसारी नदरेन व्हडपणाचीं पावलां मारल्यार आमी सांडटले. मान, पदवी, व्हडपण फाटीं दवरून देवा आनी मनशा मुखार ल्हान जावं देव आमकां आपयता. मोगाळा जेजू, खालतेकायेन वागूंक आनी ल्हानविकायेन आमची पावलां मारूंक आमकां तुजो आदार दी. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. 7वें स्थान. जेजू दुसरे पावट धरणीर पडटा. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडिलो म्हूण सगळो संवसार. क्रिस्ती तत्वांचो गोवाय. देवाचें उतर आमकां मेळटा मातेवाच्या शुभ वर्तमानान 7व्या बेसरान 12वे वडींत. म्हणटोच दुसऱ्यांनी तुमचे थंय करचें म्हूण तुमकां जाय, तशेंच तुमी दुसऱ्यां थंय करात. जेजू ह्या संवसारांत येवन आमकां देख आनी नमुनो जालो. स्वर्गीय राजाची स्वता आमकां शिकोवन तत्वां आपणावंक उलो मारलो. बापाची खुशी वळखून घेवन आमचें जिवीत स्वर्गीय राजान पावयतल्या तत्वांचेर बांदून हाडूंक आमकां आमंत्रण दिलें. आज समाजांत क्रिस्ती तत्वां कुशीन दवरून संवसार दाखयता ते वाटेन जायतीं जाणां चलतात आनी निसणटणाची वाट धरतात. क्रिस्ती तत्वां प्रमाणे आमी जियेल्यार देवाच्या संबंदान आमी वाडटल्यो. मोगाळा जेजू,
क्रिस्ती तत्वांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आमकां तुजे कृपेन बोर. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. आठवें स्थान. जेरुजल्याचे अस्तुऱ्यांक जेजू बुजवण दिता. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडलोय म्हूण सगलो संवसार. मोगाचो गोवाय. देवाच्या उतरांत बागेवन पावलो. कोरीतकारांक बरोवन आपले पयले चिटींत आवेसोर 13 वड 7 आमकां संदेश दिता. प्रिती मोग दुसऱ्यांच्यो चुकी खोडी समजून घेता. दुसऱ्यांचेर विस्वास दवरता. बोरवांचो दवरून रावता. सोंसणीकायेन आनी धिरान सगल्याक फुडो करता. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक मनशा कुळाचे सोडवणे पासत ह्या संवसारांत धाडलो. जेजू जालो आमकां रूपकार आपल्या बापाच्या मोगाचो. देवान पोरजेसोवें मोगाचो कोरार इस्तापलो आनी क्रिस्ती मोगाचे बुनयादीर कुटुंब बांदून हाडूंक उलो मारलो. आयच्या समाजांत संवसारी मोगाचे नदरेन मनीस चलता आनी उपरांत सांडटा. क्रिस्ती मोग सदांकाल तोखता. मोगाळा जेजू, क्रिस्ती मोगाचे गोबाय जावंक आमकां तुजे पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान बोर. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. नवें स्थान. जेजू तिसरे पावट दोरनीर पडटा. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र सोडलो म्हूण सगलो संवसार. काळजीदारपणाचो गोवाय. जोसुयाच्या पुस्तकांत पयल्या वेसरान 9वे वडींत आमकां मेळटा देवाचें उतर. भिरांती विणे आनी काळजीदारपणान राव, कित्याक तूं वेता थंयसर सर्वेस्पोर तुजो देव तुजे सोबें आसा. देवान आमचे भितर बेजुडायेचो न्हय बगोर काळजीदारपणाचो ओतमो घातलेलो आसा. जेजून काळजीदारपणान समाजाक आनी मनशा कुळाक फुडो केलो. भियेन आसतना वायट तोंडार सांगलें आनी बरी खबर पुरगोटली. आयच्या समाजांत आमी भियोन ओगीच रावता आनी ह्याच कारणान वायट आसा तें वाडत आनी चडत वेता. काळजीदारपणान वायटाचे निशेध मारूंक आनी बरी खबर पुरगोटूंक प्रवादीक कार्यांत आमी वांटिली आसात. मोगाळा जेजू, काळजीदारपणान तुजो बरो वावर फुडें व्हरूंक आमकां तुजे कृपेन बोर. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. 10वें स्थान. जेजूक विंगडो कोत्तात. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडिलो म्हूण सगलो संवसार. सेवेचो गोवाय. बागेवन पेद्रूचे पयले चिटीन 4थो आवेसोर 10वी व्हड. ह्या आवेसोरांत आमकां मेळटा जण एकल्याक देवान एक खिरीत वरगूण दिल्लो आसा. तर बरे कारभारी कशे ह्या वेगवेगळ्या गुरगुणाचो उपेग करून एकामेकाची चाकरी करात. आपल्या बऱ्या कोरण्यांतल्यान सेवेचो नमुनो जेजू आमकां जालो. बापाचे सेवेक आयतोच रावन मनशा कुळाचे सेवेक आपलें जिवीत भेटयलें. आपल्या शिसांचे पांय धुवन प्रिती सेवा आमी वांटूंक आमकां देख जालो. सेवा घेवंक न्हय
बोगोर सेवा वांटूंक आमकां जण एकल्याक उलो. दुसऱ्यांची सेवा करून आमी देवाची सेवा करूंक पावता. मोगाळा जेजू, दुसऱ्यांच्या गोरजांक पावून सेवा वांटूंक आयती आसूंक आमकां तुज्या आशिर्वादान बोर. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. इकरावें स्थान जेजू खुर्सार खेळायतात. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. निर्मळपणाचो गोवाय. देवाचें उतरान आमकां बागेवन तिटाचे पयल्या वेसोरांत 15वे वडीन मेळटा. जी कोण आपुणूच शुद्ध निर्मळ तांकां सगळें शुद्ध निर्मळ. पूण बोश्टवल्यांक आनी भावार्थ नासतल्यांक कितेंच शुद्ध निर्मळ ना, कित्याक तांचें मन आनी अंतस्करण बोश्टवल्यांत. देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो आनी आपल्या रुपाचो रचलो. दोरे एकल्याची कूड जावन आसा एक पवित्र मंदीर. आमच्या चिंतनाचें, उतरांचें आनी कोरण्याचें निर्मळपण सांबाळूंक जेजू आमकां देख जालो. फातोक पयसावून निर्मळ जिवीत जिवंक आनी एकामेकाचे कुडीक मान दिवंक जेजू आमकां उलो मारता. मोगाळा जेजू, निर्मळपणाचे गोवाय आमी जावंक आमकां तुजे कृपेन बोर. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. 12वें स्थान जेजू खुर्सार मोरता. पोरणी पाट नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. थोड्यो घोडयो आमी दिमेर सारया. काकलुतीचो गोवाय. देवाच्या उतरांत आमकां मेळटा बागेवन माथेवाच्या शिवर्तमानांत 5व्या वेसोरांत 7वे बुडींत. दोयाल ती सुबागी, देव तांची दया करतलो. जेजून न्हयच उतरांनी पूण कोरण्यांतल्यान आमची दया केली. आपल्या बापाची काकलूत आमकां वांटली. जेजू जालो काकलुतीचो सागोर. पातक्यांक काकलुतीची वेंग दिवन जिवीत नव सोरूंक उलो मारलोलो. जिवितांत पिडेक सांपडलेल्या आनी कश्टवतल्या सोबें दोयाड जालो. कश्टवतल्या मनशा कुळा सोबें दोयाड जावंक आनी काकलुतीन वागूंक आमकां आपोवणें आसा. काकलुतीच्या कोरण्यांतल्यान देवाची काकलूत दुसऱ्यांक आमी दिता तेन्ना देव आमचे सोबें काकलूतवंत जाता. मोगाळा जेजू, दोयेची आनी काकलुतीची आतयारां आमकां कोर. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. 13वें स्थान जेजू खुर्सा वयलो देंवयतात आनी ताच्या आवयच्या गोपान घालतात. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. बोगसोण्याचो गोवाय. बागेन पावलूंचे एफेसकारांक बरोवन आमकां संदेश मेळटा. चवथ्या वेसोरांत 32वे वडींत एकामेका थंय दोयाळ मोबाळ काळजाची जायात.
क्रिस्ता सोबें देवान तुमकां बक्षिली तेच भाशेन तुमी एकामेकाक बक्षात. आपल्याक दूख दितोल्यांक, आपल्याक भायर आयतोल्यांक, आपलें जिवीत भरादीक करतोल्यांक आनी आपल्याक ओकमानाची उतरां दितोल्यांक जेजून बोगसणें दिलें. कोणाचोच राग घेवन जेजू जिवंक ना. आमी आमच्या जिवितांत ल्हान ल्हान कारणांक लागून दुस्मानकायेचीं दुर्गां उबारतांव. बोगसणेच्या मनान एकवटाचो आनी भावपणाचो संबंद बांदून हाडूंक आमकां देव उलो मारता. मोगाळा जेजू, बोगसणें दितोली आनी बोगसणें घेतोली तुजी पाटलावदार आमकां कोर. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. 14वें स्थान. जेजूक फोंडांत निकी पितात. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. पवित्रपणाचो गोवाय. देवाच्या उतरांत भाग घेवन पावलो तेसलोनिकारांक बरयलेले आपले पयले चिटीन आवेसोर 4:7 वडीन आमकां संदेश दिता. देवान आमकां कामचारी जावंक न्हय पूण पवित्र जावंक आपयल्यांत. जेजून आमकां पवित्रपणान भरले. जेन्ना देवाचे मोहिमे पासत आमी वावुरतांव तेन्ना आमचें पवित्रपण आमी जोडून घेतांव. खऱ्या काळजा मनान केलेली देवाची भक्ती आमकां पवित्रपण जोडूंक आदाराची जाता. आमचें जिवीत पवित्रपणान भरून पवित्रतायेच्या सागोरा जेजूक आमी गोवायकी दितोल्यांव तेन्ना सुर्गी राज आमी जोडटोल्यांव. मोगाळा जेजू, पवित्रपणाचो रस्तो धरून भाग्यवंतपणाचो मुकूट जोडूंक आमकां तुजे कृपेन बोर. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. मोगाळा जेजू, ह्या गवळीक वर्साचो विशय मनांत धरून सोबार सेगुणांचेर आमी नियाळ केला. आमच्या बऱ्या जिविता उदेशी तुवें शिकयलेल्या तत्वांक आमी गोवाय दिवंक आनी स्वर्गी राजाचेर आमचे दोळे धरून संवसारी यात्रा तुजे खुशे प्रमाणे चलूंक आमकां तुजे कृपेन बोर. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. पाप साहेबाच्या संकल्पा पासत आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर चटाय आसा ओस्त्र्या मदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाची माये, आम्हा बापयां खातीर नोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आनी सोर्प दितात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन.
कटळटा आयच्या ती सगळी सांठा. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो योगकार दिता ह्या सांत इनासाचे पद्दतींत मागणी करपाचे भाग घेवंक. तर हातून आमी पयले सुवातेर देवा काजीर जाता जो आमकां सदांच हाजीर आसा. तो सदांच आसा. आमी ताचे सवेन जियेता भोंवतानी आसा आनी तो आमकां अशें म्हणटा म्हजे सवय रिगून रावात आनी हांवूय तुमचे सवय रिगून रावता. तर आमचो प्रतिसाद कितें? तो वाडत वचूंक जाय, हांव जाल्यार उणत जायत वचूंक जाय. हांव सुरवेस्पस साकून जावं म्हजे सवेन तुजे उतरां प्रमाणे वावर कोत्ता तेन्ना हांव ताच्या एकवटान कोत्ता, पूण तरी पूण आपलेपण येता आनी हे सगळे संकोश्ट सगळें दूख आमी ताचे सुशी हाडूंक जाय आनी तो आमकां समाधान करतलो. आनी हे परी ताची चिंतना, ताची येवजणी आनी ताची इंतेसांव म्हजें जावंक हांव ताचे कडेन विनंती करतां, सायबा म्हाका तूं घडोवन हाड. हो जालो पयलो भाग. दुसऱ्या भागांत आमी जेजूच्या जिविताचेर नदर मारता. आयच्या सेवा धर्माचें जें शुभ वर्तमान आसा तें आमी पत्करता, तें पयलीं वाचता, तातूंत आमी हाजीर जाता आनी ही कृपा ताचे कडेन मागता. तुजी खोलायेन म्हाका समजणी दी, कित्याक हे परी हांव तुका भितरल्यान हाजीर जातलो आनी हे परी तुजो खोलायेन मोग करतलो. आनी अशें करता जाल्यार तुजो हांव पाटलाव करतलो. ही कृपा म्हाका दी. हो जालो दुसरो भाग. आनी तिसऱ्या भागांत आमी पवित्र भोजन घेता. तेन्ना आमी जेजू सभेन रावता. प्रत्येक सुस्कारान आमी ताचे एकवटान आसा, तर आमचे दोळे ताचे थिरायता आनी हे परी तो आमकां पूर्णपणे आपल्या वेंगेंत घेता. आमी ताचे सभेन वेता, कित्याक आमी हे परी ताका सहकार करता. हें घडीत जें आसा तें पयलीं आमी पळयता आनी तातूंतल्यान आमकां कितें अणभव मेळटा ताचेर आमी मनन करता. दुसरें म्हणजे तो कितें उलयता ताचेर नियाळ करून ताचो फायदो आमी काडटा आनी शेकी तो कितें करता. म्हणजे तिनूय पावंडे इंदेसांव, चिंतप आनी ताची कोरण्यो, हे सगळी तिनूय हाचेर पावंड्याचेर आमी हाजीर जाता आनी हे परी आमी जेजूक आमचे सवे पत्करता. आनी जेजू आमचे सवे आसा तो ताचें जिवीत आमचे सवे अदीक उगोवन येता आनी आमी ताचे खरे सांदे जावंक लागता. तर हे आतां घडोवन येवच्याक तुमकां जर पेकोवणी जाय जाल्यार हे भशेन हात जोडात आनी उंटयेन दवरात, पाट स्ट्रेट दवरात, दोळे बंद करात. सुस्काराक हाजीर जावया. सुस्काराक हाजीर जाली की आमी पळयता की सुस्कार घेता तेन्ना पांयांची बोट आसा थिंचोत्तान तकली मेरेन आमी सुस्कारान भरोवन येता. कुडींत, मनांत, ओतम्यान, तिनूय भागांनी म्हणजे आमच्या काळजांत. आनी सुस्कार आमी वयतान सकयल पुऱ्यान रिकामो करता. तकले सावन पांय मेरेन, पांयांची बोट आसा ते मेरेन हो अणभव आमी घेवया. आमी सुस्काराक हे परी हाजीर जावया. आमचे कुडींत, मनांत, ओतम्यान कशे भशेन येता आनी कशे भशेन भायर सरता.
प्रत्येक सुस्कारांत जेजूक आमी आजीर जावया हे परी, कित्याक सुस्कारांतल्यान आमकां जिवीत मेळटा. जिवीत जावन आसा जेजू आमचे कुडींत मनांत आत्म्यान भरोन येता आनी आमचें सगळें आसा तितलें आपणाचेर ओडून काडटा, पूण आमी तें ताका दिवंक जाय आनी सोंपेपणी आमच्यान ताका दिवंक जाता. सुस्कार भायर सोडटना ताच्या नांवांत हो सुस्कार भायर सोडया आनी त्या प्रमाणे सगलें आमचे भितर आसा तितलें ताचें स्वाधीन करीत रावया. फकत जेजू म्हणून सगळें भायर सोदतलें, जेजूचेर दवरलें की तें नितोळ निर्मळ जातलें, कित्याक तो तें स्विकारता. आपल्या अमोलीक रोगतान तो आमकां धुवन पुसून काडटा आनी आमकां नितोळ निर्मळ करून आपलें बरेंपण दुसऱ्या सुस्कारांतल्यान तें भरून काडटा. हो अणभव आमी घेवया. ताका आमी आजीर हे परी जाली म्हणटोच हें सगलें स्पश्ट जावनी की तो सदांच आसा. ताच्या आसण्यांत आमी सगळीं जाणां जियेता, भोंवता आनी आसा. तो आमकां म्हणटा म्हजे सवेर रिगून रावात आनी हांवूय तुमचे सवेर रिगून रावता. प्रत्येक सुस्कारांत तो म्हजे कुडींत मनांत आत्म्यान रिगता आनी हांव सुस्कार भायर सोडटना सगलें म्हजें सवें आसा तितलें ताचें सवें रिगोयता. हे परी तो वाडत वचूंक जाय, हांव जाल्यार उणो जायत जावंक जाय आनी हांव जाता. हे भाशेन तर हांव मागणें करीत जाल्यार ठामपणी हांव जेजूच्या एकवटान जियेतलोच आनी तो वाडत वेतलोच. म्हजें किरकोळपण आनी ताचें व्हडपण ही दोनूय मिसळ्ळीं म्हणटच ताच्या व्हडपणांत हांव भाग घेवंक लागता. तर सायबीण भाशेन ही आसा सर्वेस्पराची चाकर, जावं म्हजें सगळें तुज्या उतरा पोरमणें. तूं जावं एक सांदो, तूं म्हाका घडोवन हाड, तूं म्हाका भितरल्यान तयार कर. तुज्या एकवटान जियोवच्याक आनी तुज्या सांदेपण हांवें पत्करून जियोवच्याक. आनी जरी तर म्हजें सगळें कसलेंय आपलेपण आसा जें म्हाका म्हज्या वावरांत म्हज्या कामांत म्हाका संकश्ट हाडटा, जाल्यार हें सगलें तुजें स्वाधीन करूंक तूं म्हाका आपयताय. म्हजें सवें याद आनी हांव तुमकां समाधान करतलो म्हणटाय तूं. तर तुजें जिवीत म्हजें सवें पूर्णपणे पत्करून तुजें इंतेसांव म्हजें इंतेसांव जावं, तुजीं चिंतनां म्हजीं चिंतनां जावं, तुजी चाल म्हजी चाल जावं. ही कृपा म्हाका दी जेजू. आनी प्रत्येक सुस्कारांत हे भाशेन हो पयलो भाग सोंपत आयलो, तर आतां आमी दुसऱ्या भागांत प्रवेश करुया.
जेजूच्या जिविताचेर एका ताच्या गोडिताचेर नदर मारया. जेरुसल्याक थावन देंवन आयलोले धर्मशास्त्री जेजू विशीं अशें म्हणटाले, ताचेर बेलजुबूल बसला आनी देंवचाराच्या प्रधाना उदेशी तो देंवचार काडटा. तांकां आपणा सोडशीं आपोवन जेजून ओपारीन तांकां सांगूंक लागलो, सैतान कसो सैतानाक भायर घालतलो. एक राज फुटोन आपणाचेरूच आड गेलें जाल्यार तें राज उबें उरूं नजो. आनी एक गोर फांटोन आपणाचेरूच आड गेलें जाल्यार तें गोर उबें उरूं नजो. तशें तर सैतान आपणाचेरूच झूज करूंक उठलो आनी फांटलो जाल्यार ताच्यान उबो रावन नजो. ताचो शेवट पावलो. कोणाच्यान एका बलिश्ट मनशाच्या घरांत भितर रिगून त्या बलिश्टाक आदी पयलो बांदल्या शिवाय ताचो माल लुटूंक जायना. ताका बांदतोच की ताचें घर लुटूंक जायत. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, मनशाच्या पुतां दुवांक सगळीं पातकां भोगसतलीं देवनिंदा करीत त्योय लेगून, पूण पवित्र आत्म्याचेर आड देवनिंदा करीत ताका केन्नाच भोगसणें मेळचें ना. तो सासणाक उरता तसल्या पातकाचो गुन्यांवकार जाता. मेलो आत्मो ताचेर बसला अशें ते म्हणटाले देखून हें तांकां सांगलें. ह्या आतां जेजूच्या प्रसंगाक जिविताचे घडीक आमी आजीर जावया. धर्मशास्त्री जेरुसलेमांतल्यान देंवन येवन ताका अशें म्हणूंक लागले, बेलजुबलाच्या प्रधानांत देंवचार काडटा. ताणें ताका 2 सोर करून दाखयले. म्हणजे सैतानाक भायर घालतलो, एक राज ओ एक घर कशें उबें उरतलें. आनी तशें जालें जाल्यार ताचो शेवट पावलो. तर मागीर तो आनीक फुडें सांगता, बलिश्ट मनशाक घरांत रिगलो जाल्यार ताका पयलो बालूंक जाय. तेन्नाच की तो बलिश्ट मनीस ताका कांय करूंक जायना जाल्यार ताचें मागीर माल लुटूंक जाता. तर आमी तेंच पळयता की जेजू कितें सांगता पळय तें. मागीर जेजू ताका आनीक सांगता, कसलीं पातकां देवनिंदा पर्यंत भोगसतलीं, पूण पवित्र आत्म्याचेर आड देवनिंदा करीत ताका केन्नाच भोगसण मेळचें ना. तो सासणाक गुन्यांवकार जातलो. मेळो आत्मो ताचेर आसा म्हणून हें जेजून ताका सांगलें. तर ह्या प्रसंगाक आमी आजीर जाल्या. भितरल्यान सान आमी तें सगळें पळयता. जेजूचीं उतरां खूब आसात, ताचेर आमी नियाळ कोत्ता आनी आतां ताची कृपा मागता. तुज्या जिवितांत
भितरल्यान कितें घडटा तें म्हाका कळीत कर. हे परी तुजो हांव खोलायेन आनी खोरायेन मोग कोत्तलो आनी तुजो पाटलाव कोत्तलो. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. From a far off country, he came to our land, bringing us the good news that God is alive in Jesus Christ, in Jesus Christ. We have life. Saint Francis Xavier, pray for us, that we may live the gospel we received. May we be joy to all the world, and light to all in need. Saint Francis Xavier, pray for us, that we may live the gospel we received. May we be joy to all the world, and light to all in need. O devoted servant of God, Saint Francis Xavier, your heart was burning with love for Jesus. Impelled by this love, you went from country to country and spent yourself unto death, proclaiming the name of Jesus and the good news of salvation. That is why the Father filled you with glory in heaven and preserved your body from corruption here on earth. Filled with joy for these unique gifts, we join you in praising the Father. And now, we ask your intercession for ourselves. You may kindly ask St. Francis Xavier for the graces and blessings and healings that you need. We ask you to obtain for us the fulfillment of these desires if they are pleasing to the Father. And for everything, together with you, we praise the Father through Jesus in the Spirit. Amen. Leaving a career, your riches and fame, you were filled with passion, your heart was aflame for Jesus Christ, in Jesus Christ, you found life. Saint Francis Xavier, pray for us, that we may live the gospel we receive. May we be joy to all the world, and light to all in need. Saint Francis Xavier, pray for us, that we may live the gospel we receive. May we be joy to all the world, and light to all in need. Many generations have passed to this day. We are fortunate to inherit the way to Jesus Christ, in Jesus Christ, we are alive. Saint Francis Xavier, pray for us, that we may live the gospel we receive. May we be joy to all the world, and light to all in need. Saint Francis Xavier, pray
received. May we be joy to all the world and light to all in need. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. आमचे हात शेवटेन दवरया, पाट स्ट्रीट दवरया, दोळे बंद करया. आमचो सुस्कार घेता ताका आमी हाजीर जावया. जशे भाशेन देवान मनशाच्या नाकपुड्यांनी सुस्कार घातलो आनी ताका जिवो केलो, तेच भाशेन आमकां प्रत्येकांक देव सुस्कारांत जिवीन दवरता. ताणें तो घातला, तो आमचो वेळ जालो म्हणटूच काडटलो आनी हे परी आमकां आपल्या सवेन आपल्या खाकेंत आमकां वेंगेंत दवरतलो. तर ह्या वेळार आमी ताका आजीर जावया आनी ताची खरें गुलाम कशें ताची सेवा चाकरी करुया. तो येता तेन्ना ताका माय मोगाचो येवकार दिवया. तो सुस्कार भायर सरतना सगळें आमचें सवें आसा तितलें खालतीकायेन ताका दिवया. कित्याकूच आमी चिटकोन रावचें न्ही, भितर आमी सारकी नितळ निर्मळ जावंक हे भाशेन जेजूच्या स्वादीन सगळें आमचे भितर आहा तितलें करुया. प्रत्येक सुस्कार इतलोच जावन आमचो हेतू की आमी प्रत्येक सुस्कारा पासून जियेता आनी प्रत्येक सुस्कारांत आमचें जिवीत जेजूच्या स्वाधीन करून ताच्या जिवितान परतून बरोवन येता. हो संबंद सारको घट करया. बाकीचें सगळें तो थाऱ्यार हाडटलो. आमची चिंतना, भावना, चाल, आठवणी सगळें ताचे स्वाधीन केलें की ना, मागीर सोंपेपणी आमी दुसऱ्यांचेंय करूंक लागतले. आमी दुसऱ्यांचे भितर घेता ना, आमी घेवंक फावना. आमकां कोणाच्यानूच भितर कांयच करूंक जायना. हे मनांत दवरात, कोणाच्यानूच आमकां भितर कांयच करूंक जाय. आमीच तें आमकां करून घेता. कित्याक आमी भितरल्यान जेजूच्या एकवटान आमचें जिवीत हिरावन जियेना. कांयच लागपाक ना आमकां. सगळें ताचेर धरून ही ताणेन आमकां एक कृपा दिल्ली आसा, एक देणें दिल्लें आसा, ज्या प्रमाणे आमच्यान भितरल्यान शांतपणे जिवंक जाता. भितर कांयच दवरी नाकात, सगळें भायर काडात जेजूच्या नांवांत. आनी तें म्हत्वाचें. जेजूच्या नांवांत काडलें की ना, आपशींच आमचें आपलेपण नपयत जातलें आनी जेजू आमचो खरो मास करून आमी जिवंक लागतले. जशे भाशेन आमचें जिवीत खरेंच जावंक जाय. बावतिजमा वरवीं तो आमचो मस्तक आनी आमी ताचे सांदे.
जो आसा ताका आमी आजीस जाल्या ताची सवय आमी जियेता भोंवता आनी आसा तो आमकां म्हणटा म्हजे सवय रिगून रावात आनी हांव तुमचे सवय रिगून रावता. तो वाडत वचूंक जाय, हांव जाल्यार उणो जायत जावंक जाय. पूण हांव सर्वेस्वराचो चाकर जावं म्हजे सवय तुज्या उतरा पोरमणे तूं म्हाका घडोवन हाड सायबा. तुज्या एकवटान सगळें हांव करतलो, पूण तरी पूण म्हजें आपलेपण आसा जाल्यार तेंय बी तुज्या स्वाधीन करीत रावता. कित्याक संकश्ट जे म्हजेर येतात ते सगळे तुजे स्वाधीन प्रत्येक सुस्कारान करता हांव. सगळीं तुमी कोश्ट करतात ती म्हजे सरशीं याद आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. वय जेजू, सगळें आमच्या हातींतलें तुजें स्वाधीन करून तुजें जिवीत हांव अदीक पुत करतां. तुजो सांदो कसो हांव जियेतां. तुजी येवजण, तुजी चिंतना, तुजी भावना आनी तुजी चाल म्हजीच जावं न्ही. हांव खेरीतपणी हे भाशेन तुज्या एकवटान जियेतां आनी तुका म्हजें सगळें दिवन तूं म्हजें सवय वावुरताय. हांव तुका सहकार करतां दुसऱ्यांचे सेवे चाकरे पासत आनी हे परी बापायक तुजें सवय महिमा बापाक मेळटा. कित्याक फकत तुज्यानूच हें बरे भाशेन उत्तम तरेन करूंक जाता. आनी हांव तुजो गुलाम, हांव तुजो चाकर. हेच परी सांतिनासान भाग्यवन फ्रांसीस शावेराक शिकयलो आनी ताणें तें पत्करलें, ताका तें मानलें आनी ताणें आपलें जीव सगळ्यांक जेजूक समोर पिलें. तेच भाशेन आमी प्रत्येक जाणां जेजूच्या स्वाधीन आमचें सगळें करुया. ताच्या नांवान सगळें ताचेरूच दवरया आनी ताच्या एकवटान आमी जिवया. हे परी हो पयलो भाग जालो. ही कृपा ताणें आमकां दिल्ली आसा. आमची चिंतना, आमची इंतेसांव आनी आमचे खोडण्यो सगल्यो तो घडोवन हाडटा. ताचे सारकें तो करता आनी आमकां बापाचे मोहिमे पासून जिवंक तो आमकां घडोवन हाडटा. हें उदीक खोलायन घडोवन येवच्याक आयच्या दिसा ताच्या जिवितान कितें घडलें ह्या घोडीताक आमी आजीर जावया. एकदां जेजू एका घरांत आयलो आनी नव्यान इतलो लोक थंय एकवटलो की जेवंक पर्यान नज जाले. आनी ताची सोयरी हें आयकल्या उपरांत ताका धरून हाडूंक गेली, कित्याक ताची मोत उडल्या अशें ती म्हणटाली. आमी पळयता आनी आमी थंयसर आसा. आमी त्या घरांत आसा आनी इतलो लोक भितर आनी भायर भरलेलो आसा की ताची घरचीं येतात आनी ताका व्हरोंक सोदतात. कित्याक इतलें काम कशें म्हणून करतलो, पिसो बी जाला कितें
अशें म्हणून ताका व्हरोंक खाय दिली. जेजू, ही म्हाका कृपा दी तुका भितरल्यान वळखोवच्याक, समजुच्याक आनी तुजें जिवीत हे परी खोलायन समजल्या पळयल्या उपरांत तुजो खरेपणी मोगान पाटलाव करच्याक. सगलो गोत जेजूच्या एकवटान प्रत्येक सुस्कारांत रावात. आयकोता पळयता तें सगलें जेजू सगळें आमी करया. ही कृपा आमी मागया. सांतां भक्तांक ती ताणें फाव केली कित्याक ते सदांच ही भीक मागतालेत. तर आमी भीक मागोन ही कृपा जोडून घेवया. ज्या प्रमाणे आमी न्हय जेजू आमचें सगळें पयलो वयलो स्थान दिवन जियेता. How many times have we felt that rules and regulations tend to restrict our freedom? How many times have we felt bogged down by rules and regulations? Well, we see that laws, rules, regulations are part and parcel of our day-to-day life. We have rules in religion, we have rules in our social life, as well as at the workplace, school, study places, etc. Rules are everywhere. But how the rules impact us depend on our attitude that we have towards the rules. In other words, it depends how we tend to look at the rules. Do I look at rules as something that is a burden? Do I look at rules as something that restricts freedom? Or are rules a tool for me in order to grow, in order to enjoy life in a different manner? Well, today's gospel also has to do something with laws and regulations. We see that Jesus tells us that laws are meant to set us free. Laws are meant so that we can develop to our full potential. But how is this possible? Let us find out in today's episode of Tea Time with the Word. But before we can begin reflecting on the law, let us take a look at the readings for Wednesday of the third week of Lent. Today's first reading is from the book of Deuteronomy, chapter 4, verse 1, 5 to 9. And the Gospel is from the Gospel according to St. Matthew, chapter 5, verses 17 to 19. Well, we see that sacred scripture teaches us that law and love are not mutually exclusive. On the contrary, we see that Jesus informs us at one point, "If you love me, you will keep my commandments." And therefore, in today's reading, the Church reminds us of the continuity between the Old and the New Testaments. Just as Moses offered a preliminary law to the Israelites, and then because of their apostasy, he was forced to enlarge it. He was forced to add new additions to it and to expand its precepts. So too, we see that in the New Testament, Jesus offers a law that will form the basis of the New Testament. Of course, we see that many of the dietary restrictions that were there in the laws of the Old Testament and most of the specific ceremonial instructions of the Mosaic law are no longer necessary in the New Testament era. But one thing remains the same, that the laws are meant to set us free rather than to restrict
our freedom. Let's delve a bit further into today's readings. We see that the core principle of the old and the new laws are exactly the same. Now, what I mean by the old and the new laws precisely is the laws that can be found in the Old Testament and those in the New Testament. Now, in today's Gospel reading, Jesus says, "Do not think I have come to abolish the law or the prophets. I have come not to abolish, but to fulfill." And probably you may wonder, why does Jesus have the need to make this statement? Well, let's take a look at the context. First and foremost, we see that Jesus was very liberal. In the sense, for Jesus, what was important was the humanitarian aspect. And therefore, Jesus put humans above the law. He says that the Sabbath was made for man and not man for the Sabbath, which clearly shows the emphasis on human concern, the emphasis on the humanitarian aspect. But we also see that this approach of Jesus led to a lot of criticism, especially from the scribes and the Pharisees. Once again, to understand why the scribes and the Pharisees were criticizing Jesus, we need to understand their mindset. We need to understand their attitude. They were the ones who would follow the law word by word. And therefore, sometimes by following the law, we see that they would go by the literal translation of the law without knowing why the law why the law was there in the first place. And because of that, we see that it was a burden for the people. On the other hand, Jesus was a man who gave importance to understand why the law was there in the first place. And because Jesus was quite liberal in that aspect, because Jesus gave emphasis to human values, he was a subject of criticism, especially for the scribes and the Pharisees. Jesus had one thing in mind. He said that the core principle of any law, the core principle of any rule should be love. All the rules and regulations that were imposed on the people of Israel were provided for their own good. It was provided to discipline them in their holiness, to protect them, and to keep them from falling apart. And although Jesus does away with some practices which are no longer relevant, the striking thing about the teaching of Jesus is that he introduces a law that is more stringent, not less. Many accused him of sort of breaking laws. Many of them accused him of saying that these laws are no longer relevant. But in other words, we see that he enforced the laws. He made the laws stand out for really what they were supposed to mean. Let's take a few examples. The law of Moses decreed eye for an eye, tooth for a tooth. And what does Jesus say? If somebody slaps you, offer or turn the other cheek. Whereas the law of Moses cautioned against adultery, Jesus warns us that when we look at a person lustfully, we are already committing adultery in our heart. And therefore we see that Jesus' laws are meant to purify us, just as the season of Lent. Just as Lent is meant to purify us so that we can come closer to God, similarly, that was the intention of Jesus as well. When we realize all this, we see that Jesus is indeed telling the truth when he says that he is not abolishing the law. In fact, he is enriching it, he is perfecting it, elevating it, and at the same time he is giving us the grace in order to fulfill the law. Now, in a way, the readings of today can be summed up in two words: transcending the law. Now we see that the Jewish faith stood on two pillars, that is the law and prophets.
Now, Jesus came not to abolish the law, but to fulfill them. He then summarized the laws into two simple laws: love of God and love of neighbor. And yes, we see that to be a Christian in this world is to love God and to love our neighbor, and at the same time experience the love by them. In other words, it tends to be a reciprocal process. In recent years, we have seen that the church has walked the extra mile in transcending the law of love of neighbor in a very optimistic way, especially by feeding and sheltering the needy. And we have seen that this has taken a major step, especially during the COVID-19 pandemic, when many people lost their jobs, when people had their livelihood affected. We see that a significant number of Christians, along with people of goodwill, took to the streets and cared for them. At the same time, there are numerous instances to show that when there were incidents or events around the world that had a catastrophic consequence on the lives of people, there were many good-hearted, there were many people of goodwill who went about and cared for the needy. Thus, they not only believed in Christ, but they also practiced Christ. They not only believed the gospel, but they put the gospel values into practice. And that is exactly we see what Jesus is calling us to do when he says that we need to go beyond the law. In this regard, we see that each and every one of us is called to go beyond the law. And by transcending the law, we ironically uphold the law. Jesus came not to abolish the law, but to reconcile with it and to absorb them into himself and to complete the law itself. One law that we all must practice and try to go beyond is the law of love. And Jesus invites us to instill that law into our being and thereby become his true followers. Therefore, in other words, we can say Jesus tells us to go beyond the law. He says, whatever we do, let it be out of love. Let it be out of our wholehearted generosity. And therefore, anything that we do should be done wholeheartedly with a purpose. We should do it in a proper manner with a good intention. It is only then that the action has meaning. Otherwise, we see that we will just be following the laws for the sake of following. And it is when we do something just for the sake of doing it, we tend to find that that particular act is dry. We don't find meaning in that. And then rules become a burden. And now let us reflect on a few questions that will help us to integrate today's readings into our daily lives. Do I at times regard the church's moral precepts and requirements as tedious and burdensome? How can I challenge myself to dive deeper into a real acknowledgement that these laws are actually stepping stones helping me to grow in love? Reflecting on these questions will help us to introspect and see whether we are following rules and regulations just for the sake of it or wholeheartedly. And let us ask the Lord for the grace that whatever action we may do, that it may be out of love and out of concern for our neighbor, because by loving our neighbor, by reaching out to them, we are indirectly loving God, our Creator. Amen. म्हजे भयणीन भावनो वो तेर्स आमी तुमच्या खासगी मागण्या इंतेसां पासत भेटोवया आनी सायबीण माय आमचे पासत सदांच मागता त्याच प्रमाणे वागून फ्रांसीस शावेर सगल्या आमच्या दुयेंत असलेल्या भावा भयणी पासत आमी मागया भुरग्यांक तशेंच जाणटेल्यांक
आनी जांकां कोवीड ओ कांकरो ओ वेगळे वेगळे दुयेंसां जाल्लीं आसात तितलें पासून आमी देवा कडेन मागया. जांकां काम मेळोंक ना, काम जाय तांचे पासून मागया. सगल्या गोऱ्याब्यां पासून मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सत मानता देवाक, सोरपोदिदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोशनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मरयतान जल्मलो, पोंस पिलाताक ताणें कोश चुसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्लेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदिदार देवा बापाचे उजव्याक बसला. थंय तान जिवे आनी मेल्लेल्यांची मुनसिबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. एक आमच्या बापा ती नोमान मरे आमी भेटोवया आमच्या सगळ्यांच्या भावार्था, बोरवाशा आनी देवाच्या मोगा पासत हो देवाचो मोग आमचे सगळे आमच्या काळजांनी वाडोंक. आमच्या बापा तूं सरकार आसायचें नांव व्हड जावं, तुजी राज आमकां येवची कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमचे पातकां बुगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका, पण वायटांतलें आमकां नमान मुरे कृपन बरले सर्विस पोर्चटाय सावस्या मदत सुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंते मरिये देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मुरे कृपन बरले सर्विस पोर्चटाय सावस्या मदत सुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंते मरिये देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मुरे कृपन बरले सर्विस पोर्चटाय सावस्या मदत सुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंते मरिये देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. 5 ऑर्काचे मिस्तर, पयलो ऑर्काचो मिस्तर आपल्या मरणा उपरांत तिसऱ्या दिसा जेजू जिवंत जाता. आमचे बापा तूं सगळ्यात सायचें नांव व्हड जावं, राज आमकां येवची कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमचे पातकां बुगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका, पण वायटांतलें आमकां निवार. मरे कृपन बरले सर्विस पोर्चटाय सावस्या मदत सुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंते मरिये देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मरे कृपन बरले सर्विस पोर्चटाय सावस्या मदत सुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंते मरिये देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मरे कृपन बरले सर्विस पोर्चटाय सावस्या मदत सुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंते मरिये देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मरे कृपन बरले सर्विस पोर्चटाय सावस्या मदत सुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंते मरिये देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मरे कृपन बरले सर्विस पोर्चटाय सावस्या मदत सुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंते मरिये देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मरे कृपन बरले सर्विस पोर्चटाय सावस्या मदत सुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंते मरिये देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मरे कृपन बरले सर्विस पोर्चटाय सावस्या मदत सुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंते मरिये देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मरे कृपन बरले सर्विस पोर्चटाय सावस्या मदत सुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंते मरिये देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मरे कृपन बरले सर्विस पोर्चटाय सावस्या मदत सुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंते मरिये देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मरे कृपन बरले सर्विस पोर्चटाय सावस्या मदत सुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंते मरिये देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतले उज्यांतले वर स्वर्गांत सगळ्यांक चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिश्यांक दिसती पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गांत चडटा. आमच्या बापा तूं सरकार आसायचें नांव व्हड जावं, राज आमकां येवची कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमचे पातकां बुगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका,
पूण बैठांतले आमकां निबार. Aman Maria कृपन बरले सर्विस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव देवचो पूज जेजू. भगवती मरिये देवाची माय मा पाप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाचे वेळार Aman आमेन. Maria कृपन बरले सर्विस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव देवचो पूज जेजू. भगवती मरिये देवाची माय मा पाप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाचे वेळार Aman आमेन. Maria कृपन बरले सर्विस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव देवचो पूज जेजू. भगवती मरिये देवाची माय मा पाप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाचे वेळार Aman Maria आमेन. कृपन बरले सर्विस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव देवचो पूज जेजू. भगवती मरिये देवाची माय मा पाप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाचे वेळार Aman आमेन. Maria कृपन बरले सर्विस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव देवचो पूज जेजू. भगवती मरिये देवाची माय मा पाप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाचे वेळार. Aman Maria कृपन बरले सर्विस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव देवचो पूज जेजू. भगवती मरिये देवाची माय मा पाप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाचे वेळार आमेन. Aman Maria कृपन बरले सर्विस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव देवचो पूज जेजू. भगवती मरिये देवाची माय मा पाप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाचे वेळार Aman Maria आमेन. कृपन बरले सर्विस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव देवचो पूज जेजू. भगवती मरिये देवाची माय मा पाप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाचे वेळार आमेन. Aman Maria कृपन बरले सर्विस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव देवचो पूज जेजू. भगवती मरिये देवाची माय मा पाप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाचे वेळार Aman आमेन. Maria कृपन बरले सर्विस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव देवचो पूज जेजू. भगवती मरिये देवाची माय मा पाप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाचे वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदा काळ आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निबार आमकां येमपणांतले उज्यांत ओ स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज. तिसरो ऑर्काचो मिस्तेर जेजून बसयल्लो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयली पवित्र सुबेचेर देंवता. आमच्या बापा तूं सकार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निबार. Aman Maria कृपन बरले सर्विस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव देवचो पूज जेजू. भगवती मरिये देवाची माय मा पाप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाचे वेळार Aman आमेन. Maria कृपन बरले सर्विस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव देवचो पूज जेजू. भगवती मरिये देवाची माय मा पाप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाचे वेळार Aman आमेन. Maria कृपन बरले सर्विस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव देवचो पूज जेजू. भगवती मरिये देवाची माय मा पाप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाचे वेळार Aman आमेन. Maria कृपन बरले सर्विस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव देवचो पूज जेजू. भगवती मरिये देवाची माय मा पाप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाचे वेळार आमेन. Aman Maria कृपन बरले सर्विस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव देवचो पूज जेजू. भगवती मरिये देवाची माय मा पाप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाचे वेळार आमेन. Aman Maria कृपन बरले सर्विस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव देवचो पूज जेजू. भगवती मरिये देवाची माय मा पाप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाचे वेळार आमेन. Aman Maria कृपन बरले सर्विस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव देवचो पूज जेजू. भगवती मरिये देवाची माय मा पाप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाचे वेळार आमेन. Aman Maria कृपन बरले सर्विस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव देवचो पूज जेजू. भगवती मरिये देवाची माय मा पाप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाचे वेळार आमेन. Aman Maria कृपन बरले सर्विस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव देवचो पूज जेजू. भगवती मरिये देवाची माय मा पाप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाचे वेळार आमेन. Aman Maria कृपन बरले सर्विस पोचटाय सावस्त्रमध्ये सुदैव देवचो पूज जेजू. भगवती मरिये देवाची माय मा पाप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाचे वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदा काळ आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निबार आमकां येमपणांतले उज्यांतले ओर स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलोल्या. चवथ ऑर्काचो मिस्तेर मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसायचें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिनाका
पण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावश्रमदे सुदेव पूजेचो. भगवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावश्रमदे सुदेव पूजेचो. भगवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावश्रमदे सुदेव पूजेचो. भगवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावश्रमदे सुदेव पूजेचो. भगवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावश्रमदे सुदेव पूजेचो. भगवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावश्रमदे सुदेव पूजेचो. भगवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावश्रमदे सुदेव पूजेचो. भगवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या आमेन. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावश्रमदे सुदेव पूजेचो. भगवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावश्रमदे सुदेव पूजेचो. भगवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावश्रमदे सुदेव पूजेचो. भगवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदां काळ आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां येमकोणांतले उज्यांत ओर स्वर्गार सगल्या आत्म्याक भोव करून चड गरज आसलोल्यांक. 5 वर्गाचो मिस्तेर आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली. आमचे बापा तूं सरकार आसा नांव व्हड जावं चिराज आमकां येवं कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमचे पातकां बुगोस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडोवन दिनाका पण बेट्यांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावश्रमदे सुदेव पूजेचो. भगवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावश्रमदे सुदेव पूजेचो. भगवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावश्रमदे सुदेव पूजेचो. भगवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावश्रमदे सुदेव पूजेचो. भगवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावश्रमदे सुदेव पूजेचो. भगवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावश्रमदे सुदेव पूजेचो. भगवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावश्रमदे सुदेव पूजेचो. भगवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावश्रमदे सुदेव पूजेचो. भगवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावश्रमदे सुदेव पूजेचो. भगवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावश्रमदे सुदेव पूजेचो. भगवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदां काळ आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां येमकोणांतले उज्यांतले ओर स्वर्गार सगल्या आत्म्याक भोव करून चड गरज आसलोल्यांक. नमान राणये काकुतीचे माई तुज की आमचे जिवीत अमृत आनी बरवासो आमी परदेशी इवयचे बाळकां तुका उला मारता ह्या दुखाच्या कोंडात सुस्कार सोडो रुदोन करून माई तुका प्रार्थना. आमचे दयाळ शिरातनी तुजी काकुतीची नदोर घाल तू कोणवाळे आनी मोगाळ दुलो पांकवार मारे ह्या परदेसा उपरांत तुजो पुज्जीचो आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माय आमचे खातीर माग जेसून बसायला ते आमकां फावो जावं शें. मागुया.
देवा एकल्याच तुजे पुतान आपल्या जिविता मरण आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंत अंकवार मरेज भोव पवित्र जायचे मिस्तेर आमी नियाळटा. तांणी तातूंत ठापलेले आसा ताची देख घेवशी आणि बसायलेले आसा ते आमकां मेळोशे कर म्हूण मागता. त्याच आमचो सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वखाणटा. देवा म्हजे तारखा खातीर म्हजो जीव मुरगडटा. आपले चाकुडणीचे लांडविकायचे ताणें दीश घाली. वय आतांच्यान सगळे पिणकां म्हाका म्हणटले सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सर्वबलिश्ठ तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्याक पावता पिणकेचे पिणके ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोतोल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सोदरा वयले शेवटिता. इन हलक्यांक उंच उबारता. भुकेल्यांक तो बरे बरे देण्यांनी भरता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. अब्राहमा आनी ताचे संस्थे खातीर चोर काळ्याक आमचे पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. देवाचे माये पावगे तूं आमकां. देवाचे माये दिगे आमकां. देवाचे माये राखून दवर आमकां. देवाचे माये मोजत कर आमकां. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. U31. San Francisco Xavier, dos ocho pranza los Jesus, Jivitan mona uprahan, samsara kolitai Jesus. San Francisco Xavier, Jesus Diunku Hallelujah Samsara Jesus Diuchan Urben Botu Amchi Kalsa. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुझे काळी सदांच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर पोरगोटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी सो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या जाणे खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुची विनोती मागता. जोण एकल्यान आपणाक जाय तें भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर कडेन मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबें बापाक वाखाणटा. आमेन. U20. San Francis Xavier, ora cura, radis amcha moga.
आमचे खातीर विनोदी करतो देवा लागीं जेजू सारकें जिवीत आमचें आमी पावो सकून तुजे सोशें जेजू सारकें जिवीत आमचें आमी पावो सकून तुजे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. आनी ह्या मागण्यांत वांटो घेवंक तुमकां माय मोगाचो योगकार दिता. सदांच आमचे हात हे भाशेन एकठांय जोडया आनी उलटयेंत ते दवरया सकयल अशें. पाट स्ट्रेट दवरया आनी दोळे बंद करया. देवाक आमी हाजीर जावया. देव जावन आसा आमचें जिवीत आनी हें जिवीत आमकां सुस्कारांतल्यान मेळटा. तर देव आमचे सगळें आमची कुडींत मनांत आत्म्यांत येता प्रत्येक सुस्कारांत आनी आमकां आपल्या एकवटान बोधता. आमचें सगळें ताचे सवें दवरया ह्या ताच्या समुद्रांत जंय तो सुस्कार जावन आसा ह्या संवसारांतलो. प्रत्येक सुस्कार भायर सोडटना सगळें आमचें आपलेपण आसा तितलें आनी तातूंत आमची चिंतना भावना आसा तितली ताचे सवें दवरया आनी ताचें पवित्रपण आमी पत्करया सुस्कार घेतना. ताच्या नांवान सुस्कार आमी सगळो भायर सोडया. सुस्कार काबार जाय पर्यंत ताचें नांव आमी घेत रावया. अशे भाशेन जेजू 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 जेजू. पूण भितरल्या भितर आनी जितले आमी ताच्या सुस्कारांत रावतले ताका एकवटान आमी बाचीन आमचो वेळ सारतले आमचें आपलेपण उणें जायत वतलें. आनी भगवंत जो हांव बावतिस्तांत सांगलां ते प्रमाणे तो वाडत वतलो आमी जाल्यार उणी जायत वतले. आमचें आपलेपण हे परी उणें जायत गेलें म्हणटच ताचें देवपण आमचें सगळें वाडटलें आनी आमी ताचे खरे सांदे कशें जिवंक लागतले. ताचे येवजणे प्रमाणे आमचें सगळें घडटलें कित्याक आमची चिंतना ताची चिंतना जातली. आमच्या आत्म्याच्या पावंड्यार ताचें इंतेसांव आमचें इंतेसांव जातलें आनी आमच्यो करण्यो ताच्यो करण्यो जावंक लागतल्यो. ह्यो जावंक लागलेल्यो आसात कित्याक तुमी हे परी कितलींच वर्सां म्हजे बरोबर सारीत आसात. पूण चड करून ह्या पॅन्डेमिकाच्या वेळार आमी अदीक खोलायेन हें आयकलेलें आसा आनी तें पाळूंकूय लागलेलें आसा. हातून आमकां सुटका सोडवण आसा कित्याक हें म्हजें न्हय
हे जेजूनच सांगलेले मागणे आमी पत्करता. म्हजे सगळे रिगून रावात आनी हांवूय तुमचे सगळे रिगून रावता. प्रत्येक सुस्कारान तो आमचे सगळे रिगता. प्रत्येक सुस्कार भायर सुटना आमी ताचे सगळे रिगता. ताचे सगळे आमी जियेता भोंवता आनी आसा. सगलो हो सुस्कार जो आसा तातूंत आमी सगळीं जाणां आसा. ताचे दोळे आमचेर सदांच आसा. आमी ते दोळ्यांक दोळो दिता आनी ताचे बरोबर आतां आमचें जिवीत हे बरी खोलायेन सारूंक लागल्या. सामुएला बसीन तो आमकां आपयता. नांवान तो आमकां आपल्या सगळें आमंत्रण दिता. ताचे सगळें आमचें जिवीत सारूंक आमी हो पळय आसा सर्वेस्परा तुजी खुशी पाळूंक हांव येता. हे परी प्रत्येक सुस्कारान तें घडटा. ताकाच आमी एकवटून रावलीं की ना बाकीचे सगळीं इंतेसां मनोभोव आमचें सगळें घडोवन येतलीं. प्रत्येक सुस्कारान आमचें जिवीत पूर्णपणे ताचेर थिरावया. पांयाची बोट आसा थंयचोतल्यान तकले मेरेन आमी झुजून बरोवन येता. जेजू सगळें आमचें सगळें रिकामी करया. सुस्कार भायर सरतना तकले सावन पांय मेरेन सगळें रिकामी करया. जितली आमी ताच्या एकवटान ही पुरी वेळ सादता तितली ताचे इंतेसांव, ताची चिंतनां, ताच्यो कोरण्यो आमचे सगळें घडोवन येवंक लागता. आपशींच मागीर आमी ताच्या एकवटान सगळें करूंक लागतले आनी तातूंत आमी बापायक मळमां हाडटले कित्याक जेजू आमचें सगळें वावुरता. तो सदांच बापायचे येवजणे प्रमाणे आपलें जिवीत सादता. ताका लागून आमकांय ताच्या जिवितांत भाग मेळटा आनी आमीय ताच्या कार्यांत वांटो घेता.
ताणें पयलेच दिसा ह्या साद्या काळांत आमकां सांगलां, नेमलेलो काळ आतां आयलो. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. जेजू जावन आसा तें शुभ वर्तमान. ताका जितली आमी पत्करता तितली ताची शिकवण, ताचें जिवीत म्हजें आमचें जावंक लागता. ह्या दुसऱ्या भागांत आतां आमी प्रवेश करुया मागण्याच्या, जंय आमी ताका हाजीर जावन ताची खोलायेन आमकां समजणी घेवंक, ताका समजून घेवंक. कित्याक लागून? कित्याक जितली आमी ताका समजून घेता तितलो आमी ताचो मोग करूंक लागता, ताका हाजीर जावंक लागता, ताच्या जिवितांत भाग घेवंक लागता आनी ताची चाल आमची चाल जावंक लागता. That I may have deep interior knowledge of our Lord, born for me, that I may love Him intensely and follow Him closely. ताच्या जिविताचेर आमी ह्या कारणाक लागून नदर मारूंक जाय. पवित्र पुस्तक ह्या पासत आमी वाचूंक जाय. ताच्या जिविताची समजणी घेवंक आनी ताचें जिवीत म्हजें जिवीत जावन आसा म्हणटच तें हांवें त्या प्रमाणे समजून जिवंक जाय आनी ताका सहकार करूंक जाय. उलोय सर्वेस्परा, तुजो सेवक आयकता. देवस्थानांतलो भायर सरून जाकोबा आनी जुआं सांगाती जेजू सामको सिमांव आनी आंद्र्याच्या घरा गेलो. सिमांवाची सासूक जोरान आंतुर्नार पडलेली आसली आनी ताणें ताका रोखडीच तिची खबर सांगली. तो लागीं सरलो आनी तिच्या हाताक धरून ताणें तिका उठयली आनी त्याच वेळार तिचो जोर पडलो आनी ती तांचो परमस करूंक लागली. सांज जातोच दीस धारेर पडल्या उपरांत सगळ्या वायटाकारांक आनी देंवचार बशिल्ल्यांक ताचे सोरशीं हाडली. ताच्या दारा नगरभर जमून खेट जाल्ली आनी जिन्सां बासांच्या खूब बलितकारांक ताणें बरी केली. जायते देंवचारूय काडले. तरूय आपूण कोण तो ते जाणो आसले देखून तांकां तो उलोवंक दिनासलो. चड सकाळीं उठून तो भायर सरलो आनी एका एकसुऱ्या जाग्यार वचून थंय मागणें कोत्तालो. सिमांव आनी ताचे सांगाती आसले ते ताका सोदूंक गेले आनी ताका सोदून काडटच ताणें म्हणलें, सगळो लोक तुका रावता. ताणें ताका सांगलें, दुसरे कडेन लागशिल्ल्या गांवांनी आनी नगरांनी वचुया, कित्याक थंयसरूय हांवें प्रसंग करूंक जाय. ह्याच पासत हांव आयलां. आनी आख्ख्या गालिलियांत भोंवून तो तांच्या देवस्थानांनी प्रवचन करतालो आनी देंवचार काडटालो.
ही परी आमी ताच्या जिविताक अदीक खोलायेन आजीत जावया. आमचे दोळे आतां ताचेर थिरावया, कित्याक आमचो सुस्कार ताचेर थिरायलेलो आसा. तर ह्या दोनूय भागांनी आमचें जिवीत अदीक ताचेर खोलायेन थिरावन ताचें जिवीत आमचें जिवीत देखून आमी तें भितरल्यान सारूंक आनी जियोंक लागतलें.
Latin remains the official language of the Holy See and the Roman Rite of the Catholic Church. But in the modern period, it has become extinct. Let's bring it back to us and our generations to come by encouraging litany, parts of Mass in Latin. Many other languages are derived from Latin, and Latin language sounds so beautiful. Bringing to you few lines of Latin, maybe you could join us while we sing and play. Love is question mark. Love is power. Love is friendship. And love, according to me, is madness. Love, love changes everything. Hands and faces, earth and sky. Love, love changes everything. How you live and how you die. Love can make the summer fly, or a night seems like a lifetime. Yes, love, love changes everything. Now I tremble, yet young name. Nothing in the world will ever be the same. Love, love changes everything. Days are longer, words mean more. Love can break the strongest heart. Pain is deeper than before. Love will turn your world around, and that world will last forever. Yes, love, love changes everything. Bring your glory
your shame. Nothing in the world will ever be the same. When life is uncertain and despair falls upon our way, let us in our darkest moments give thanks and praise to God. Let us grow wherever we are planted and be flowers in the heavenly garden here on earth. गीत घेऊया दयाल देवा आय फो Dojal Deva, poklonitja, Bogus Baba Bogacia, Babuj Mona Albanaka, Burgak Tuja Sonaka.
पयलीक विशयाचेर आदारलेली खुर्साची वाट. विशय: तुमी म्हजे गोवाय. प्रितीच्या भाव भयणीनो, तुमी म्हजे गोवाय हो 2020 ते 20-21 वर्साचो गौडीक विशय मनांत धरून कोण परी आमी जेजूचे गोवाय जावंक जाता तें ह्या खुर्साचे वाटेंत आमी नियाळटले. जेजू आपल्या जिवितांत आपल्या बापाचो गोवाय जालो. आमी ही संवसारी यात्रा चलतना जेजूची पाटलावदारां कशीं जेजूच्या जिविताचे नीज गोवायकार जावंक आमकां जोण एकल्याक कुरपा मागुया आनी भोक्तीन हे खुर्साचे वाटेन वांटो घेवया. पयलें स्थान जेजूचेर मरणाचें फॉर्मोन मारतात. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. भावार्थाचो गोवाय. देवाचें उतर. देवान बासायल्ल्या धानाची आमी वाट पळयतना भावार्थ आमकां ह्या बरोवनशान थीर दवरता आनी आमकां दिसती पडना त्यो वस्तू खरेंच आसात म्हूण होच भावार्थ आमकां परिपूर्ण खात्री दिता. ह्या देवाच्या उतराची नियाळ. भावार्थ आमकां देवाचें एक फुकट देणें जें आमच्या बावतिजमा दिसा आमी स्विकारलां. ल्हानपणी थावन आमी आमच्या भावार्थाची आकारणी करीत आयल्या. आमच्या क्रिस्ती धर्माची बुनयाद जावन आसा भावार्थ. भावार्थ वाडोना पूण भावार्था उदेशीं आमचें जिवीत बदलूंक आमकां सोयेग मेळटा. मोगाळा जेजू, भावार्थ खोलावंक, थिरावंक, जिवंक आनी परगटूंक आमकां कृपेन बोर. काकलूत आमची कोर सुम्या, काकलूत आमची कोर. दुसरें स्थान जेजूच्या खांद्यार खुरीस घालतात. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. स्वताचो गोवाय. देवाचें उतर. तुमी म्हजें उतर तुमचे भितर रिगून दवरशात जाल्यार तुमी खरेपणी म्हजे शीस जातल्यात आनी तुमकां सत कळोन येतलें आनी सत तुमकां स्वतंत्र करतलें. औरंबाक थावन प्रमाणीकपणाचो रस्तो धरून स्वताक घोवाय दिवंक मनशाक देवाचो उलो. जेजू ह्या संवसारांत स्वता पासत आयलो, स्वतान जियेलो आनी स्वता पासत मरून पुनर्जिवंत जालो. सत उलयतल्यांक पयस आयतात, भायर आयतात, अकमनाचीं उतरां दितात, पूण स्वताचो मनीस देवा मुखार महान जाता. मोगाळा जेजू, स्वताच्या रस्त्यार आमचीं पावलां मारूंक आनी स्वता पासत झुजूंक आमकां कृपा दी. काकलूत आमची कोर सुम्या, काकलूत आमची कोर. तिसरें स्थान जेजू पयले पावट धरणीर पडटा. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. बरेपणाचो गोवाय. देवाचें उतर. भावपणाच्या मोगान एकामेकाक आदार दिवन बरें करूंक विसरूं नाकात, कित्याक असले योद्न देवाक मानवतात. आमी सगलीं बरीं मनशां, कित्याक आमी बऱ्या देवाचीं भुरगीं. देवान औरंबाक रचलोलें, सगलें बरें आसलोलें. समाजांत आज जायतें बरेंपण आसा, पूण जेन्ना आमी वायटाचेरूच आमचें मन दवरून वायटूच पडयता तेन्ना बरेंपण आमी सोडून दिता. दर दिसा बरेपणाची खोरणी आदारून देवाच्या बरेपणाचें गोवाय जावंक आमकां आपोवणें आसा. मोगाळा जेजू, दर दिसा बरेपणाची कोरणी आदारूंक आमकां तुजो आदार दी. काकलूत आमची कोर सुम्या, काकलूत आमची कोर.
चवथें स्थान जेजू आपले आवयक भेटटा. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडिलोय म्हूण सगळो संवसार. शांतीचो गोवाय. बागयन जो आमच्या शुभ वर्तमानान आमकां मेवतात 14व्या बेसोरान 27वी वडीन. शांती तुमकां दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. संवसार दिता तशी हांव ती तुमकां दिना. जेजू जावन आसा शांतीचो कुमूर. खरी काळजा मनाची शांती आमकां फकत जेजू थंय मेळटा. आयच्या समाजांत ओगेपणाची संस्कृताय उणी जायत आसा आनी बोबाळ वाडत गेला. ओगेपणांतल्यान देव आमचे कडेन उलयता आनी आपले शांतीन आमकां भरता. झगडीं, मारामारी आनी बोबाळ पयसावन शांतीची हातियारां जावंक देव आमकां आपयता. मोगाळा जेजू, शांतीन वावरून तुज्या राजाचे परगोटनात जावंक आमकां तुजी कृपा बोर. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. 5वें स्थान सिरेनचो सिमांव कुरीस व्हरूंक जेजूक आदार दिता. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडिलोय म्हूण सगळो संवसार. नितीचो गोवाय. देवाच्या उतरांत आमकां मेळटा स्तोत्रांत 130 वडींत. बऱ्या मार्गान चलतात आनी सारकें तें करतात ती सगलीं भागी. जेजू ह्या संवसारांत आपल्या पासत न्हय पूण दुसऱ्या पासत जियेलो. मनशा कुळाक गुलामपणांतल्या सांकड्यांतली सुटोवंक वावुरलो. ओनिती आड झुजलो. धोंगीपणान जियेतल्यांक तोंडार सांगलें. समाजांतल्या वायटाचेर निशेध मारलो. नितीन वागूंक आनी ओनिती आड झुजूंक आमकां जण एकल्याक आपोवणें आसा. मोगाळा जेजू, नितीन आमी वावरूंक आनी दुसऱ्यां पासत जिवंक आमकां तुजो आदार दी. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. 6वें स्थान वेरोनिका जेजूचें मुखामोळ पुसता. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडिलो म्हूण सगळो संवसार. खालतेकायेचो गोवाय. देवाचें उतर मुण्यो ह्या पुस्तकांत 11व्या बेसोरांत 2रे बुडींत आमकां मेळटा. गर्विस्त मनशा फाटल्यान निर्भाग आसा पूण ल्हानविकां कडेन जानवाय मेळटा. जेजू देवाचो पूत जावनूय चाकराचें रूप ताणें घेतलें आनी खालतीकायेन आपलीं पावलां मारलीं. व्हडपणाचो किडो पयसावन मनशां बरोबर आपूण ल्हान जालो. ल्हानाक वयर काडूंक आनी तांचे हक तांकां मेळोवन दिवंक वावुरलो. संवसारी नदरेन व्हडपणाचीं पावलां मारल्यार आमी सांडटले. मान, पदवी, व्हडपण फाटीं दवरून देवा आनी मनशा मुखार ल्हान जावंक देव आमकां आपयता. मोगाळा जेजू, खालतेकायेन वागूंक आनी ल्हानविकायेन आमची पावलां मारूंक आमकां तुजो आदार दी. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. 7वें स्थान जेजू दुसरे पावट धरणीर पडटा. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडिलो म्हूण सगळो संवसार. क्रिस्ती तत्वांचो गोवाय. देवाचें उतर आमकां मेळटा मातेवाच्या शुभ वर्तमानान 7व्या बेसोरान 12वे वडींत. म्हणटोच दुसऱ्यांनी तुमचे थंय करचें म्हूण तुमकां जाय तशेंच तुमी दुसऱ्यां थंय करात. जेजू ह्या संवसारांत येवन आमकां देख आनी नमुनो जालो. स्वर्गीय राजाची स्वता आमकां शिकोवन तत्वां आपणावंक उलो मारलो. बापाची खुशी वळखून घेवन आमचें जिवीत स्वर्गीय राजान पावयतल्या तत्वांचेर बांदून हाडूंक आमकां आमंत्रण दिलें. आज समाजांत क्रिस्ती तत्वां कुशीन दवरून संवसार दाखयता ते वाटेन जायतीं जाणां चलतात आनी निसंटोनाची वाट धरतात. क्रिस्ती तत्वां प्रमाणे आमी जियेल्यार देवाच्या संबंदान आमी वाडटल्यो.
मोगाळा जेजू, क्रिस्ती तत्वांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आमकां तुजे कृपेन बोर. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. आठवें स्थान. जेरुजल्याच्या अस्तुऱ्यांक जेजू बुजवण दिता. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. मोगाचो गोवाय. देवाच्या उतरांत बागेवन पावलो. कोरीतकारांक बरोवन आपले पयले चिटींत आवेसोर 13 वड 7 आमकां संदेश दिता. प्रिती मोग दुसऱ्यांच्यो चुकी खोडी समजून घेता. दुसऱ्यांचेर विस्वास दवरता. बोरवंतसो दवरून रावता. सोंसणीकायेन आनी धिरान सगल्याक फुडो करता. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक मनशा कुळाचे सोडवणे पासत ह्या संवसारांत धाडलो. जेजू जालो आमकां रूपकार आपल्या बापाच्या मोगाचो. देवान पोरजेसोवें मोगाचो कोरार इस्तापलो आनी क्रिस्ती मोगाचे बुनयादीर कुटुंब बांदून हाडूंक उलो मारलो. आयच्या समाजांत संवसारी मोगाचे नदरेन मनीस चलता आनी उपरांत सांडटा. क्रिस्ती मोग सदांकाल तोखता. मोगाळा जेजू, क्रिस्ती मोगाचे गोबाय जावंक आमकां तुजे पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान बोर. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. नवें स्थान. जेजू तिसरे पावट दोरनीर पडटा. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. काळजीदारपणाचो गोवाय. जोसुयाच्या पुस्तकांत पयल्या वेसरान 9 वडींत आमकां मेळटा देवाचें उतर. भिरांती विणे आनी काळजीदारपणान राव, कित्याक तूं वेता थंय सर्वेस्पोर तुजो देव तुजे सोबें आसा. देवान आमचे भितर भिजुडायेचो न्हय बगोर काळजीदारपणाचो ओतमो घातलेलो आसा. जेजून काळजीदारपणान समाजाक आनी मनशा कुळाक फुडो केलो. भियेन आसतना वायट तोंडार सांगलें आनी बरी खबर पुरगोटली. आयच्या समाजांत आमी भियोन ओगीच रावता आनी ह्याच कारणान वायट आसा तें वाडत आनी चडत वेता. काळजीदारपणान वायटाचेर निशेध मारूंक आनी बरी खबर पुरगोटूंक प्रवादीक कार्यांत आमी वांटिली आसात. मोगाळा जेजू, काळजीदारपणान तुजो बरो वावर फुडें व्हरूंक आमकां तुजे कृपेन बोर. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. दावें स्थान. जेजूक विंगडो कोत्तात. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. सेवेचो गोवाय. बागेवन पेद्रूचे पयले चिटीन 4थो आवेसोर 10वी व्हड. ह्या आवेसोरांत आमकां मेळटा जण एकल्याक देवान एक खिरीत वरगूण दिल्लो आसा, तर बरे कारबारी कशे ह्या वेगवेगळ्या वरगुणाचो उपेग करून एकामेकाची चाकरी करात. आपल्या बऱ्या कोरण्यांतल्यान सेवेचो नमुनो जेजू आमकां जालो. बापाचे सेवेक आयतोच रावन मनशाकुळाचे सेवेक आपलें जिवीत भिजयलें.
आपल्या शिसांचे पांय धुवन प्रिती सेवा आमी वांटूंक आमकां देख जालो. सेवा घेवंक न्हय बगोर सेवा वांटूंक आमकां जोण एकल्याक उलो. दुसऱ्यांची सेवा करून आमी देवाची सेवा करूंक पावता. मोगाळा जेजू, दुसऱ्यांच्या गोरजांक पावून सेवा वांटूंक आयती आसूंक आमकां तुज्या आशिर्वादान बोर. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. इकरावें स्थान जेजू खुर्सार खेळायतात. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडिल्लो म्हूण सगलो संवसार. निर्मळपणाचो गोवाय. देवाचें उतरान आमकां बागेवन तिटाचे पयल्या वेसोरांत 15वे वडीन मेळटा. जी कोण आपुणूच शुद्ध निर्मळ तांकां सगलें शुद्ध निर्मळ. पूण बोश्टवल्यांक आनी भावार्थ नासतल्यांक कितेंच शुद्ध निर्मळ ना, कित्याक तांचें मन आनी अंतस्करण बोश्टवल्यांत. देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो आनी आपल्या रुपाचो रचलो. दर एकल्याची कूड जावन आसा एक पवित्र मंदीर. आमच्या चिंतनाचें, उतरांचें आनी कोरण्याचें निर्मळपण सांबाळूंक जेजू आमकां देख जालो. पातोक पयसावून निर्मळ जिवीत जिवंक आनी एकामेकाचे कुडीक मान दिवंक जेजू आमकां उलो मारता. मोगाळा जेजू, निर्मळपणाचे गोवाय आमी जावंक आमकां तुजे कृपेन बोर. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. 12वें स्थान जेजू खुर्सार मोरता. पोरणी पाट नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडिल्लो म्हूण सगलो संवसार. थोड्यो घोडयो आमी दिमेर सारया. काकलुतीचो गोवाय. देवाच्या उतरांत आमकां मेळटा बागेवन माथेवाच्या शिवर्तमानांत 5व्या वेसोरांत 7वे बुडींत. दोयाल ती सुबागी, देव तांची दया करतलो. जेजून न्हयच उतरांनी पूण कोरण्यांतल्यान आमची दया केली. आपल्या बापाची काकलूत आमकां वांटली. जेजू जालो काकलुतीचो सागोर. पातक्यांक काकलुतीची वेंग दिवन जिवीत नव सोरूंक उलो मारलोलो. जिवितांत पिडेक सांपडलेल्या आनी कश्टवतल्या सोबें दोयाड जालो. कश्टवतल्या मनशा कुळा सोबें दोयाड जावंक आनी काकलुतीन वागूंक आमकां आपोवणें आसा. काकलुतीच्या कोरण्यांतल्यान देवाची काकलूत दुसऱ्यांक आमी दिता तेन्ना देव आमचे सोबें काकलूतवंत जाता. मोगाळा जेजू, दोयेची आनी काकलुतीची आतयारां आमकां कोर. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. 13वें स्थान जेजू खुर्सा वयलो देंवयतात आनी ताच्या आवयच्या गोपान घालतात. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडिल्लो म्हूण सगलो संवसार. बोगसोण्याचो गोवाय. बागेवन पावलूंचे एफेसकारांक बरोवन आमकां संदेश मेळटा 4थ्या वेसोरांत
32वे वडींत एकामेका थंय दोयाळ मोबाळ काळजाची जायात. क्रिस्ता सोबे देवान तुमकां बक्षिली तेच भाशेन तुमी एकामेकाक बक्षात. आपल्याक दूख दितोल्यांक, आपल्याक भायर आयतोल्यांक, आपलें जिवीत भरादीक करतोल्यांक आनी आपल्याक ओकमानाची उतरां दितोल्यांक जेजून बोगसणें दिलें. कोणाचोच राग घेवन जेजू जिवंक ना. आमी आमच्या जिवितांत ल्हान ल्हान कारणांक लागून दुस्मानकायेचीं दुर्गां उबारतांव. बोगसणेच्या मनान एकवटाचो आनी भावपणाचो संबंद बांदून हाडूंक आमकां देव उलो मारता. मोगाळा जेजू, बोगसणें दितोली आनी बोगसणें घेतोली तुजी पाटलावदार आमकां कोर. काकलूत आमची कोर सुम्या, काकलूत आमची कोर. 14वें स्थान. जेजूक फोंडांत निकी पितात. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. पवित्रपणाचो गोवाय. देवाच्या उतरांत भाग घेवन पावलो तेसलोनिकारांक बरयलेले आपले पयले चिटीन आवेसोर 4:7 वडीन आमकां संदेश दिता. देवान आमकां कामचारी जावंक न्हय पूण पवित्र जावंक आपयल्यांत. जेजून आमकां पवित्रपणान भरले. जेन्ना देवाचे मोहिमे पासत आमी वावुरतांव तेन्ना आमचें पवित्रपण आमी जोडून घेतांव. खऱ्या काळजा मनान केलेली देवाची भक्ती आमकां पवित्रपण जोडूंक आदाराची जाता. आमचें जिवीत पवित्रपणान भरून पवित्रतायेच्या सागोरा जेजूक आमी गोवायकी दितोल्यांव तेन्ना सुर्गी राज आमी जोडटल्यांव. मोगाळा जेजू, पवित्रपणाचो रस्तो धरून भाग्यवंतपणाचो मुकूट जोडूंक आमकां तुजे कृपेन बोर. काकलूत आमची कोर सुम्या, काकलूत आमची कोर. Braslo, ai Gesù, au glut magda, itului murbatita, sorba moja bat kankatarta, ai janti sugli santa. मोगाळा जेजू, ह्या गवळीक वर्साचो विशय मनांत धरून सोबार सेगुणांचेर आमी नियाळ केला. आमच्या बऱ्या जिविता उदेशी तुवें शिकयलेल्या तत्वांक आमी गोवाय दिवंक आनी सर्गी राजाचेर आमचे दोळे धरून संवसारी यात्रा तुजे खुशे प्रमाणे चलूंक आमकां तुजे कृपेन बोर. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. पाप साहेबाच्या संकल्पा पासत आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशीच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर चटाय आसा ओस्त्र्या मदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाची माये आम्हा बापयां खातीर नती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आनी सोर्प दितात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. Bogos Baba Moga
बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवान आमेन. आमचे आत अशें उलटेन दवरया, पांच दवरले, दोळे बंद करुया. प्रत्येक सुस्काराक आमी आजीर जावया. आमकां जिवीत सुस्कारांतल्यान मेळटा. सुस्कार घेता म्हणून आमी जिवी आसा. सुस्कार बंद जायत जाल्यार आमी मरतले हांव. पूण आमचो आत्मो आनी आमचें मन देवा सोबे वेतले. आनी निमाण्या दिसा आमची कुडी चोरयांनी पोत्तून नोचून जातली म्हणून आमकां ही खात्री आसा. तर आतां जियेतना आमी पुनर्जीवन जाल्ल्या भाशेन जिवंक जाय. ओतण्याच्या पावंड्यार आमी जिवंक जाय. आमी चडशीं कुडीच्या पावंड्यारूच आसा आनी तसलीच चिंतनां आमचीं आसता. ओ मनाच्या पावंड्यार, ओ भावनाच्या पावंड्यार. ही परी संवसारांतल्यो वस्तू आमकां कंट्रोल करता. आमी ओतम्याच्या म्हणजे सुस्काराच्या पावंड्यार जियेत जाल्यार बाकीचे सगळे आमी वापुरतल्या ज्या प्रमाणे आमी देवाक महिमा हाडटल्या आनी एकामेकांची सेवा करतल्या. सेवा चाकरी करूंक आमकां ओतम्याची घोटाय जाय. सगळ्या सांत भक्तांनी आपलें जिवीत हेच परी साधलें. ओतण्याच्या पावंड्यार आमी कालूच पळयलां कशे भाशेन पावलो पयलो नेमा प्रमाणे जियेतालो आनी तो नेम पूर्णपणे पाळटालो. पूण ताका परिपूर्ण जिवीत नासलोलें. खून करपाक पर्यंत तो तयार आसलो. ती शिस्त पाळपाक. पूण देवाचो न्याय काकलूतपण. तो पळयता आमचे लागीं तें जायना म्हणून आनी तो आमची काकलूत करता. आमकां तो बक्षिता आनी आमकां तो आपली कृपा दिता, घोटाय दिता. ओतम्याच्या पावंड्यार रावन सगळें करचें. आनी हे परी पावलूच्या जिवितान तशेंच घडलें. ओतम्याच्या पावंड्यार तो मागीर परिवर्तन जावन जिवंक लागलो. आनी तेन्ना ताका सगळी ती घोटाय आसलेली जेजू पासत हेरां पासत आपलें जिवीत खर्चुच्या मरो पर्यंत. ताका जेरबोंड मारलें, ताका कितें ना कितें केलें, बोंडकुलींत घातलो, सांखल्यांनी घातलो, पूण तो केन्नाच भियोंक ना. जेजूचें जिवीत ताणें पूर्णपणे पत्करलें आनी तो एकटो ना. जेजू सगळें आमी सगळीं एक ते भाशेन तो जिवंक लागलो. ताचो मनोभव एटिट्यूड बदललो. ताचें इंतेसांव एकदम उफाळ जावंक लागलें. व्हड जालें. हे परी प्रत्येक सुस्कारांत जेजू जिवीत जावन आसा. ताचे सगळें आमी एकवठान जिवंक लागता. आनी जितली आमच्या आपलेपण आमी ताचे स्वाधीन सुस्कारांतल्यान ताच्या नांवांतल्यान भायर काडटा तितली आमी भितरल्यान नितळ निर्मळ जावन ताच्या जिवितान पूर्णपणे भाग घेवंक लागता. आनी हांव किरकोळ सांदोय जालें जाल्यार ताचें पूर्ण जिवीत म्हजेंय सगळें आसा. आनी आमी सगळीं बरोबर ही भाशेन जियेत तर
ताका तेंको दितले हांव आनी जेजू आयज ह्या संवसारांत जिवोन जागृत जावन संवसाराची सुटका आतां पर्यंत करीत आसा. आमी जाणो कशे भाशेन संवसार दिसान दीस एकदम वायट जायत आसा. बरें जावन तें आसतना अदीक आनी अदीक वायटपण आमचे मदें घडत आसा आनी तें उणें जायना, तें अदीक आनी अदीक वायट जायत. आमी निराश जाता पूण ना, हें निराशीपण सगळें आमी सगळें दवरया आनी ताचो विजय पातकाचेर उद्रुशाचेर जो आसा तो आमी अनुभवतल्या आनी आमकांय तातूंतली सुटका मेळोवन शांतीन हे स्थितीन आमी जियेतल्या. ताचे एकवटान आसली म्हणटच भक्षणां दिवंक मागीर सोंपें जाता. कित्याक आमी न्हय, तो आमचें सगळें दुसऱ्यांक बक्षिता. आनी तो कोण? तो देव आमचे मदें, आमचें सगळें, आमचे भितर आनी आमचे वरवीं. प्रत्येक सुस्कारांत आमी आतां जेजूच्या एकवटान जियेता. तो सदांच आसा, ताचे सोबे आमी जियेता, भोंवतानी आसा, ताचे सोबे रिगून रावता, तो आमचे सोबे रिगून रावता. तो वाडत वचोंक जाय, हांव जाल्यार उणत जायत वचोंक जाय. प्रत्येक सुस्कारांत हे म्हजे सोबे घडत येता. हांव सर्वेस्पराचो चाकर जावं म्हजे सोबे तुज्या उतरा प्रमाणे म्हाका तूं घडून हाड सायबा. आनी घडोन येता तितलो आपलेपण म्हजें आसा तितलें तुजें स्वाधीन करून तूं म्हाका समाधान करतलो आनी तुजें जीव हांव अदीक पत्करतलो. जो वावर आयच्या दिसा हांवें करूंक जाय तो पूर्णपणे तुज्या एकवटान हांव करतलो आनी बरी तूं म्हाका समाधान करतलो. तुजें जीव घेवंक सोंपें आनी व्हांवूंक ओळूय तुजें ओजें तुवें आमकां सांगलां. त्या प्रमाणे जियोच्याक म्हजी इंतेसांव, म्हजी चिंतना, म्हजी चाल सगळी तुजीच. ते भाशेन तूं घडून हाड आनी हांव पूर्णपणे तुका शरणां वेता. तुजे सोबे सेवा चाकरी करच्याक ज्या म्हजे भोंवतणी आसात तांची पयले सुवातेर तुका एकवटून हें सगळें करच्याक तूं म्हाका ह्या वेळार ह्या मागण्यांतल्यान एकवटून तुजी सुरशी ओडून घेताय आनी हांव ओडोन येतां. कित्याक हातूनच जावन आसा म्हजें दादोसपण आनी शांती आनी आनंद. तर ह्या वेळार
तुज्या जिविताच्या घडिताचेर हांव मातशी नदर मारता. जेजून आपणाचेर विस्वास दवरलो त्या जुदेवांक म्हणलें, तुमी म्हज्या उतरां प्रमाणे चलशात जाल्यार तुमी म्हजे खरे शिश्य जातल्यात आनी तुमकां सत कळोन येतलें आनी सत तुमकां स्वतंत्र करतलें. ताणें ताका म्हणलें, आमी आब्रामाची सोसोत आनी कोणाचेच गुलाम आमी केन्नाच जावंक ना. तुमी स्वतंत्र जातल्यात अशें तुमी कसो म्हणटात तर? जेजून तांकां परतीपाळ केलो, हांव तुमकां सत सांगतां, पातक करता तो पातकाचो गुलाम सदांच घरांत उरना, पूत तो सदांच घरांत आसता. ह्या पासत पूत जर तुमकां स्वतंत्र करीत तर तुमकां खरीच सुटका मेळटली. तर आमी तेच भाशेन जेजूच्या बरोबर आसतना जुदेव ताचे सरशी घेवन म्हणटात, तो तांकां म्हणटा. त्या उतरांचेर आमी थोडो वेळ सारया आनी ताचे कडेन मागया, सायबा म्हाका खोलायेन ह्या तुज्या उतरांचो आनी तुज्या जिविताचो पळोवप दी. हे पळय तुजी हांव खोलायेन चाल करतलो आनी तुजो हांव खरायेन मोग करतलो. म्हजे भयणीनो आनी भावनो, हो तेर्स आमी तुमच्या खासगी मागण्या इंतेसां पासत भेटोवया आनी सायबीण माय आमचे पासत सदांच मागता. त्याच प्रमाणे भगवान फ्रांसीस शावेर सगल्या आमच्या दुयेंत आसलेल्या भावा भयणी पासत आमी मागया. भुरग्यांक तशेंच जाणटेल्यांक आनी जांकां कोवीड ओ कांकरो ओ वेगळे वेगळे दुयेंसां जाल्लीं आसा तितल्याय पासत आमी देवा कडेन मागया. जांकां काम मेळोंक ना, काम जाय तांचे पासत मागया. सगल्या गोऱ्याब्यां पासत मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सत मानता देवाक, सोरपोदिदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोशनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मरयतान जल्मलो, पोंस पिलाताक ताणें कोश सुचले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निगी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्लेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदिदार देवा बापाचे उजव्याक बसला. थंय तान जिवे आनी मेल्लेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. एक आमच्या बापा ती नोमान मरे आमी भेटोवया आमच्या सगळ्यांच्या भावार्था, बोरवाशा आनी देवाच्या मोगा पासत हो देवाचो मोग आमचे सगळे आमच्या काळजांनी वाडोंक. आमचे बापा तूं सरकार आसायचें नांव व्हड जावं, तुजी राज आमकां येवन तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमचे पातकां बुगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका
पण वायटांतले आमकां Naman निवार. Maria Kurpan Balale Service Porchatayan Sausramada Sudaim Sdevchu Jesu. भगवंते मरिये देवाची माये मग पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman आमेन. Maria Kurpan Balale Service Porchatayan Sausramada Sudaim Sdevchu Jesu. भगवंते मरिये देवाची माये मग पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman आमेन. Maria Kurpan Balale Service Porchatayan Sausramada Sudaim Sdevchu Jesu. भगवंते मरिये देवाची माये मग पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Papakani Putakani Poitratmyang. आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन. 5 orkaचे मिस्टर पयलो orकाचो मिस्टर आपल्या मरणा उपरांत तिसऱ्या दिसा जेजू जिवन जाता. आमचे बापा तूं सकाळ सायचे नांवर जावं चेराज आमकां येवची कशी स्वर्गात जाता तुशी संवसारांत जावं. आणि आमचो दिसपटो गिरा जाय आमकां दी आणि आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशीच आमचे पातकां भोगोस आणि आमकां ताळ्ळेन पुडो दिनाका पूण बायटांतले आमकां Naman निवार. Maria Kurpan Balale Service Porchatayan Sausramada Sudaim Sdevchu Jesu. भगवंते मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria आमेन. Kurpan Balale Service Porchatayan Sausramada Sudaim Sdevchu Jesu. भगवंते मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman आमेन. Maria Kurpan Balale Service Porchatayan Sausramada Sudaim Sdevchu Jesu. भगवंते मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman आमेन. Maria Kurpan Balale Service Porchatayan Sausramada Sudaim Sdevchu Jesu. भगवंते मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria Kurpan Balale Service Porchatayan Sausramada Sudaim Sdevchu Jesu. भगवंते मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman आमेन. Maria Kurpan Balale Service Porchatayan Sausramada Sudaim Sdevchu Jesu. भगवंते मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman आमेन. Maria Kurpan Balale Service Porchatayan Sausramada Sudaim Sdevchu Jesu. भगवंते मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria Kurpan Balale Service Porchatayan Sausramada Sudaim Sdevchu Jesu. भगवंते मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria Kurpan Balale Service Porchatayan Sausramada Sudaim Sdevchu Jesu. भगवंते मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria Kurpan Balale Service Porchatayan Sausramada Sudaim Sdevchu Jesu. भगवंते मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Papakani Putakani Poitratmyang. आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन. Omoच्या मोगाच्या जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतले उज्यांतले वर स्वर्गात सगळ्यांक करून बोग चड करूं. गरज आसलोल्यांक. दुसरो orकाचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिश्यांक दिसती पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. आमचे बापा तूं सकाळ सायचे नांव व्हड जावं चेराज आमकां येवची कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आणि आमचो दिसपटो गिरा जाय आमकां दी आणि आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशीच आमचे पातकां भोगोस आणि आमकां ताळ्ळेन पडो दिनाका पूण बायटांतले आमकां निवार. Naman Maria Kurpan Balale Service Porchatayan Sausramada Sudaim Sdevchu Jesu. भगवंते मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman आमेन. Maria Kurpan Balale Service Porchatayan Sausramada Sudaim Sdevchu Jesu. भगवंते मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman आमेन. Maria Kurpan Balale Service Porchatayan Sausramada Sudaim Sdevchu Jesu. भगवंते मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria आमेन. Kurpan Balale Service Porchatayan Sausramada Sudaim Sdevchu Jesu. भगवंते मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman आमेन. Maria Kurpan Balale Service Porchatayan Sausramada Sudaim Sdevchu Jesu. भगवंते मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. Naman Maria Kurpan Balale Service Porchatayan Sausramada Sudaim Sdevchu Jesu. भगवंते मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria Kurpan Balale Service Porchatayan Sausramada Sudaim Sdevchu Jesu. भगवंते मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria आमेन. Kurpan Balale Service Porchatayan Sausramada Sudaim Sdevchu Jesu. भगवंते मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria Kurpan Balale Service Porchatayan Sausramada Sudaim Sdevchu Jesu. भगवंते मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman आमेन. Maria Kurpan Balale Service Porchatayan Sausramada Sudaim Sdevchu Jesu. भगवंते मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima आमेन. Bapak आणि पुताक आणि पुत्रात्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन.
ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निबार आमकां येमकोणांतले उज्यांत ओर स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज तिसरो ऑर्काचो मिस्तेर जेजून बसयल्लो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयली पवित्र सुबेचेर देंवता. आमच्या बापा तूं सकार आसा तुजें नांव व्हड जावं चेराज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिनाका पण वायटांतले आमकां निबार. मान मुरे कृपन बलले सर्वेस पोचटाय सावस्त्र मदत सोदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरी देवाश माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मान आमेन. मुरे कृपन बलले सर्वेस पोचटाय सावस्त्र मदत सोदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरी देवाश माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मान आमेन. मुरे कृपन बलले सर्वेस पोचटाय सावस्त्र मदत सोदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरी देवाश माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मान आमेन. मुरे कृपन बलले सर्वेस पोचटाय सावस्त्र मदत सोदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरी देवाश माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मुरे कृपन बलले सर्वेस पोचटाय सावस्त्र मदत सोदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरी देवाश माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मुरे कृपन बलले सर्वेस पोचटाय सावस्त्र मदत सोदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरी देवाश माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मुरे कृपन बलले सर्वेस पोचटाय सावस्त्र मदत सोदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरी देवाश माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मुरे कृपन बलले सर्वेस पोचटाय सावस्त्र मदत सोदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरी देवाश माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मुरे कृपन बलले सर्वेस पोचटाय सावस्त्र मदत सोदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरी देवाश माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मुरे कृपन बलले सर्वेस पोचटाय सावस्त्र मदत सोदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरी देवाश माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काळ आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निबार आमकां येमकोणांतले उज्यांतले ओर स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलोल्या. चवथ ऑर्काचो मिस्तेर मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसा हाचें नांव व्हड जावं चेराज आमकां येवन तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिनाका पण वायटांतले आमकां निबार. मान मुरे कृपन बलले सर्वेस पोचटाय सावस्त्र मदत सोदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरी देवाश माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मान आमेन. मुरे कृपन बलले सर्वेस पोचटाय सावस्त्र मदत सोदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरी देवाश माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मान आमेन. मुरे कृपन बलले सर्वेस पोचटाय सावस्त्र मदत सोदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरी देवाश माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मुरे कृपन बलले सर्वेस पोचटाय सावस्त्र मदत सोदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरी देवाश माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मुरे कृपन बलले सर्वेस पोचटाय सावस्त्र मदत सोदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरी देवाश माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मुरे कृपन बलले सर्वेस पोचटाय सावस्त्र मदत सोदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरी देवाश माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मुरे कृपन बलले सर्वेस पोचटाय सावस्त्र मदत सोदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरी देवाश माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या आमेन. मान मुरे कृपन बलले सर्वेस पोचटाय सावस्त्र मदत सोदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरी देवाश माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मुरे कृपन बलले सर्वेस पोचटाय सावस्त्र मदत सोदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरी देवाश माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मान आमेन. मुरे कृपन बलले सर्वेस पोचटाय सावस्त्र मदत सोदैव सुदैव पूज जेजू भगवंती मरी देवाश माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काळ आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निबार आमकां येमकोणांतले उज्यांत ओर स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलोल्यांक. पांचवो ऑर्काचो मिस्तेर आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली.
आमचे बापा तूं सरकार आसा हाचें नांव व्हड जावं चिराज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमचे पातकां बुगोस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडोवन दिनाका पण बेट्यांतले आमकां निवार मान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय आसा श्रमदे सुद्दां देवचो पूज जेजू भगवंती बरी देवाशी माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाचे वेळार आमेन. मान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय आसा श्रमदे सुद्दां देवचो पूज जेजू भगवंती बरी देवाशी माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाचे वेळार आमेन. मान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय आसा श्रमदे सुद्दां देवचो पूज जेजू भगवंती बरी देवाशी माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाचे वेळार आमेन. मान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय आसा श्रमदे सुद्दां देवचो पूज जेजू भगवंती बरी देवाशी माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाचे वेळार आमेन. मान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय आसा श्रमदे सुद्दां देवचो पूज जेजू भगवंती बरी देवाशी माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाचे वेळार आमेन. मान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय आसा श्रमदे सुद्दां देवचो पूज जेजू भगवंती बरी देवाशी माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाचे वेळार आमेन. मान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय आसा श्रमदे सुद्दां देवचो पूज जेजू भगवंती बरी देवाशी माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाचे वेळार आमेन. मान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय आसा श्रमदे सुद्दां देवचो पूज जेजू भगवंती बरी देवाशी माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाचे वेळार आमेन. मान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय आसा श्रमदे सुद्दां देवचो पूज जेजू भगवंती बरी देवाशी माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाचे वेळार आमेन. मान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय आसा श्रमदे सुद्दां देवचो पूज जेजू भगवंती बरी देवाशी माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाचे वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काळ आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमचे पापकां निवार आमकां यमकणांतले उज्यांतले ओ स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलोल्यांक नमान राणये काकुतीचे माई तुज की आमचे जिवीत अमृत आनी बरवासो आमी परदेशी इवयचे बाळकां तुका उलो मारता ह्या दुखाचे कोंडा सुस्कार सोडो रुदोवन करून माई तुका प्रार्थना आमचे दयाळ शिरातनी तुजी काकुतीची नदोर घाल तू कोणवाळे आनी मोगाळ दुलो पांकवार मारे ह्या परदेसा उपरांत तुजो पुज्जीचो आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माय आमचे खातीर माग जिसून बसायला ते आमकां फावो जावं शें मागुया देवा एकल्याच तुजे पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंत आंकवार मरेज भोव पवित्र जायचे मिस्तेर आमी नियाळटा तांणी तातूंत छापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायलेले आसा ते आमकां मेळोशी कर म्हूण मागता त्याच आमचो सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आम म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वखणटा देवा म्हजे तारखा खातीर म्हजो जीव मुरगडटा आपले चाकुडणीचे लांडविकायचे ताणें दिश घाली वय आतांच्यान सगळे पिणकां म्हाका म्हणटले सुभागी म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें सर्वोलिश्ट तो पवित्र नांव ताचें ताची भक्ती करतल्याक पावता पिणकेचे पिणके ताची दया आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता काळजान गोर दोतोल्यांक दुस्पटायता पदवेदारांक तो सोदरा वयले शेवटिता इन हलक्यांक उंच उबारता बुकेल्यांक तो बरे बरे देण्यांनी भरता गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. अब्राहमा आनी ताची संस्थे खातीर चोर काळाक आमचे पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काळ आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काळ आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काळ आमेन. देवाचे माये पावगे तूं आमकां देवाचे माये दिगे आमकां देवाचे माये राखून दवर आमकां देवाचे माये मोजत कर आमकां.
बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. U31. San Francisco Xavier, dus ociu pranza Lord Jesus, jivitat mona uprahan, samsara kolitai Jesus. San Francisco Xavier, Jesus Tiungku Hallelujah Samsara Jesus Tiuchan Urben Botu Bamchi Kansa. भगवंत फ्रांसीस शेवेरा, जेजूच्या मोगान तुझे गाडी सदांच लासताले देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर पोरगोटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी सो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या जाण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुची विनोती मागता. जोण एकल्यान आपणाक जाय तें भगवंत फ्रांसीस शेवेर कडेन मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबे बापाक वाखाणटा. आमेन. U20. San Francis Xavier, ora cura, rati samcha mogan na sonia, besongan saiba, sharar goincha. Sambalun amka gopandusha besongan saiba sharar goincha. Sambalun amka gopandusha beporva korun sonsarachi devachi tuve kelica qui ami somes mata mosotuchi God daimon milagri ami somes mata mosotuchi God daimon milagri
मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. आमी खाजगी आमची मागणी ते सा मनात धरया आनी आतां वो त्योच आमी सुरू करया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन आमेन. सत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबाळलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंच पिलाता खाल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिवे आनी मेलेल्यांची मुत्सुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकठांय, पातकांची मोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशेंच आमची पातकां मुगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पण वायटांतली आमकां निवार. नोमान बरे कुपन बोलले सर्वेस पोर जठाय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कुपन बोलले सर्वेस पोर जठाय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कुपन बोलले सर्वेस पोर जठाय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक
आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काळ आमेन. 5 ऑर्काचें मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर. आपल्या मरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भिवू नाकात. खुर्सार मारलोले नाजरेतकाराक जेजूक तुमी सोदतात. देवान ताका पुनर्जिवण केलो. तो हांगा ना. ताका दवरलेलो ती स्वात पळयात. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय. तुजें नांव व्हड जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशेंच आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा. ओस्तऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा. ओस्तऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा. ओस्तऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा. ओस्तऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा. ओस्तऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा. ओस्तऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा. ओस्तऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा. ओस्तऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा. ओस्तऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा. ओस्तऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां इणपणांतल्या उज्यांतली, वर स्वर्गांत सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलोल्यांक. दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर. 40 दीस आपल्या शिष्यांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गांत चडटा. मार्कू 16:19. आनी सोम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन वचून पळयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय. तुजें नांव व्हड जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशेंच आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा. ओस्तऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा. ओस्तऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा. ओस्तऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा. ओस्तऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय,
आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्रेमध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्रेमध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्रेमध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्रेमध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्रेमध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्रेमध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां येमकोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गांत सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो अर्काचो मिस्तेर जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचे देंवता. दोरूम दिवतांचो इतिहास 2:2. औचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशेंच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निबार. नोमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोर तुजे ठाय आसात ओस्त्रेमध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्रेमध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्रेमध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्रेमध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्रेमध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्रेमध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्रेमध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्रेमध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्रेमध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्रेमध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां
निवार आमकां येवपणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक, वो करून चड गरज आसलोल्यांक. चवथो अर्काचो मिस्तेर. मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. जुडी 13:18. म्हजे तुवे संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमचे बापा, तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशीच आमची पातकां बुगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडून दिनाका, पण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मलले सर्वेस्पो जटाय आसा, ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मलले सर्वेस्पो जटाय आसा, ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मलले सर्वेस्पो जटाय आसा, ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मलले सर्वेस्पो जटाय आसा, ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मलले सर्वेस्पो जटाय आसा, ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मलले सर्वेस्पो जटाय आसा, ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मलले सर्वेस्पो जटाय आसा, ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मलले सर्वेस्पो जटाय आसा, ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मलले सर्वेस्पो जटाय आसा, ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मलले सर्वेस्पो जटाय आसा, ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां येवपणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलोल्यांक. पांचवो अर्काचो मिस्तेर. आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिश्टी पडली. सुर्याच्या पोरजळान न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांयांत तवळा आसलो चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आमचे बापा, तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशीच आमची पातकां बुगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडून दिनाका, पण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मलले सर्वेस्पो जटाय आसा, ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मलले सर्वेस्पो जटाय आसा, ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मलले सर्वेस्पो जटाय आसा, ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मलले सर्वेस्पो जटाय आसा, ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोग करून सोड गरज आसलेल्यांक. नमान राणये काकुतीचे माये, तूंच घे आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवासो. आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका मागता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून तुदोण करून माये तुका प्रार्थना. आमचे दोळ्याच्या रात्री तुजी काकुतीची नदर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ तुलो बांकवार मारये. या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक. मागुया देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरीचे भोव पवित्र रुजारचे मिस्तेर आमी नियाळटाव तांणी तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळो शिकोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगडटा. आपले चाकुरणीचे ल्हानविकायेचेर ताणें दिश्ट घाली. ओय आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सरबलिश्त पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटीता. इनोळख्यांक उंच उबारता. भुकेल्यांक तो बरे बरे देण्यांनी भरता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. अब्राहाम आनी ताचे संस्थी खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदां काल आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदां काल आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदां काल आमेन. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन आमेन. U31. San Francisco Xavier, dos ódio pranza los Jesus, Jivitan mona uprahan,
भाग्योंत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळी सदांच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर पोरगोटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी सो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या जाणे खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जोण एकल्यान आपणाक जाय तें भाग्योन फ्रांसीस शावेर कडेन मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबें बापाक वाखाणटा. आमेन. U20. San Francis Xavier, ora cura, rati samcha mogan, la storia, besongan saiba, sharar goincha. Sambalun amka gopandusha besongal saiba sharar goincha. Sambalun amka gopandusha beporva korun sosarachi devachi tuve kelica qui ami somes maka mosotushi Daimon milagri, ami somes maka, mosotushi. Daimon milagri. Azani soda amche kratir vinoti kortu levalagi Jesus arkeza jivitamche ami pavosokor tuji soshe Jesus arkeza jivitamche ami pavosokor tuji soshe. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. Saint Francis Xavier touched the lives of many during his missionary journeys, and he still continues to do so. Here are some of our friends sharing their testimonies. हांव फादर सुकोरो कुलासो रायतूचे सिमनारींत
आकारणीच्या घरांत म्हजो वावर करता. आज भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे पयले नोवेन आनीक मिसाची भेटोवणी करूंक म्हाका संदी फावो जाल्ल्या पासत किरीत देवाक दिनवासता आर्गां दिता. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचो जागो किरीत भाशेन आमकां सगल्यांक म्हत्वाचो आनी म्हाकाय म्हत्वाचो. हे सुवातेर येता तेन्ना वा पवित्र जाग्यार येता तेन्ना किरीत भाशेन देवाची कृपा देवाचें आसणें बगूंक म्हाका जाय तें सोंपें जाता. आनी ह्या पासत हांव देवाक दिनवासता आनी आर्गां दिता. आनी जितले पावटी ह्या सुवातेर हांव येता तेन्ना भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या कृपेन भरून देवाच्या उतरान जिवीत जिवंक म्हाका एक आदार सुरती जाता. And blessed to be here in the presence of St. Francis Xavier, where it was an occasion for me to celebrate his Mass on this first day of his Novena. I love his missionary zeal, which is inspiring me to be a priest unto the heart of Jesus Christ. I'm imbibing the virtues of St. Francis Xavier, especially his missionary zeal, where he came all the way to go out to preach about the love of Jesus, of his kingdom, where I'm happy to be here in this place of sanctity, and I'm very much pleased, and I'm invoking his intercession of St. Francis Xavier to help me in my daily ministry as a priest. May God bless you all. आई एम फ्रॉम छत्तीसगढ़, इंडिया. यहाँ आए हम लोग को बहुत अच्छा लगा. बहुत अच्छा मतलब फील हुआ यहाँ पर आके. चर्च वगैरह इतने मॉन्यूमेंट्स, इतने पुराना हिस्ट्री के बारे में जान के और क्रिश्चियनिज्म के बारे में जान के काफ़ी अच्छा लगा. My name is Veronica. I'm from Agasai, and this is my first time I'm volunteering over here. I had a wish long back to come over here and serve God, and now I got the opportunity. I'm very happy, and I love to serve here. Thank you. माझें नाव अबिता आनी हांव दिवाडी साकून उलयतां. सांगपा म्हळ्यार आमचो गोंयचो पांय पळय आहा न्हू, तो आमकां कितें म्हूण सांगू, खंयच्या वेळार तुजो तो उलो करशीं न्हू तो पावता. कितलेय गरजेक सांगपा म्हळ्यार हांव नको, हांव जेन्ना प्रेयराक वेतालें आमच्या इगोर्जेन फादर ओलिवेर प्रेयर करतालो तेन्ना तेणें सांगलोलें की तो आजुनूय तो लोकांक पावता, आजुनूय आनी आजुनूय तो लोकांक तो दिश्टी पडटा. म्हणजे आनी तो जायते जाणां गरिबांक तो खूब तरेन तो पावता. कितकोन पावता म्हणजे मेन थिंग तो कोण भुकेलोल्यांक तो केळीं दिता, तेश कोन्न तो पावता. गरजेवंतांक कोणाकूय एश कोन्न खंयच्यान ना खंयच्यान तो पावता, केश कोनूय तो आदार दिता. गेलीन क्लास हांव दावोलीचें, मारगांव दावोली. आनी म्हाका न्हू हांवें तें बरें दिलां. गोंयच्या सायबान म्हाका मागलोलें दिलां, म्हाका बरी भलायकी दिल्या. आमी हिंगा गेल त्या वर्सा येवंकू ना, आमी रावपा येता न्ही रातची हिंगा. आतां ओंदू आमी रावतलीं. गेल त्या वर्सा कोविडा लागून रावपा मेळोंक ना, तेका लागून आतां आमी हिंगा रावपाक पयले. आनी हिंगा कोण लोक येता न्हू तांकां जायतें मागलोलें मेळटा. जायते गांवचो लोक येता हिंगा. हांव ग्रासियाना डायस जुवारी सोट्यां येयलां गोवेल्या आनी जेजूच्यान गोंयच्या सान फ्रांसीस पांय कडेन येयलां मागूंक. भलायके बरें सगळें बरें मागोंक आनी सगळें ती दुयेंस येयलां तें पयस करूंक. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. पुणेनान भावनो, माय मोगाचो योकार तुमकां
ह्या मागण्यांत भाग घेवच्याक. मागणे जशे भशेन सांत इनासान अणभवले आनी तें ताणें बरोवन दवरलेलें आसा आनी ही पद्दत सगळे जेजुईट वापरतात. भाग्यवन फ्रांसीस शेवेरान वापरून सगळीं ओरां सगळो गोत तो बापा बरोबर जेजू बरोबर सादतालो तो हे पद्दतींतल्यान. आनी हाका लागून अदीक जेजू ताचें सवें जियेतालो आनी जेजू ताचें सवें वावुरतालो आनी जेजू ताचे सवें पेकोवणी दितालो. तर ही पद्दत आमी शिकून ती वापरूंक लागया आमच्या मागण्यांत. मागणें म्हणजे देवा बरोबर संबंद. पयले सुवातेर पयलो भाग 3 वस्तू इम्पॉर्टंट. देव ताचे सव्वे आमी आसांव जियेता आनी भोंवता सगळ्याक आसा. ह्या देवाक आमी आजीर जावया कित्याक तो आमकां आजीर आसा. हो प्रतिसाद रिस्पॉन्स 2 पावंड्याचेर. एक म्हणजे म्हजे सवेर रिगून रावात आनी हांवूय तुमचे सवेर रिगून रावता. प्रत्येक सुस्कारांतल्यान भायर सुस्कार सोडटना ताचे सवें आमी रिगून रावया आनी सुस्कार भितर घेतना देव आमचे सवें रिगून रावता. पूण मनोभोव कसलो आसूंक जाय. तिसरो भाग हातूनच जावं म्हजें सवें तुजे उतरा प्रमाणे भितर स्वास घेतना सुस्कार घेतना सुस्कार भायर सोडटना हांव सर्वेस्पराचो चाकोर ओ चाकोर्न हे भाशेन भायर सुस्कार भायर सोडटना ते भाशेन. पूण आमी हें सगळें मनांत दवरतना जेजूच्या नांवानूय आमी रावया. सुस्कार भितर घेतना जेजून बरोवन येता. सुस्कार भायर सुटना जेजू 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 म्हणून सगळे आमचे सवें आहा तितलें भायर काडटा. म्हणून हे 4 मुद्दे आमी मनांत दवरया. पयले भागांत मागण्याच्या देव म्हाका हाजीर आसा हांव देवाक हाजीर आसा. ताचे सवें आमी जियेता भोंवता म्हणटच म्हजे सवें रिगून रावात आनी हांवूय तुमचे सवें रिगून रावता. हांव चाकोर जावं म्हजे सवें तुज्या उतरा प्रमाणे. पूण जेजूच्या नांवांत भितर घेतना आमी जेजून बरोवन येता जेजू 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 म्हणून सगळें भायर सुट्टा. पूण हें कित्याक लागून 5 भाग देवाचे व्हडी मोहिमे पासत. पूण आमच्यान तें करूंक जायना. तर जेजूक आमी ही विनंती करता आमचें इंतेसांव म्हणजे आत्म्याच्या पावंड्यार आमची चिंतना मनाच्या पावंड्यार आनी आमची कर्तुबां ती म्हणल्यार तूं कुडीच्या पावंड्यार ही सगळीं तूं थाऱ्यार हाड ती सारकी कर आनी ती सगळीं ह्या पासत तुका रेस्पेत मान दिवंक आनी तुजे व्हडी मोहिमे पासत आमी ते वापरूंक. All for the greater glory of God, that all my intentions, actions and operations may be ordered purely for the praise and service of the divine majesty. हे भाशेन हो जालो पयलो भाग. दुसरो भाग मागीर सुरू जाता. जेजूक आमी हाजीर आसा म्हणजे जमीन आमची तयार जालेली आसा. देवाचें उतर आतां पत्करच्याक. जसो एक फांटो दाक वेलीन रिगून रावले शिवाय ताच्या आपणाची चोस्तींक फळां दिवंक जायना तेच भाशेन तुमी म्हजे सगळें रिगून रावले शिवाय तुमच्यांनी फळां दिवंक जायना. आतां तो आमचें सगळें आपलें उतर घालता. जेजूक आमी एकवटान हाडनी ताचें उतर म्हणजे ताचें जिवीत आमच्या जिवितांत आतां आमी नियाळूंक लागता. तें एक बी कशें जमनींत पडलें म्हणटूच देवच तें किल्लयता. पूण आमची जमीन बरी आसूंक जाय न्हय तें पत्करच्याक पयलो भागान आमी तयार जाल्लीं आसा. तर ताची उतरां आमी ताका हाजीर जावंक लागता. पयल्या भागान जशे भशेन आमी ताका हाजीर जाल्ल्या आतां ताका हाजीर ताच्या उतरांतल्यान
तें देवाचें उतर आयच्या दिसाचें आसा ताका आजीर जावया. दुसरो भाग म्हणजे तातूंत आमी तें नियाळया. कशें नियाळटले हांव? आतां आमी तर घरा आसा जर दोळे बंद केले जाल्यार भायर सावन येताना आमचे घराचें सगलें आमी जाणाव. भितर सरल्या म्हणटच हॉल आहा, त्या उपरांत एक सायडीन रूम आसा, दुसरे सायडीन हें आसा कुजीन आसा, तिसरे सायडीन आमची रावपाची खोल्यो आसा, ती फुडें गेले आनीक आसता टॉयलेट आसा. हे भाशेन आमी आमच्या घरांत कितें आहा तें जाणो. तेच भाशेन देवाच्या उतराक आमी ते भाशेन सारकी आजीर जावया. आमची पळय सगळें आसा तितलें ताचें सगळें आमी दवरया. हांव तुमकां दाखयतलो कशें करपाक तें. तें जालें की ना हो दुसरो भाग जालो. खूब वेळ घेवचो आमी, सारकी तातूंत रोमोन वेची. मागीर आमी मागीर देवा कडेन जेजू कडेन मागता ताचो मोग खरेपणी सारको खोरायेन करचो आनी ताचो पाटलाव आमी पूर्णपणे करचो. हें आमी ताचे कडेन मागता. तो आमचे बसत जिवन जियेलो तर संवसारांत कशे भाशेन जियेतालो ताचे भितर कितें चलतालें तें आमकां कळोवच्याक, कित्याक ताचो मोग करच्याक आनी ताचो पाटलाव करच्याक. हो जालो दुसरो भाग. आनी तिसऱ्या भागांत मागीर हांव तुमकां सांगतलो. आतां हे दोन भाग आमी अणभवया. सगळीं जाणां आतांची ताळटां अशीं धरलीं की ना मागीर कितें जाता, ही शक्ती पळय आसा जेजूच्या नांवान ती पॉजिटीव जाता आनी आमचे कुडीक सांद्यांक कुडीच्या मनाक आनी आत्म्यांक पेकोणी हाडटा, थाऱ्यार हाडटा. बाकीचें पळय आहा तें सगळें उस्तवता, भितर आहा तितलें भायर सरता आनी तें जेजूच्या नांवांत आमी भायर काडटा. हे परी आमी तातूंतली नितळ जाता. हें आमकां आतां आडा येना. आमी शुद्ध निर्मळ जालीं की ना देवाचें उतर करपाक आमकां एकदम सोंपें पडटा. तर हें आतां आमी करया. हे भाशेन हात जोडया, मुठयेन दवरया, पाट स्ट्रेट दवरया, तकली स्ट्रेट दवरात आनी दोळे बंद करात. सुस्काराक हाजीर जायात. सुस्कार भितर सोदता आनी भायर सोदता. भितर सोदता तेन्ना तो आमची पांयाची बोटां आसा थंयसून तकले मेरेन कुडींत आनी सगल्या कुडीच्या सांद्यांनी तो भरोन येता. त्याच प्रमाण मनांत आनी आत्म्यांतूय. आनी सगलें भितर आहा तितलें जेजूच्या नांवान भायर काडया. जेजू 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 जेजू. बरो सुस्कार घेयात. परतून जेजू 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 जेजू. हातूनच तुमकां बेडकुणी मेळोंक लागतली, कुडीक मनाक आत्म्याक. जेजूचेर आमचें जिवीत सुस्कारांतल्यान थिरायता. पूण आमचो मनोभव कसलो आसा? हांव सर्वेस्पराचो चाकोर सुस्कार भायर सोडटना सगळें ताचें दोत्ताना आनी सुस्कार भितर घेतना जेजूचें बरेंपण आमचें सगळें भरोन येता. जावं म्हजी सगळें तुज्या उतरा प्रमाणें. आतां हांव नितळ निर्मळ जायत वेता आनी ताचो आकार जो आमचे भितर आहा तो अदीक आनी अदीक घडोवन येता. तो हे भाशेन घडटा आमकां की आमचें इंतेसांव आत्म्याच्या पावंड्यार ताची जावंक लागतात. ताचो पवित्र आत्मो आमकां स्पश्टपणी दाखयता की तें इंतेसांव आहा पळय तें इंतेसांव घेतलें म्हणटच आमची चिंतना त्या प्रमाणें बदलोंक लागतात. आपल्यापणांत आसलेलीं जाल्यार चिंतना त्या प्रमाणें बदलतलीं. चिंतना आमची थंयचोच थान उपजावतात, भितोच थान इंतेसांव आसा. मागीर चिंतप कित्याक लागून आसा? ती एक येवजण, कितें करूंक जाय तें आमी करून आमचे कुडींत तें पाळटाव. कर्तुबां आमची थंयचोच थान उपजावतात चिंतनांतल्यान. त्याच प्रमाणे आमची भावना. तर हें सगळें थाऱ्यार हाडटा जेजू. जेजूक आमी समोर पिता, तो आमचें तें सगळें थाऱ्यार हाडटा. ताचो पवित्र आत्मो आमकां मदत करता आनी आमी
आमचे पासत न्हय पूण बापाचे व्हडय मोहिमे पासत आमचो हो वेळ पर्यंत सादता हांव. आनी हे भाशेन सारूंक लागलें की ना, आख्खो दीसभर मागीर आमी त्याच भावनांनी मनोभवांत आमचें जिवीत सादतले हांव. सगळीं आमची कर्तुबां देवाचे व्हडी मोहिमे पासत आमी वापरतले हांव, करतले हांव, घडोवन हाडटले हांव. तूं सायबा तें सगळें थारार हाड म्हजें. तुका रेस्पेत मान दिवच्याक, प्रत्येक सुस्कारांत तुका हाजीर जावपाक, रेस्पेत दिवपाक, तुजो मोग अणभवच्याक आनी तुज्या मोगान सेवा करच्याक. आनी हे सगळें बापायचे व्हडे मोहिमे पासत. प्रत्येक सुस्कारांत आमी सारकी जागृत आसा. आमी एकदम स्थिर बसून आसा, आलो ना दोलो ना, पूण सगळें भितरलें आमचें जागृत आसा. ही जागृताय म्हत्वाची. जेजूक आमी आजीर जाल्या म्हणटोच जेजू एक आरसो कसो. तो आमकां आमचे भितर कितें चलता तें सगळें दाखयतलो. पूण तें सगळें आमी जेजूच्या स्वाधीन करीत रावतले हांव. आनी आमची चिंतना बदलोंक लागतली, आमची भावना बदलोंक लागतली, आमची चाल बदलोंक तो घडोवन हाडटलो. कित्याक तो आमचे भितर आसा. ताकाय कोठोनची येयली म्हणटोच ताचें जिवीत आमचें सगळें उगडापें जातलें. आमी प्रत्येक जाणा एकदम विशिश्ट, आमचे सारके आनी कोणूच ना. आमी युनीक. ताका लागून जेजू म्हजें सगळें आपलो कार्य जो करूंक जाय तो करतलो. ताका लागून निर्दुकाय आमचे मदीं येवपाची गरजूच ना. ना म्हणून गोरवूय आमचें सगळें घडोवंक फावना. कित्याक आमी एकदम युनीक आनी तो वावर म्हज्यानूच उत्तम तरेन करूंक जाता. हिमटेपण आमी आमचे मदें बागडून धरूंक फावना. पूण देवाच्या हातान आमी सगळें केलें म्हणटच तो जाणो कशे भाशेन ताचो वापर करूंक जाय पळय तो, ताका करुनी. तुमकां घोडेक जॅम येत, न्हिदोत तुमी, पूण भियो नाकात. तुमचो आत्मो जागृत आसा. म्हज्या उतरांक तो सगळें आयकून तुमचें सगळें घडोवन हाडटलो. तुमी न्हिदोत घोडेक मनांत आनी कुडींत, पूण आत्मो तुमचो जागृत आसा. ताका सगळें कळटलें. ते भाशेन तो घडोवनूय हाडटलो तुमचें सगळें. ही पेकोवणीची न्हीद जाता. उठली म्हणटच कंटिन्यू करात. दास्ती घेवपाची गरज नाच. दर दिसा आमी कोत्ता न्ही मागणें, तो दर दिसा आमची प्रगती जायत वेतली आनी तुमी पळयात जागृत जातल्यात सारकी.
आतां आमी देवाक हें सगळें सांगल्या उपरांत आमी तयार जाल्या आतां जेजूक ताचें उतर आमचें सगळें स्विकारच्याक जशी जमीन बी स्विकारता पत्करता आनी देव मागीर तें बी किल्लयता त्याच प्रमाणे आमी जेजूकाचेर जातल्या आनी तो आमचें सगळें आमचे कुडींत मनांत ओतम्यान किल्लवतलो. मागण्यांतल्यान आमी ताका आपणायता, एक जाता, तो ताच्या उतराक आमी आयकोन एक जावया. तशींच रावात. जेजू नाजरेताक आयलो. थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो. आपले सोयी प्रमाणे सोनवारा दिसा तो देवस्थानांत गेलो आनी वाचूंक उबो रावलो. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें ताका काडून दिलें आनी पुस्तक उसयतना अशें बरयल्लें आसा तें ताका मेळ्ळें. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिषेक केला. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका परगटूंक आनी कुर्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमांक सांपडलेल्यांक सोडूंक आनी सर्वेस्पराचे कृपेचें वरोस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. आनी पुस्तक कवळून आनी तें सेवका कडेन परत दिवन तो बसलो. देवस्थानांत आसलेल्या सोमेस्तांचे दोळे ताचेर लायलोले आसले. तेन्ना ताणें तांकां सांगूंक सुरू केलें, तुमी आतांच आयकल्लें हें शास्त्र लिखीत आज खरें जालें. आनी सगळीं ताका शबासकी दितालीं आनी ताच्या तोंडांतली भायर सोदताली ती मानकुळी उतरां आयकून अजाप जातालीं. ताणें म्हणलें, ओ जुजेचो पूत न्हय? आनी ताणें तांकां जाप दिली, वय जा, तुकाच तूं बरो कर. ही मोडणी दुबावा वीण तुमी म्हाका लायतल्यात आनी म्हणटल्यात, काफारनावांत तुवें जायतें केलें म्हूण आमी आयकलां. हें हांगाय तुज्या खाशा गांवां घरा कर. मागीर ताणें म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, खंयच्याच प्रवाद्याक आपल्या खाशा गांवांत मान मेळोसो ना. आनीक एक सोत तुमकां सांगता, एलिजाच्या काळार 3 वर्सां आनी 6 म्हयने सोर्ग धांपून उरोवन आख्ख्या देशांत व्हड भूक पडलोली. तेन्ना इस्रायलांत जायत्यो विधवा आसल्यो, पूण सिदोन मुल्कांतल्या सारेपात नगरांतले विधवेक काडून तांतले एकलेय सोरी एलिजाक धाडलो ना. तशेंच एलिजे प्रवाद्याच्या काळार जायते
रेकॉर्डकार आसले, पूण एच्या नामाना काडून तांतलो एकलोय नितोळ जालो ना. आनी हें आयकून देवस्थानां आसली तितली तिडली आनी उठून ताका भायर घालो. ताणें तांचें शार बांदलोलें आसा त्या दोंगराच्या माथ्यार थावन ताका सकलाक शेवटून उडोवंक थंय पर्यंत ताका घेवन गेली, पूण सारको तांचे मदल्यान चलून तो आपले वाटेन गेल्लो. ह्या देवाच्या उतराक आमी आजीर जाल्या. पयलीं आमी सुस्काराक आजीर आसलेल्या, आतां तेच परी देवाच्या उतराक आमी आजीर आसा. आमचो मनोभव तोच. जेजूक आमी ह्या उतरांतल्यान पोतकोरला आनी जेजूच्या सवें आमची सगळी चिंतना भावना सुस्कार भायर सुटना ताच्या नांवान भायर काडीत रावया. पूण ह्या ताच्या उतराक आमी हाजीर जावन तें करुया. एके वतीन तातूंत ताच्या उतरांत आमी उफेता. आमी सगळें जाणो, पूण तें सगळें जाणो जावच्याक आतां दुसरो भाग दुसऱ्या पावंड्याचेर आसतना तातूंत आमी उदीक खोलायन शिरया. कितें करपाचें आतां? आतां मनांत आमी चिंतया देवस्थान कशें आसा पळय तें, आनी जेजू चलोन त्या देवस्थान येता. सुनवाराचो दीस आसलोलो आनी तो वाचूंक उबो रावता आनी ताका इजायस प्रवादांतल्या पुस्तकांतलें दितात. वाचता वाचता तो एक मुद्दो तो घेवन ताका म्हणटा, ह्याय सगळे शांती पावले. ताका ती म्हणटात वो कोण? आमी ताका वळखता, पूण तो तांकां कितें म्हणटा, वयसाक आपल्याच गांवांत बरें करूंक जायना, कित्याक तांचो विस्वास ताचेर आसना. दुसरीची केली तीच विस्मतां हांगसर करूं पळया म्हणटात. ना, करूंक जायना, कित्याक भावार्थ तितलो आसना. आमी वखता ताका. मारयेचो पूत, जुजेचो पूत थंयूय आसा. तो तांची मनां उजवाडायता. तो तांकां सांगता, कोणा कडेन जो भावार्थ आसा तांचे कडेन त्यो मिलाग्री जाता. सिरयेचो नामान, सारेपाताची विधवा, ती सगळीं रागाव बरीत जातात, कित्याक तो तांच्या तोंडार थापता की तांचे सगळें ताचे विशीं भावार्थ ना, विस्वास ना.
आनी ताका दोंगराच्या तेंगशेर व्हरून उडोवंक सोदतात, पूण तो तांच्या मदल्यांतल्यान चलून वेता. हें आतां आमी पळयलें. भितरल्यान जेजूचें उतर आयकलें आनी ताका आमी अदीक खोलायेन हाजीर जाल्या. आतां आमी जेजू कडेन विनंती करुया. जेजू, तुजें आंतरीक जिवीत आमकां उगडापें कर. म्हणचे भितरलें कितें चलता पळय तें आमकां दाखय. कित्याक हांव तुजो खरायेन मोग करतलों आनी हांव तुजो पाटलाव करतलों. ही कृपा म्हाका दी. तुका हांव सारको भितरल्यान हाजीर जावच्याक, तुजो सारको खरायेन मोग करच्याक आनी तुजो पाटलाव करच्याक. प्रत्येक सुस्कारांत जेजूक आमी स्विकारता. जेजू सगळें आमचें सगळें दवरता. सुस्कार भायर सोडटना. पूण हिंचूर आतां आमी हाजीर जाता. जेजूक आमी हाजीर जाता. हिचें म्हणून उतर म्हाका बरें लागता. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणेन म्हाका अभिषेक केला. ही जेजूची उतरां आमी प्रवाद्यान उद्गारलेलीं खरी, पूण जेजूच्या जिवितांत ती लागू जातात. ताका लागतात ती. गोरिबां पासून, कोयद्यां पासून, कुड्ड्यां पासून, जुलुमांक सांपडलेल्या तांचे पासून, जीं कोश्टवतात तांचे पासून तो आयलोलो आसा. तांकां सुटका दिवच्याक आनी देवाचें जिवीत तांचे सगळें अदीक उगडापें करच्याक. हे परी जेजूक हाजीर जाल्या उपरांत हो दुसरो भाग आमचो सोंपता. फुडें आमी तिसरो भाग करूंक लागया. पूण आतां
हे दोनूच भाग अणभवून आमी आतां हो वेळ संपोवया. कसो संपवतल्यान आमी जेजूच्या एकवटान आमी आसा, तो जेजू आमचे सोवे आपल्या बापायक हे मागणें म्हणटा आनी ताच्या एकवटान आमी सांदे कशे ते मागणें म्हणून घेता. आमचे सोबें त्या उतरा प्रमाणे घडोवन येवं दी. बरोबर म्हणया, आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सगळे ताळटां आतांची घासया आनी दोळ्यांच्या पाटल्यांक ताळटां लावया आनी बोटां कपळांत दवरया, सारकी लागोन. आनी तुमी पळयतल्यात ही शक्ती जी गोळा जाल्ली आसा आनी घोवत आसलेली ती आमच्या दोळ्यांनी शिरतली आनी दोळ्यांक आनी कपळांत आसा ती आमचे मेंदूक पेकुणी हाडटली. पळय कितलो गोती शक्ती आसा थिंचोर. दोळ्यांक पेकुणी हाडटली ती. पोत्तून घासया पोत्तून दोळ्यांचे दवरया. दुसरे फाटी तिसरे फाटी आता तिसरे फाटी दोळ्यांचे दवरया. शबासकी. आतां हे मदले बोट आनी आकोणो ह्या भागान दोळ्यांच्या नाक आसा पळय थिंचोर दामया आनी थोडी घासया. परतून दामया आनी घासया. तिसरे फावटी आतां दामया आनी घासया. आतां आकोणो हांगसर वयर लायात आनी सायडीन अशी घासात. आतां ही दोन बोटां सायडीन वयर सकयल. अशें कोत्ताना आमकां बरी खरोच की वेतली. आतां सकयल आनी सायडीन. जाणीन ऑपरेशन केल्लें आसा दोळ्यांचें आनी दोळ्यांनी लेन्सीस घातलेले आसा. तुमी ही एक्सरसायज करूं नाकात. इंडेक्स फिंगर आहा पळय तें अशें करून दोळे घासया. चुकयलो भाग, वयलो भाग, मदलो भाग सगळे दोळ्यांचे हे भाशेन. व्हेरी गूड. बरें दिसतलें. सगळी ती नॅगेटीव शक्ती आसा पळय ती भायर वयतली. आतां ही तीन बोटां हे भाशेन दोळ्यांचेर क्लॉकवायज एंटी क्लॉकवायज घासात, ओडात आत. व्हेरी गूड. आतां परतून ताळटां घासात आनी दोंपरांचेर दवरात. थोडो वेळ आमी नियाळ करया. कशे भाशेन आमचें मागणें गेलें पळय तें. सुरवातेक आमी आयकलें. मागण्यांत
जे सांत फ्रांसीस शेवेरान अणभवले ते हे भाशेन भितरल्यान आदारलेले आसा. सांत इनासांत ते पयले अणभवलेले आसा. तो म्हणटा म्हाका हें देवानूच शिकयलां. मागण्यांत आसतना देवान म्हाका हें शिकयलें. ही संरचना म्हणजे स्ट्रक्चर, हो स्ट्रक्चर पळय आसा मागण्याचो देवान ताका शिकयलो आनी ताणें दुसऱ्यांक हें शिकोवन काडच्याक बरोवन दवरलेलें आसा. ही स्पिरिच्युअल एक्सरसायजीस म्हणटा ताका. स्पिरिच्युअल एक्सरसायज हें पुस्तक पळय आहा तातूंत एका म्हयन्याचो रितीर कशे भाशेन करूंक जाता तिचोर बरयल्लें आसा. पूण आमी कितें करता, एका म्हयन्याचो न्हय, एका वर्साचो करता. दर दिसा रितीरांत आमी भाग घेता. खोलायेन आमचें जिवीत सारूंक लागता. तुमकां आमी जितली खोलायेन वचोंक लागता तितली आनीक शिकोवन दिवंक लागता. तर पयलो भाग असो आसलेलो, देवाक हाजीर जावंक. देव आमकां सदांच हाजीर आसा. तो आमकां पळयता, आमी ताका पळयता. हे मागीर दुसऱ्या भागांत जेन्ना आमी पवित्र भोजवणेंत भाग घेतल्या तेन्ना आमचे दोळे जेजूचेरूच लायतले आनी जेजू आमचेर लायतलो. जेजूचे दोळे आमचेर पडले की ना ताची कृपेची, दयेची, शांतीची किरणां आमचे सगळें शिरोन आमकां ताचे सारकें तो करतलो. पूण आतां आमी कितें केल्लें, सुस्काराचे पावंड्यात ताका आमी हाजीर जाल्ल्या. कित्याक ताचे सवें आमी जियेता, भोंवता आनी आसा, सगळें स्वतीर आसा. कशे भाशेन आमी ताका स्विकारया. प्रत्येक सुस्कारान तो आमचे सवें रिगून येता. सुस्कार भायर सोडटा आमी ताचे सवें रिगून रावता. हे भाशेन आमी ताका हाजीर जाता, हो प्रतिसाद आमी ताका दिता. पूण तातूंत हो मनोभव आसूंक जाय सायबीण मायेचो, सर्वेस्पराची चाकोर. सुस्कार भायर सोडटना सगळें ताका समर्पिता आनी सुस्कार भितर घेतना जावं म्हजें सगळें तुजें उतरां प्रमाणे म्हाका घडून हाड तूं, आनी तो हाडटा. आनी तिसरो भाग हो जावन आसा तुमचो सगळीं म्हजी चिंतनां, सगळीं म्हजी इंतेसांवां, चिंतनां आनी कर्तुबां तातूंत तूं ती सगळीं थाऱ्यार हाड. ह्या पासत तुका रेस्पेत मान दिवंक आनी तुजी सेवा करूंक व्हडे बापाचे व्हडे मोहिमे पासत आमी आमचें जिवीत खर्चूंक. हें जावन आसा, हो जावन आसा पयलो भाग. आमी तो बरे भाशेन केलेलो आसा. दुसरो भाग आतां जशे भाशेन आमी सुस्कारांत आमी देवाक जेजूक हाजीर जाल्ल्या, आतां त्याचे उतराक आमी हाजीर जाता. वोंप्याची वोपार घेवया. आमची आतां कूड मन ओत्मो बरी तयार जाल्ली आसा. देवाचें उतर स्विकारच्याक, पत्करच्याक वाचतना ताका आमी हाजीर जाता पयलीं. आतां आनिकूय खोलायेन ताका हाजीर जाता. प्रत्येक सुस्कारांत आमी ताका हाजीर भितरल्यान जाता. त्या उतरांनी आमी शिरता, त्या संदर्भांत आमी वेता आनी आमी सगळें पळोवंक लागता. फाल्यां आनिकूय सुबेज तुमकां कळोंक लागतलें. म्हणटच ते भाशेन दुसऱ्या भागांत दुसरो पावंडो जावन आसा असो की आमी तें सगळें भितरल्यान आकारता आनी एक चित्र कशें आमी पळोवंक लागता. कित्याक लागून हो तिसरो भाग ताची भितरल्यान आमकां समजणी घेवच्याक. भितरली समजणी फकत ताणेंच आमकां ती दाखोवंक शकता, तो घडून हाडूंक शकता. कित्याक लागून ताचो इतलो लागशिल्लो मोग करूंक, ताका इतलो हाजीर जावंक की ताच्या पावलांनी आमी चलोवंक. जशे भाशेन आयज आमी पळयलो जेजू कशे भाशेन अधिकारान उलयतालो आनी कोणाच्यानूच ताका हात लावंक जायनासलेलें, कित्याक ताचो वेळ आजून पावंक नासलेलो.
ते भाशेन आमी भियेन आसतना जेजूच्या एकवटान रावन जेजूकूच आपलें जिवीत आमचे सगळें जिवंक संदी दिवया. हे 3 मुद्दे जावन आसा दुसऱ्या पावंड्याचे आनी आमी बरे भाशेन ते म्हणून केलेले आसा, पूण कोत्ता कोत्ता तितलें आमचें हें अदीक खोलायेन घडोवंक लागतलें. आतां चिंतनांनी आसा, पूण आमच्या जिवितांत तें घडोवन येवंक जाय. तर आतां आमी हे मागणें सोंपयता. महिमा बापाक पुताक म्हणया आनी सोंपोवया. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन. आमेन. U31. San Francisco Xavier, dos odio pranza los Jesus, Jivitan mana uprahan, samsara kolitan Jesus, San Francisco Xavier, Jesus Diunku Hallelujah, samsara Jesus Diuchan, urben botu bamchi kansa. Bagyont Francis Xaviera, जेजूच्या मोगान तुजें काळी सदांच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर पोरगोटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या जाण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुची विनोती मागता. जोण एकल्यान आपणाक जाय तें बागयोन फ्रांसीस शेवेर कडेन मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबें बापाक वाखाणटा. आमेन. U20. San Francis Xavier, ora cura, rati samcha mogan nastonia, besongan saiba, sharar goincha, sambalun
सारखे जीवित आमचे आम्ही पावो सखोल तुझे सोशे जेजू सारखे जीवित आमचे आम्ही पावो सोल तुझे सोशे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. Saint Francis Xavier touched the lives of many during his missionary journeys, and he still continues to do so. Here are some of our friends sharing their testimonies. The experience when I come here to the church, every year when I come here, there is something holiness, something changes me to become like Saint Francis Xavier, proclaiming Jesus to the world, proclaiming Jesus to everyone, seeing Christ in every person, especially the poorest of the poor. This is what I get from Saint Francis Xavier. The church is very dearest to me. As I am a going car, I feel love with him. Father Mariano Silveira, TV Parish Priest. भाग्यवन फ्रांसीस शाबेराचे देवस्थान भक्तीन चलता आनी वर्साच्या वर्साक हांव हांगासर येता. पूण जेन्ना हांव म्हजे पोरजे बराबर येता तेन्ना दुसरोच अणभव जाता. ती येताना जावं बासीन मागणें करतात आनी ही आख्खी एक आमची पिलग्रिमेज बऱ्यो भावार्थाची जाता. आनी जेन्ना इतले लोकांक पळोवन दुसरे भाशेचो काळजान एके भाशेन उजो पेट्टा. खरेंच आमकां खरेंचपणी उमेद दिता आनी ह्या भाशेन फुडें आमकां गोंयच्या साहेबान सदांच राखचे सांबाळचे. आदी आमकां राखल्यात सांबाळल्यात, आमकां फुडारकूय ह्याच भाशेन राखचे सांबाळचे आनी उदीक करून ही कोवीड पिडा वयस करून आमी सगळीं सांगातान आदल्या भाशेन मेळून आनी ह्या आमचे देवस्थान उदीक वाडोवन भाग्यवंतपणाचें आमचें कुटुंब जावं आमचे आवडे आनी आमची मागणी. Memory of coming here on the 24th of November. It was a birthday, so it's been a ritual for us, and the fact that we have a lot of faith in Saint Francis Xavier. He's always been protecting us and our family, and it really is a spiritual experience to come here every time to see so many people gathered, and I follow the same ritual as my parents did. Bring my children also today. I have 2 children. We come all the way here from Vasco in the morning, hear the novenas, and then go back home. नाम जुली फर्नांडीस येयलें दाबोली सांगाल तुका बरें वास्को आनी सायबाक गोंय सायबान पांयाको येयलें गेले त्या वर्सा आमकां येवपा मेळों ना. त्या वर्सा तरी आमी देवान येवपा दिलें. तेजे पासून देवा आर्ग दिता आनी दिनू आसता आनी आमकां सगळें दुयेंसां तूं राख म्हणून ते गोंय सायबाक मागोता. Rodrigues. I'm from Archeological. Just come down for a vacation. We every year when we come down, we visit here. We love Francis, our patron saint of Goa. He always there. He preached the word of God and inspired by what he's done, and that has helped to change our lives. And so many people come here inspired by what he's done for the Lord. It is a great privilege to be here, and I thank you for giving me opportunity, and I thank Heavenly Father for this great saint given in our life, and to change through his life, to change our life, to always to proclaim the gospel wherever we go. माझें नांव कालोनी डिसोजा अमोर जेसांनी येयल्या हांगा येतूत आमकां बरें दिसता. आमची श्यामाय आमकां वर्साच्या वर्सा हाडटाली तो आमकां मोग लागला म्हणून आमकां येयशें दिसता आनी आमी सगळ्यां पासत मागोंक येयल्या. देवा बगर कांय जायना न्हू, सगळ्यां पासत पयलें मागोंक जाय तरू देव बरें करता. आनी आमची खास न्यूराय म्हणून आनी आमी परूं आमकां मेळोंक ना म्हणून आमी आर्गां दिताले. ओपन जालें पुरो म्हणून पूण देवान ओपन केलें म्हणून आमी देवाक आर्गां दिता.
आनी सगळ्यांना बसत मागता. थँक्यू. गीत घेऊया दयाल देवा आय फो आय फो. Dojal Deva, poklodycia, Bogus Papa Mogacia, Bapuj Mona, Barbanaka, Burniantu Jasonaka, Ay Jesus. गवळीक विशयाचेर आदारलेली खुर्साची वाट. विशय तुमी म्हजे गोवाय. प्रितीच्या भाव भयणीनो, तुमी म्हजे गोवाय वो 2020 ते 2021 वर्साचो गवळीक विशय मनांत धरून कोण परी आमी जेजूचे गोवाय जावंक जाता तें ह्या खुर्साचे वाटेंत आमी नियाळटले. जेजू आपल्या जिवितांत आपल्या बापाचो गोवाय जालो. आमी ही संवसारी यात्रा चलतना जेजूची पाटलावदारां कशीं जेजूच्या जिविताचे नीज गोवायकार जावंक आमकां जोण एकल्याक कुरपा मागुया आनी भोक्तीन हे खुर्साचे वाटेन वांटो घेवया. पयलें स्थान जेजूचेर मरणाचें फॉर्मोन मारतात. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. भावार्थाचो गोवाय. देवाचें उतर. देवान बासायल्ल्या धानाची आमी वाट पळयतना भावार्थ आमकां ह्या बरोवनशान थीर दवरता आनी आमकां दिसती पडना त्यो वस्तू खरेंच आसात म्हूण होच भावार्थ आमकां परिपूर्ण खात्री दिता. ह्या देवाच्या उतराची नियाळ. भावार्थ आमकां देवाचें एक फुकट देणें जें आमच्या बावतिजमा दिसा आमी स्विकारलां. ल्हानपणी थावन आमी आमच्या भावार्थाची आकारणी करीत आयल्या. आमच्या क्रिस्ती धर्माची बुनयाद जावन आसा भावार्थ. भावार्थ वाडोना पूण भावार्था उदेशीं आमचें जिवीत बदलूंक आमकां सोयेग मेळटा. मोगाळा जेजू, भावार्थ खोलावंक, थिरावंक, जिवंक आनी परगटूंक आमकां कृपेन बोर. काकलूत आमची कोर सुम्या, काकलूत आमची कोर. दुसरें स्थान जेजूच्या खांद्यार खुरीस घालतात. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. स्वताचो गोवाय. देवाचें उतर. तुमी म्हजें उतर तुमचे भितर रिगून दवरशात जाल्यार तुमी खरेपणी म्हजे शीस जातल्यात आनी तुमकां सत कळोन येतलें आनी सत तुमकां स्वतंत्र करतलें. औरंगाबाद थावन प्रमाणीकपणाचो रस्तो धरून स्वताक घोवाय दिवंक मनशाक देवाचो उलो. जेजू ह्या संवसारांत स्वता पासत आयलो, स्वतान जियेलो आनी स्वता पासत मरून पुनर्जिवंत जालो. सत उलयतल्यांक पयस आयतात, भायर आयतात, अकमनाचीं उतरां दितात, पूण स्वताचो मनीस देवा मुखार महान जाता. मोगाळा जेजू, स्वताच्या रस्त्यार
आमची पावलां मारूंक आनी स्वता पासत झुजूंक आमकां कुरपा दी. काकलूत आमची कोर सुम्या. काकलूत आमची कोर. तिसरें स्थान. जेजू पयले पावट धोरणीर पडटा. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. बरेपणाचो गोवाय. देवाचें उतर. भावपणाच्या मोगान एकामेकाक आदार दिवन बरें करूंक विसरूं नाकात, कित्याक असले योद्न देवाक मानवतात. आमी सगळीं बरीं मनशां, कित्याक आमी बऱ्या देवाचीं भुरगीं. देवान ओरोंबाक रचलोलें, सगळें बरें आसलोलें. समाजांत आज जायतें बरेंपण आसा, पूण जेन्ना आमी वायटाचेरूच आमचें मन दवरून वायटूच पडयता तेन्ना बरेंपण आमी सोडून दिता. दर दिसा बरेपणाची कोरणी आदारून देवाच्या बरेपणाचे गोवाय जावंक आमकां आपोवणें आसा. मोगळा जेजू, दर दिसा बरेपणाची कोरणी आदारूंक आमकां तुजो आदार दी. काकलूत आमची कोर सुम्या. काकलूत आमची कोर. चवथें स्थान. जेजू आपले आवयक भेटटा. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. शांतीचो गोवाय. बागयन जुवांवच्या शुभ वर्तमानान आमकां मेवतात 14व्या वेसोरान 27वे वडीन. शांती तुमकां दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. संवसार दिता तशी हांव ती तुमकां दिना. जेजू जावन आसा शांतीचो कुमूर. खरी काळजा मनाची शांती आमकां फकत जेजू थंय मेळटा. आयच्या समाजांत ओगेपणाची संस्कृताय उणी जायत आसा आनी बोबाळ वाडत गेला. ओगेपणांतल्यान देव आमचे कडेन उलयता आनी आपले शांतीन आमकां भरता. झगडीं, मारामारी आनी बोबाड पयसावन शांतीची हातियारां जावंक देव आमकां आपयता. मोगळा जेजू, शांतीन वावरून तुज्या राजाचे परगोटनार जावंक आमकां तुजी कृपा बोर. काकलूत आमची कोर सुम्या. काकलूत आमची कोर. 5वें स्थान. सिरेनचो सिमांव खुरीस व्हरूंक जेजूक आदार दिता. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. नितीचो गोवाय. देवाच्या उतरांत आमकां मेळटा स्तोत्रांत 133 वडींत. बऱ्या मार्गान चलतात आनी सारकें तें करतात ती सगलीं भागी. जेजू ह्या संवसारांत आपल्या पासत न्हय पूण दुसऱ्या पासत जियेलो. मनशा कुळाक गुलामपणांतल्या सांकड्यांतली सुटोवंक वावुरलो. ओनिती आड झुजलो. धोंगीपणान जियेतल्यांक तोंडार सांगलें. समाजांतल्या वायटाचेर निशेध मारलो. नितीन वागूंक आनी ओनिती आड झुजूंक आमकां जण एकल्याक आपोवणें आसा. मोगाळा जेजू, नितीन आमी वावरूंक आनी दुसऱ्यां पासत जिवंक आमकां तुजो आदार दी. काकलूत आमची कोर सुम्या. काकलूत आमची कोर. 6वें स्थान. वेरोनिका जेजूचें मुखामोळ पुसता.
पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. खालतेकायेचो गोवाय. देवाचें उतर मुण्यो ह्या पुस्तकांत 11व्या वेसोरांत दुसरे बुडींत आमकां मेळटा. गर्विस्त मनशा फाटल्यान निर्भाग आसा, पूण ल्हानविकां कडेन जानवाय मेळटा. जेजू देवाचो पूत जावनूय चाकराचें रूप ताणें घेतलें आनी खालतीकायेन आपलीं पावलां मारलीं. व्हडपणाचो किडो पयस सावन मनशां बरोबर आपूण ल्हान जालो. ल्हानाक वयर काडूंक आनी तांचे हक तांकां मेळोवन दिवंक वावुरलो. संवसारी नदरेन व्हडपणाचीं पावलां मारल्यार आमी सांडटले. मान, पदवी, व्हडपण फाटीं दवरून देवा आनी मनशा मुखार ल्हान जावन देव आमकां आपयता. मोगाळा जेजू, खालतेकायेन वागूंक आनी ल्हानविकायेन आमची पावलां मारूंक आमकां तुजो आदार दी. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. 7वें स्थान. जेजू दुसरे पावट धरणीर पडटा. पोरणे पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. क्रिस्ती तत्वांचो गोवाय. देवाचें उतर आमकां मेळटा मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत 7व्या वेसरांत 12वे बुडींत. म्हणटोच दुसऱ्यांनी तुमचे थंय खोरचें म्हूण तुमकां जाय, तशेंच तुमी दुसऱ्यां थंय खोरात. जेजू ह्या संवसारांत येवन आमकां देख आनी नमुनो जालो. स्वर्गीय राजाची स्वता आमकां शिकोवन तत्वां आपणावंक उलो मारलो. बापाची खुशी वळखून घेवन आमचें जिवीत स्वर्गीय राजान पावयतल्या तत्वांचेर बांदून हाडूंक आमकां आमंत्रण दिलें. आज समाजांत क्रिस्ती तत्वां कुशीन दवरून संवसार दाखयता ते वाटेन जायतीं जाणां चलतात आनी निसणटणाची वाट धरतात. क्रिस्ती तत्वां प्रमाणे आमी जियेल्यार देवाच्या संबंदान आमी वाडटले. मोगाळा जेजू, क्रिस्ती तत्वांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आमकां तुजे कृपेन बोर. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. आठवें स्थान. जेरुजल्याच्या अस्तुऱ्यांक जेजू बुजवण दिता. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. मोगाचो गोवाय. देवाच्या उतरांत बागेवन पावलो कोरीतकारांक बरोवन आपले पयले चिटींत आवेसोर 13 वड 7 आमकां संदेश दिता. प्रिती मोग दुसऱ्यांच्यो चुकी खोडी समजून घेता, दुसऱ्यांचेर विस्वास दवरता, बोरवंतसो दवरून रावता, सोंसणीकायेन आनी धिरान सगल्याक फुडो करता. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक मनशा कुळाचे सोडवणे पासत ह्या संवसारांत धाडलो. जेजू जालो आमकां रूपकार आपल्या बापाच्या मोगाचो. देवान पोरजेसोवें मोगाचो कोरार इस्तापलो आनी क्रिस्ती मोगाचे बुनयादीर कुटुंब बांदून हाडूंक उलो मारलो. आयच्या समाजांत संवसारी मोगाचे नदरेन मनीस चलता आनी उपरांत सांडटा. क्रिस्ती मोग सदांकाल तोखता. मोगाळा जेजू, क्रिस्ती मोगाचे गोबाय जावंक आमकां तुजे पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान बोर.
काकलुतामची कोर सोम्या काकलुतामची कोर नवे स्थान जेजू तिसरे पावट दोरनीर पडटा पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या पवित्र सोडयलो म्हूण सगलो संवसार काळजीदारपणाचो गोवाय जोसुयाच्या पुस्तकांत पयल्या वेसरान 9 वडींत आमकां मेळटा देवाचें उतर भिरांती विणे आनी काळजीदारपणान राव कित्याक तूं वेता थंयसर सर्वेस्पोर तुजो देव तुजें सोबें आसा देवान आमचे भितर बेजुडायेचो न्हय बगोर काळजीदारपणाचो ओतमो घातलेलो आसा जेजून काळजीदारपणान समाजाक आनी मनशाकुळाक फुडो केलो भियेनासतना वायट तोंडार सांगलें आनी बरी खबर पुरगोटली आयच्या समाजांत आमी भियोन ओगीच रावता आनी ह्याच कारणान वायट आसा तें वाडत आनी चडत वेता काळजीदारपणान वायटाचेर निशेध मारूंक आनी बरी खबर पुरगोटूंक प्रवादीक कार्यांत आमी वांटिली आसात मोगाळा जेजू काळजीदारपणान तुजो बरो वावर फुडें व्हरूंक आमकां तुजे कृपेन बोर काकलुतामची कोर सोम्या काकलुतामची कोर दावें स्थान जेजूक विंगडो कोत्तात पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार सेवेचो गोवाय बागयोन पेद्रूचे पयले चिटीन चवथो आवेसोर 10वी व्हड ह्या आवेसोरांत आमकां मेळटा जण एकल्याक देवान एक खिरीत वरगूण दिल्लो आसा तर बरे कारभारी कशे ह्या वेगवेगळ्या वरगुणाचो उपेग करून एकामेकाची चाकरी करात आपल्या बऱ्या कोरण्यांतल्यान सेवेचो नमुनो जेजू आमकां जालो बापाचे सेवेक आयतोच रावन मनशाकुळाचे सेवेक आपलें जिवीत भेटयलें आपल्या शिसांचे पांय धुवन प्रिती सेवा आमी वांटूंक आमकां देख जालो सेवा घेवंक न्हय बगोर सेवा वांटूंक आमकां जण एकल्याक उलो दुसऱ्यांची सेवा करून आमी देवाची सेवा करूंक पावता मोगाळा जेजू दुसऱ्यांच्या गोरजांक पावून सेवा वांटूंक आयती आसूंक आमकां तुज्या आशिर्वादान बोर काकलुतामची कोर सोम्या काकलुतामची कोर इकरावें स्थान जेजू खुर्सार खेळायतात पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार निर्मळपणाचो गोवाय देवाचें उतरान आमकां बागयोन तिटाचे पयल्या वेसोरांत 15वे वडीन मेळटा जी कोण आपुणूच शुद्ध निर्मळ तांकां सगलें शुद्ध निर्मळ पूण बोश्टवल्यांक आनी भावार्थ नासतल्यांक कितेंच शुद्ध निर्मळ ना कित्याक तांचें मन आनी अंतस्करण बोश्टवल्यांत देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो आनी आपल्या रुपाचो रचलो दोरे एकल्याची कूड जावन आसा एक पवित्र मंदीर आमच्या चिंतनाचें उतरांचें आनी कोरण्याचें निर्मळपण सांबाळूंक जेजू आमकां देख जालो फातोक पयसावून निर्मळ जिवीत जिवंक आनी एकामेकाचे कुडीक मान दिवंक जेजू आमकां उलो मारता मोगाळा जेजू निर्मळपणाचे गोवाय
आमी जावंक आमकां तुजे कृपेन बोर काकलूत आमची कोर सुम्या काकलूत आमची कोर. 12वें स्थान जेजू खुर्सार मोर्ता पोरणी पाट नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडलो म्हूण सगलो संवसार. थोड्यो घोडयो आमी दिमेर सारया. काकलुतीचो गोवाय. देवाच्या उतरांत आमकां मेळटा भाग्योन माथेवाच्या शिवर्तमानांत 5व्या आवेसोरांत 7वे बुडींत दोयाळ ती सुभागी देव तांची दया करतलो. जेजून न्हयच उतरांनी पूण कोरण्यांतल्यान आमची दया केली. आपल्या बापाची काकलोत आमकां वांटली. जेजू जालो काकलोतीचो सागोर. पातक्यांक काकलुतीची वेंग दिवन जिवीत नव सोरूंक उलो मारलोलो. जिवितांत पिडेक सांपडलेल्या आनी कश्टवतल्या सोबें दोयाळ जालो. कश्टवतल्या मनशा कुळा सोबें दोयाळ जावंक आनी काकलुतीन वागूंक आमकां आपोवणें आसा. काकलुतीच्या कोरण्यांतल्यान देवाची काकलूत दुसऱ्यांक आमी दिता तेन्ना देव आमचे सोबें काकलूतवंत जाता. मोगाळा जेजू दोयेची आनी काकलुतीची आतयारां आमकां कोर काकलूत आमची कोर सुम्या काकलूत आमची कोर. 13वें स्थान जेजूक खुर्सा वयलो देंवयतात आनी ताच्या आवयच्या गोपान घालतात. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडिल्लो म्हूण सगलो संवसार. बोगसोण्यांचो गोवाय. बागयन पावलूंचे एफेसकारांक बरोवन आमकां संदेश मेळटा. चवथ्या आवेसोरांत 32वे बोडींत एकामेका थंय दोयाळ मोबाळ काळजाची जायात. क्रिस्ता सोबें देवान तुमकां बक्षिली तेच भाशेन तुमी एकामेकाक बक्षात. आपल्याक दूख दितोल्यांक आपल्याक भायर आयतल्यांक आपलें जिवीत भरादीक करतल्यांक आनी आपल्याक ओकमानाची उतरां दितोल्यांक जेजून बोगसणें दिलें. कोणाचोच राग घेवन जेजू जिवंक ना. आमी आमच्या जिवितांत ल्हान ल्हान कारणांक लागून दुस्मानकायेचीं दुर्गां उबारता. बोगसणेच्या मनान एकवटाचो आनी भावपणाचो संबंद बांदून हाडूंक आमकां देव उलो मारता. मोगाळा जेजू बोगसणें दितोली आनी बोगसणें घेतोली तुजी पाटलावदार आमकां कोर काकलूत आमची कोर सुम्या काकलूत आमची कोर. 14वें स्थान जेजूक फोंडांत निकी पितात. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडिल्लो म्हूण सगलो संवसार. पवित्रपणाचो गोवाय. देवाच्या उतरांत भाग्योन पावलो तेसलोनिकारांक बरयलेले आपले पयले चिटीन आवेसोर 4वे बोडीन आमकां संदेश दिता. देवान आमकां कामचारी जावंक न्हय पूण पवित्र जावंक आपयल्यांत. जेजून आमकां पवित्रपणान भरले. जेन्ना देवाचे मोहिमे पासत आमी वावुरता तेन्ना आमचें पवित्रपण आमी जोडून घेता. खऱ्या काळजा मनान केलेली देवाची भक्ती आमकां पवित्रपण जोडूंक आदाराची जाता. आमचें जिवीत पवित्रपणान भरून पवित्रतायेच्या सागोरा जेजूक आमी गोवायकी दितोल्या तेन्ना सुर्गी राज आमी जोडटल्या. मोगाळा जेजू पवित्रपणाचो रस्तो धरून भाग्यवंतपणाचो मुकूट जोडूंक आमकां तुजे कृपेन बोर काकलूत आमची कोर सुम्या काकलूत आमची कोर.
Jésus, encore l'autre magda, ditului mun patita, sorba moja pat kankantarta, ai janti sugli santa. मोगाळा जेजू, ह्या गवळीक वर्साचो विशय मनांत धरून सोबार सेगुणांचेर आमी नियाळ केला. आमच्या बऱ्या जिविता उदेशी तुवें शिकयलेल्या तत्वांक आमी गोवाय दिवंक आनी स्वर्गी राजाचेर आमचे दोळे धरून संवसारी यात्रा तुजे खुशे प्रमाणे चलूंक आमकां तुजे कृपेन भर. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. पाप साहेबाच्या संकल्पा पासत आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां, तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नुमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर चटाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाची माये, आम्हा बापयां खातीर नोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आनी सोरपदेतात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. From a far off country he came to our land, bringing us the good news that God is alive in Jesus Christ, in Jesus Christ we have life. Saint Francis Xavier, pray for us that we may live the gospel we received. May we be joy to all the world and light to all in need. Saint Francis Xavier, pray for us that we may live the gospel we received. May we be joy to all the world and light to all in need. O devoted servant of God, Saint Francis Xavier, your heart was burning with love for Jesus. Impelled by this love, you went from country to country and spent yourself unto death, proclaiming the name of Jesus and the good news of salvation. That is why the Father filled you with glory in heaven and preserved your body from corruption here on earth.
Filled with joy for these unique gifts, we join you in praising the Father. And now, we ask your intercession for ourselves. You may kindly ask St. Francis Xavier for the graces and blessings and healings that you need. We ask you to obtain for us the fulfillment of these desires if they are pleasing to the Father. And for everything, together with you, we praise the Father through Jesus in the Spirit. Amen. Leaving a career, your riches and fame, you were filled with passion, your heart was aflame for Jesus Christ. In Jesus Christ, you found life. Saint Francis Xavier, pray for us that we may live the gospel we receive. May we be joy to all the world and light to all in need. Saint Francis Xavier, pray for us that we may live the gospel we receive. May we be joy to all the world and light to all in need. Many generations have passed to this day. We are fortunate to inherit the way to Jesus Christ. In Jesus Christ, we are alive. Saint Francis Xavier, pray for us that we may live the gospel we receive. May we be joy to all the world and light to all in need. Saint Francis Xavier, pray for us that we may live the gospel we receive. May we be joy to all the world and light to all in need. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. आमच्या हात शेवटीन दवरया, पाट स्ट्रीट दवरया, दोळे बंद करया. आमचो सुस्कार घेता ताका आमी हाजीर जावया. जशे भाशेन देवान मनशाच्या नाकपुड्यांनी सुस्कार घातलो आनी ताका जिवो केलो, तेच भाशेन आमकां प्रत्येकांक देव सुस्कारांत जिवीन दवरता. ताणेन तो घातला तो आमचो वेळ जालो म्हणूच काडटलो आनी हे परी आमकां आपल्या सवेन आपल्या खाकेंत आमकां वेंगेंत दवरतलो. तर ह्या वेळार आमी ताका आजीर जावया आनी ताची खरें गुलाम कशें ताची सेवा चाकरी करया. तो येता तेन्ना ताका माय मोगाचो येवकार दिवया. तो सुस्कार भायर सरतना सगळें आमचें सवें आसा तितलें खालतीकायेन ताका दिवया. कित्याकूच आमी चिटकोन रावचें न्ही, भितर आमी सारकी नितळ निर्मळ जावंक हे भाशेन जेजूच्या स्वादीन सगळें आमचे भितर आहा तितलें करया. प्रत्येक सुस्कार इतलोच जावन आमचो हेतू
की आमी प्रत्येक सुस्कारा पासून जियेता आनी प्रत्येक सुस्कारांत आमचें जिवीत जेजूच्या स्वाधीन करून ताच्या जिवितान परतून बरोवन येता. हो संबंद सारको घोट करया. बाकीचें सगळें तो थाऱ्यार हाडटलो. आमची चिंतना भावना चाल आठवणी सगळें ताचें स्वाधीन केलें की ना मागीर सोंपेपणी आमी दुसऱ्यांचें करूंक लागतले. आमी दुसऱ्यांचें भितर घेता ना, आमी घेवंक फावना. आमकां कोणाच्यानूच भितर कांयच करूंक जायना. हे मनांत दवरात, कोणाच्यानूच आमकां भितर कांयच करूंक जाय. आमीच तें आमकां करून घेता, कित्याक आमी भितरल्यान जेजूच्या एकवटान आमचें जिवीत हिरावन जियेना. कांयच लागपाक ना आमकां. सगळें ताचेर धरून ही ताणेन आमकां एक कृपा दिल्ली आसा, एक देणें दिल्लें आसा, ज्या प्रमाणे आमच्यान भितरल्यान शांतपणे जिवंक जाता. भितर कांयच दवरी नाकात, सगळें भायर काडात जेजूच्या नांवांत. आनी तें म्हत्वाचें. जेजूच्या नांवांत काडलें की ना आपशींच आमचें आपलेपण नपयत जातलें आनी जेजू आमचो खरो मास करून आमी जिवंक लागतले. जशे भाशेन आमचें जिवीत खरें जावंक जाय. बावतिजमा वरवीं तो आमचो मस्तक आनी आमी ताचे सांदे. जो आसा ताका आमी आजीस जाल्या. ताची सवय आमी जियेता, भोंवता आनी आसा. तो आमकां म्हणटा म्हजे सवय रिगून रावात आनी हांव तुमचे सवय रिगून रावता. तो वाडत वचूंक जाय, हांव जाल्यार उणो जायत जावंक जाय. पूण हांव सर्वेस्वराचो चाकर जावं म्हजे सवय तुज्या उतरा पोरमणे तूं म्हाका घडोवन हाड सायबा. तुज्या एकवटान सगळें हांव करतलों, पूण तरी पूण म्हजें आपलेपण आसा जाल्यार तेंय बी तुज्या स्वाधीन करीत रावता. कित्याक संकश्ट जे म्हजेर येतात ते सगळे तुजे स्वाधीन प्रत्येक सुस्कारान करता हांव. सगळीं तुमी कोश्ट करतात ती म्हजे सरशी याद आनी हांव तुमकां समाधान करतलों. वय जेजू, सगळें आमच्या हातींतलें तुजें स्वाधीन करून तुजें जिवीत हांव अदीक पूत करतां. तुजो सांदो कसो हांव जियेतां. तुजी येवजण, तुजी चिंतना, तुजी भावना आनी तुजी चाल म्हजीच जावं दी. हांव खेरीतपणी हे भाशेन तुज्या एकवटान जियेतां आनी तुका म्हजें सगळें दिवन तूं म्हजें सवय वावुरताय
हांव तुका सहकार कोत्ता दुसऱ्यांचे सेवे चाकरे पासत आनी हे परी बापायक तुजें सवें मोहिमा बापाक मेळटा कित्याक फकत तुज्यानूच हें बरे भाशेन उत्तम तरेन करूंक जाता आनी हांव तुजो गुलाम हांव तुजो चाकर हेच परी सांतिनासान बागेवन फ्रांसीस शावेराक शिकयलो आनी ताणें तें पत्करलें ताका तें मानलें आनी ताणें आपलें जीव सगळ्यांक जेजूक समोर पिलें तेच भाशेन आमी प्रत्येक जाणां जेजूच्या स्वाधीन आमचें सगळें करया ताच्या नांवान सगळें ताचेरूच दवरया आनी ताच्या एकवटान आमी जिवया हे परी हो पयलो भाग जालो ही कृपा ताणें आमकां दिल्ली आसा आमची चिंतना आमची इंतेसांव आनी आमची खोर्न्यो सगल्यो तो घडोवन हाडटा ताचे सारकी तो कोत्ता आनी आमकां बापाचे मोहिमे पासून जिवंक तो आमकां घडोवन हाडटा हें उदीक खोलायन घडोवन येवच्याक आयच्या दिसा ताच्या जिवितान कितें घडलें ह्या घडीताक आमी हाजीर जावया एकदां जेजू एका घरांत आयलो आनी नव्यान इतलो लोक थंय एकवटलो की जेवंक पर्यान नज जाले आनी ताची सोयरी हें आयकल्या उपरांत ताका धरून हाडूंक गेली कित्याक ताची मोत उडल्या अशें ती म्हणटाली आमी पळयता आनी आमी थंयसर आसा आमी त्या घरांत आसा आनी इतलो लोक भितर आनी भायर भरलेलो आसा की ताची घरचीं येतात आनी ताका व्हरोंक सोदतात कित्याक इतलें काम कशें म्हणून कोत्तलो पिसो बी जाला कितें अशें म्हणून ताका व्हरोंक हाय दिली जेजू ही म्हाका कृपा दी तुका भितरल्यान वळखोवच्याक समजुच्याक आनी तुजें जिवीत हे परी खोलायन समजल्या पळयल्या उपरांत तुजो खरेपणी मोगान पाटलाव करच्याक सगलो गोत जेजूच्या एकवटान प्रत्येक सुस्कारांत रावात आयकोता पळयता तें सगलें जेजू सवें आमी करया ही कृपा आमी मागया सांतां भक्तांक ती ताणें फाव केली कित्याक ते सदांच ही भीक मागतालेत तर आमी भीक मागोन ही कृपा जोडून घेवया ज्या प्रमाणे आमी न्हय जेजू आमचें सवें पयलो वयलो स्थान दिवन जियेता How many times have we felt
that rules and regulations tend to restrict our freedom. How many times have we felt bogged down by rules and regulations? Well, we see that laws, rules, regulations are part and parcel of our day-to-day life. We have rules in religion, we have rules in our social life, as well as at the workplace, school, study places, etc. Rules are everywhere. But how the rules impact us depend on our attitude that we have towards the rules. In other words, it depends how we tend to look at the rules. Do I look at rules as something that is a burden? Do I look at rules as something that restricts freedom? Or are rules a tool for me in order to grow, in order to enjoy life in a different manner? Well, today's gospel also has to do something with laws and regulations. We see that Jesus tells us that laws are meant to set us free. Laws are meant so that we can develop to our full potential. But how is this possible? Let us find out in today's episode of Tea Time with the Word. But before we can begin reflecting on the law, let us take a look at the readings for Wednesday of the third week of Lent. Today's first reading is from the book of Deuteronomy, chapter 4, verse 1, 5 to 9. And the Gospel is from the Gospel according to St. Matthew, chapter 5, verses 17 to 19. Well, we see that sacred scripture teaches us that law and love are not mutually exclusive. On the contrary, we see that Jesus informs us at one point, "If you love me, you will keep my commandments." And therefore, in today's reading, the church reminds us of the continuity between the Old and the New Testaments. Just as Moses offered a preliminary law to the Israelites, and then, because of their apostasy, he was forced to enlarge it, he was forced to add new additions to it and to expand its precepts. So too, we see that in the New Testament, Jesus offers a law that will form the basis of the New Testament. Of course, we see that many of the dietary restrictions that were there in the laws of the Old Testament and most of the specific ceremonial instructions of the Mosaic law are no longer necessary in the New Testament era. But one thing remains the same, that the laws are meant to set us free rather than to restrict our freedom. Let's delve a bit further into today's readings. We see that the core principle of the old and the new laws are exactly the same. Now, what I mean by the old and the new laws precisely is the laws that can be found in the Old Testament and those in the New Testament. Now, in today's Gospel reading, Jesus says, "Do not think I have come to abolish the law or the prophets. I have come not to abolish, but to fulfill." And probably you may wonder, why does Jesus have the need to make this statement? Well, let's take a look at the context. First and foremost, we see that Jesus was very liberal. In the sense, for Jesus, what was important was the humanitarian aspect. And therefore, Jesus put humans above the law. He says that the Sabbath was made for man and not man for the Sabbath, which clearly shows the emphasis on human concern, the emphasis on the humanitarian aspect. But we also see that this approach of Jesus led to a lot of criticism, especially from the scribes and the Pharisees. Once again,
To understand why the scribes and the Pharisees were criticizing Jesus, we need to understand their mindset. We need to understand their attitude. They were the ones who would follow the law word by word. And therefore, sometimes by following the law, we see that they would go by the literal translation of the law without knowing why the law has or why the law was there in the first place. And because of that, we see that it was a burden for the people. On the other hand, Jesus was a man who gave importance to understand why the law was there in the first place. And because Jesus was quite liberal in that aspect, because Jesus gave emphasis to human values, he was a subject of criticism, especially for the scribes and the Pharisees. Jesus had one thing in mind. He said that the core principle of any law, the core principle of any rule should be love. All the rules and regulations that were imposed on the people of Israel were provided for their own good. It was provided to discipline them in their holiness, to protect them, and to keep them from falling apart. And although Jesus does away with some practices which are no longer relevant, the striking thing about the teaching of Jesus is that he introduces a law that is more stringent, not less. Many accused him of sort of breaking laws. Many of them accused him of saying that these laws are no longer relevant. But in other words, we see that he enforced the laws. He made the laws stand out for really what they were supposed to mean. Let's take a few examples. The law of Moses decreed eye for an eye, tooth for a tooth. And what does Jesus say? If somebody slaps you, offer or turn the other cheek. Whereas the law of Moses cautioned against adultery, Jesus warns us that when we look at a person lustfully, we are already committing adultery in our heart. And therefore we see that Jesus' laws are meant to purify us, just as the season of Lent. Just as Lent is meant to purify us so that we can come closer to God, similarly, that was the intention of Jesus as well. When we realize all this, we see that Jesus is indeed telling the truth when he says that he is not abolishing the law. In fact, he is enriching it, he is perfecting it, elevating it, and at the same time he is giving us the grace in order to fulfill the law. Now, in a way, the readings of today can be summed up in two words: transcending the law. Now we see that the Jewish faith stood on two pillars, that is the law and prophets. Now Jesus came not to abolish the law but to fulfill them. He then summarized the laws into two simple laws: love of God and love of neighbor. And yes, we see that to be a Christian in this world is to love God and to love our neighbor, and at the same time experience the love by them. In other words, it tends to be a reciprocal process. In recent years, we have seen that the church has walked the extra mile in transcending the law of love of neighbor in a very optimistic way, especially by feeding and sheltering the needy. And we have seen that this has taken a major step, especially during the COVID-19 pandemic, when many people lost their jobs, when people had their livelihood affected. We see that a significant number of Christians, along with people of goodwill, took to the streets and cared for them. At the same time, there are numerous instances to show that when there were incidents or events around the world that had a catastrophic consequence on the lives of people, there were many good-hearted, there were many people of goodwill who went about and cared for the needy.
Thus, they not only believed in Christ, but they also practiced Christ. They not only believed the gospel, but they put the gospel values into practice. And that is exactly we see what Jesus is calling us to do when he says that we need to go beyond the law. In this regard, we see that each and every one of us is called to go beyond the law. And by transcending the law, we ironically uphold the law. Jesus came not to abolish the law, but to reconcile with it and to absorb them into himself and to complete the law itself. One law that we all must practice and try to go beyond is the law of love. And Jesus invites us to instill that law into our being and thereby become his true followers. Therefore, in other words, we can say Jesus tells us to go beyond the law. He says, whatever we do, let it be out of love. Let it be out of our wholehearted generosity. And therefore, anything that we do should be done wholeheartedly with a purpose. We should do it in a proper manner with a good intention. It is only then that the action has meaning. Otherwise, we see that we will just be following the laws for the sake of following. And it is when we do something just for the sake of doing it, we tend to find that that particular act is dry. We don't find meaning in that. And then rules become a burden. And now let us reflect on a few questions that will help us to integrate today's readings into our daily lives. Do I at times regard the church's moral precepts and requirements as tedious and burdensome? How can I challenge myself to dive deeper into a real acknowledgement that these laws are actually stepping stones helping me to grow in love? Reflecting on these questions will help us to introspect and see whether we are following rules and regulations just for the sake of it or wholeheartedly. And let us ask the Lord for the grace that whatever action we may do, that it may be out of love and out of concern for our neighbor, because by loving our neighbor, by reaching out to them, we are indirectly loving God, our Creator. Amen. म्हजे भयणीनो आनी भावनो, वो तेर्स आमी तुमच्या खासगी मागण्या इंतेसां पासत भेटोवया आनी सायबीण माय आमचे पासत सदांच मागता त्याच प्रमाणे भगवान फ्रांसीस शावेर सगल्या आमच्या दुयेंत आसलेल्या भावा भयणी पासत आमी मागया. भुरग्यांक तशेंच जाणटेल्यांक आनी जांकां कोवीड ओ कांकरो ओ वेगळे वेगळे दुयेंसां जाल्लीं आसा तितल्याय पासत आमी देवा कडेन मागया. जांकां काम मेळोंक ना, काम जाय तांचे पासत मागया. सगल्या गोऱ्याब्यां पासत मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सत मानता देवाक, सुरपदिदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोशनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मरीथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सुचले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्लेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सुरपदिदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिवे आनी मेल्लेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. एक आमच्या बापा ती नोमान मरे आमी भेटोवया आमच्या सगळ्यांच्या भावार्था, बोरवाशा आनी देवाच्या मोगा पासत हो देवाचो मोग आमचे सगळे आमच्या काळजांनी वाडोवंक. आमचे बापा तूं सरकार आसायचें नांव वाड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशींच आमचे पातकां बुगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिनाका, पण वायटांतलें आमकां निवार. मरे कृपन बरयले सर्वेस पोरचे ठाय आसा, औषध्या मध्ये सुदैव देवचो पूत जेजू. भगवान ते मरिये देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनोती कर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मान आमेन. मरे कृपन बलले सर्विस पोचटाय सावश्रमदे सुदंश देवच पूजेचो भगवंती मरिये देवाची माये मा पाप्या खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मान आमेन. मरे कृपन बलले सर्विस पोचटाय सावश्रमदे सुदंश देवच पूजेचो भगवंती मरिये देवाची माये मा पाप्या खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन. 5 ऑर्काचे मिस्तर पयलो ऑर्काचो मिस्तर आपल्या मरणा उपरांत तिसऱ्या दिसा जेजू जिवन जाता. आमचे बापा तूं सकाळ सायचे नांवर जावं चेराज आमकां येवची कशी स्वर्गात जाता तुशी संवसारांत जावं आणि आमचो दिसपटो गिराजाय आमकां दी आणि आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बुगोस आणि आमकां ताळलेन पडूं दिनाका पण वायटांतले आमकां निवार. मरे कृपन बलले सर्विस पोचटाय सावश्रमदे सुदंश देवच पूजेचो भगवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मरे आमेन. कृपन बलले सर्विस पोचटाय सावश्रमदे सुदंश देवच पूजेचो भगवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरे कृपन बलले सर्विस पोचटाय सावश्रमदे सुदंश देवच पूजेचो भगवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरे कृपन बलले सर्विस पोचटाय सावश्रमदे सुदंश देवच पूजेचो भगवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरे कृपन बलले सर्विस पोचटाय सावश्रमदे सुदंश देवच पूजेचो भगवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरे कृपन बलले सर्विस पोचटाय सावश्रमदे सुदंश देवच पूजेचो भगवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरे कृपन बलले सर्विस पोचटाय सावश्रमदे सुदंश देवच पूजेचो भगवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरे कृपन बलले सर्विस पोचटाय सावश्रमदे सुदंश देवच पूजेचो भगवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरे कृपन बलले सर्विस पोचटाय सावश्रमदे सुदंश देवच पूजेचो भगवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरे कृपन बलले सर्विस पोचटाय सावश्रमदे सुदंश देवच पूजेचो भगवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन. ओमच्या मोगाच्या जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतले उज्यांतले वर स्वर्गात सगळ्यांक करून भोव चड करूं. गरज आसलोल्यांक. दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिश्यांक दिसती पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. आमचे बापा तूं सकाळ सायचें नांवर जावं चेराज आमकां येवची कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आणि आमचो दिसपटो गिराजाय आमकां दी आणि आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमचे पातकां बुगोस आणि आमकां ताळलेन पडूं दिनाका पण वायटांतले आमकां निवार. मरे कृपन बलले सर्विस पोचटाय सावश्रमदे सुदंश देवच पूजेचो भगवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरे कृपन बलले सर्विस पोचटाय सावश्रमदे सुदंश देवच पूजेचो भगवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरे कृपन बलले सर्विस पोचटाय सावश्रमदे सुदंश देवच पूजेचो भगवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मरे आमेन. कृपन बलले सर्विस पोचटाय सावश्रमदे सुदंश देवच पूजेचो भगवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरे कृपन बलले सर्विस पोचटाय सावश्रमदे सुदंश देवच पूजेचो भगवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मरे कृपन बलले सर्विस पोचटाय सावश्रमदे सुदंश देवच पूजेचो भगवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरे कृपन बलले सर्विस पोचटाय सावश्रमदे सुदंश देवच पूजेचो भगवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मरे कृपन बलले सर्विस पोचटाय सावश्रमदे सुदंश देवच पूजेचो भगवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरे कृपन बलले सर्विस पोचटाय सावश्रमदे सुदंश देवच पूजेचो भगवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरे कृपन बलले सर्विस पोचटाय सावश्रमदे सुदंश देवच पूजेचो भगवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां येमपणांतले उज्यांत वर स्वर्गात सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज
तिसरो ऑर्काचो मिस्तेर जेजून बसयल्लो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयली पवित्र सुबेचेर देंवता. आमच्या बापा तूं सकाळ आसाय तुजें नांव व्हड जावं, चेराज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आणि आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी, आणि आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बुगोस, आणि आमकां ताळणेंत पडोवन दिनाका पण वायटांतले आमकां निबार. Naman mo rin kurpan balilay surveys po dyan sa outstreamadad sudayong sudayong supod Jesu. भगवती मरी देवाश माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman आमेन. mo rin kurpan balilay surveys po dyan sa outstreamadad sudayong sudayong supod Jesu. भगवती मरी देवाश माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman आमेन. mo rin kurpan balilay surveys po dyan sa outstreamadad sudayong sudayong supod Jesu. भगवती मरी देवाश माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman आमेन. mo rin kurpan balilay surveys po dyan sa outstreamadad sudayong sudayong supod Jesu. भगवती मरी देवाश माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman mo rin kurpan balilay surveys po dyan sa outstreamadad sudayong sudayong supod Jesu. भगवती मरी देवाश माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman mo rin kurpan balilay surveys po dyan sa outstreamadad sudayong sudayong supod Jesu. भगवती मरी देवाश माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman mo rin kurpan balilay surveys po dyan sa outstreamadad sudayong sudayong supod Jesu. भगवती मरी देवाश माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman mo rin kurpan balilay surveys po dyan sa outstreamadad sudayong sudayong supod Jesu. भगवती मरी देवाश माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman mo rin kurpan balilay surveys po dyan sa outstreamadad sudayong sudayong supod Jesu. भगवती मरी देवाश माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman mo rin kurpan balilay surveys po dyan sa outstreamadad sudayong sudayong supod Jesu. भगवती मरी देवाश माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Mo bapak ani putak ani putrat myang. आदी आता आणि सदा सदा काळ आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निबार आमकां येमकोणांतले उज्यांतले ओर स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलोल्या. चवथ ऑर्काचो मिस्तेर मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. आमचे बापा तूं स्वर्गार सायचें नांव व्हड जावं, चेराज आमकां येवन तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आणि आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी, आणि आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बुगोस, आणि आमकां ताळणेंत पडोवन दिनाका पण वायटांतले आमकां निबार. Naman mo rin kurpan balilay surveys po dyan sa outstreamadad sudayong sudayong supod Jesu. भगवती मरी देवाश माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman आमेन. mo rin kurpan balilay surveys po dyan sa outstreamadad sudayong sudayong supod Jesu. भगवती मरी देवाश माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman आमेन. mo rin kurpan balilay surveys po dyan sa outstreamadad sudayong sudayong supod Jesu. भगवती मरी देवाश माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman mo rin kurpan balilay surveys po dyan sa outstreamadad sudayong sudayong supod Jesu. भगवती मरी देवाश माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman mo rin kurpan balilay surveys po dyan sa outstreamadad sudayong sudayong supod Jesu. भगवती मरी देवाश माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman mo rin kurpan balilay surveys po dyan sa outstreamadad sudayong sudayong supod Jesu. भगवती मरी देवाश माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman mo rin kurpan balilay surveys po dyan sa outstreamadad sudayong sudayong supod Jesu. भगवती मरी देवाश माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या आमेन. Naman mo rin kurpan balilay surveys po dyan sa outstreamadad sudayong sudayong supod Jesu. भगवती मरी देवाश माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman mo rin kurpan balilay surveys po dyan sa outstreamadad sudayong sudayong supod Jesu. भगवती मरी देवाश माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman आमेन. mo rin kurpan balilay surveys po dyan sa outstreamadad sudayong sudayong supod Jesu. भगवती मरी देवाश माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moy आमेन. bapak ani putak ani putrat myang. आदी आता आणि सदा सदा काळ आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निबार आमकां येमकोणांतले उज्यांतले ओर स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलोल्यांक. 5 वर्काचो मिस्तेर आंकवार मारयेक देवान स्वर्ग आनी संवसाराची राणी केली.
आमचे बापा तूं स्वर्गार आसा, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमचे पातकां बुगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिनाका, पण बेट्यांतले आमकां निबार. मान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय आसा, श्रमदत सुदैन देवचो पूज जेजू. भगवंती बरी देवाशी माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमचो मरणाचे वेळार आमेन. मान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय आसा, श्रमदत सुदैन देवचो पूज जेजू. भगवंती बरी देवाशी माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमचो मरणाचे वेळार आमेन. मान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय आसा, श्रमदत सुदैन देवचो पूज जेजू. भगवंती बरी देवाशी माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमचो मरणाचे वेळार आमेन. मान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय आसा, श्रमदत सुदैन देवचो पूज जेजू. भगवंती बरी देवाशी माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमचो मरणाचे वेळार आमेन. मान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय आसा, श्रमदत सुदैन देवचो पूज जेजू. भगवंती बरी देवाशी माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमचो मरणाचे वेळार आमेन. मान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय आसा, श्रमदत सुदैन देवचो पूज जेजू. भगवंती बरी देवाशी माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमचो मरणाचे वेळार आमेन. मान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय आसा, श्रमदत सुदैन देवचो पूज जेजू. भगवंती बरी देवाशी माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमचो मरणाचे वेळार आमेन. मान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय आसा, श्रमदत सुदैन देवचो पूज जेजू. भगवंती बरी देवाशी माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमचो मरणाचे वेळार आमेन. मान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय आसा, श्रमदत सुदैन देवचो पूज जेजू. भगवंती बरी देवाशी माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमचो मरणाचे वेळार आमेन. मान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय आसा, श्रमदत सुदैन देवचो पूज जेजू. भगवंती बरी देवाशी माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमचो मरणाचे वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काळ आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमचे पातकां, निबार आमकां येमकोणांतले मुज्यांतले, ओर स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलोल्यांक. मान राणये काकुतीचे माई, तूच घे आमचे जिबेत अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी इवयचे बाळकां तुका उलो मारता, ह्या दुखाच्या कोंडात सुस्कार सोडून रुदोवन करून माई तुका प्रार्थना. आमचे दयाळ शिरातनी तुजी काकुतीची नदोर घाल, तू कोणवाळे आनी मोगाल तुलो पांकवार मारे. ह्या परदेसा उपरांत तुजो पुजीच आमकां दाखय. भगवंत देवाची माय आमचे खातीर माग, जिसून बसायला ते आमकां फावो जावं शें. मागुया. देवा, एकल्याच तुजे पुता आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भगवंत अंकवार मरेज, भोव पवित्र जायचे मिस्तेर आमी नियाळटा. तांणी तातूंत छापलेले आसा ताची देख घेवशी, आनी बसायलेले आसा ते आमकां मेळोशी कर म्हूण मागता. त्याच आमचो सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आम. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा, म्हजे तारखा खातीर म्हजो जीव मुरगटा. आपले चाकुडणीचे लांडविकायचे ताणें दिश्ट घाली. वय आतांच्यान सगळे पिणकां म्हाका म्हणटले सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सर्वबलिश्ठ तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्याक पावता पिणकेचे पिणके ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोतोल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सोदरा वयले शेवटिता. इन हलक्यांक उंच उबारता. भुकेल्यांक तो बरे बरे देण्यांनी भरता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. अब्राहमा आनी ताचे संस्थे खातीर चोर काळाक आमचे पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या साकराक शरणां घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काळ आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काळ आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काळ आमेन. देवाचे माये पावगे तूं आमकां. देवाचे माये दिगे आमकां. देवाचे माये राखून दवर आमकां. देवाचे माये मोजत कर आमकां. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन आमेन.
U31. San Francisco Xavier, dos ódio pranza Lord Jesus, jiwitan mana uprahan, samsara kulitan Jesus. San Francisco Xavier, Jesus Diungku Hallelujah samsara Jesus Diujan urben botu amchi kansa. Bagyod Francis Xaviera, जेजूच्या मोगान तुझे काळी सदांच लासताले देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर पोरगोटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी सो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या जाण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जोण आपणाक जाय तें बागयोन फ्रांसीस शेवेर कडेन मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबे बापाक वाखाणटाव. आमेन. U20. San Francis Xavier, ora cura, rati samcha mogan na sonia, besongan saiba, sharar goincha. Sambalun amka gopandusha besongan saiba sharar goincha. Sambalun amka gopandusha beporva korun sonsarachi devachi tuve kelica qui ami somes mata mosotuchi God daimon milagri ami somes mata mosotuchi God daimon milagri azani soda amche kratir vinoti kortu devalagi Jesus arkenza jivitam che
सोशे जेजू सारखे जीवित आमचे आम्ही पावोसून तुझे सोशे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. आनी ह्या मागण्यांत वांटो घेवंक तुमकां माय मोगाचो योगकार दिता. सदांच आमचे हात हे भाशेन एकठांय जोडया आनी उंटयेंत ते दवरया सकयल अशें. पाट स्ट्रेट दवरया आनी दोळे बंद करया. देवाक आमी हाजीर जावया. देव जावन आसा आमचें जिवीत आनी हें जिवीत आमकां सुस्कारांतल्यान मेळटा. तर देव आमचें सगळें आमचे कुडींत मनांत आत्म्यांत येता प्रत्येक सुस्कारांत आनी आमकां आपल्या एकवटान बोधता. आमचें सगळें ताचे सवें दवरया ह्या ताच्या समुद्रांत जंय तो सुस्कार जावन आसा ह्या संवसारांतलो. प्रत्येक सुस्कार भायर सोडटना सगळें आमचें आपलेपण आसा तितलें आनी तातूंत आमची चिंतना भावना आसा तितली ताचे सवें दवरया आनी ताचें पवित्रपण आमी पत्करया सुस्कार घेतना. ताच्या नांवान सुस्कार आमी सगळो भायर सोडया. सुस्कार काबार जाय पर्यंत ताचें नांव आमी घेत रावया. अशे भाशेन जेजू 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 जेजू. पूण भितरल्या भितर आनी जितली आमी ताच्या सुस्कारांत रावतल्या ताका एकवटान आमी हे भाशेन आमचो वेळ सारतल्या आमचें आपलेपण उणें जायत वतलें. आनी भगवंत जोहान बाप्तिस्तांत सांगलां ते प्रमाणे तो वाडत वेतलो आमी जाल्यार उणी जायत वेतल्या. आमचें आपलेपण हे परी उणें जायत गेलें म्हणटच ताचें देवपण आमचें सगळें वाडटलें आनी आमी ताचे खरे सांदे कशें जिवंक लागतल्या. ताचे येवजणे प्रमाणे आमचें सगळें घडटलें कित्याक आमची चिंतना ताची चिंतना जातली. आमच्या आत्म्याच्या पावंड्यार ताचें इंतेसांव आमचें इंतेसांव जातलें आनी आमच्यो करण्यो ताच्यो करण्यो जावंक लागतल्यो. ह्यो जावंक लागलेल्यो आसात कित्याक तुमी हे परी कितलींच वर्सां म्हजे बरोबर सारीत आसात. पूण चड करून ह्या पॅन्डेमिकाच्या वेळार आमी अदीक खोलायेन हें आयकलेलें आसा आनी तें पाळूंकूय लागलेलें आसा. हातूंत आमकां सुटका सोडवण आसा कित्याक हें म्हजें न्हय, हें जेजूनच सांगलेलें मागणें आमी पत्करता. म्हजे सगळे रिगून रावात आनी हांवूय तुमचे सगळे रिगून रावता. प्रत्येक सुस्कारान तो आमचे सगळे रिगता. प्रत्येक सुस्कार भायर सोडटना आमी ताचे सगळे रिगता. ताचे सगळे आमी जियेता भोंवता आनी आसा. सगलो हो सुस्कार जो आसा
तातूंत आमी सगळीं जाणां आसा. ताचे दोळे आमचेर सदांच आसा. आमी त्या दोळ्यांक दोळो दिता आनी ताचे बरोबर आतां आमचें जिवीत हे परी खोलायेन सारूंक लागल्या. सामुएला बसीन तो आमकां आपयता. नांवान तो आमकां आपल्या सगळें आमंत्रण दिता. ताचे सगळें आमचें जिवीत सारूंक आमी हो पळय आसा सर्वेस्परा, तुजी खुशी पाळूंक हांव येता. हे परी प्रत्येक सुस्कारान तें घडटा. ताकाच आमी एकवटून रावलीं की ना, बाकीचे सगळीं इंतेसां मनोभोव आमचें सगळें घडोवन येतलीं. प्रत्येक सुस्कारान आमचें जिवीत पूर्णपणे ताचेर थिरावया. पांयाची बोट आसा थंयचोतल्यान तकली मेरेन आमी झिजून बरोवन येता. जेजू सगळें आमचें सगळें रिकामें करया. सुस्कार भायर सोडटना तकले सावन पांय मेरेन सगळें रिकामें करया. जितली आमी ताच्या एकवटान ही परी वेळ सादता तितली ताचे इंतेसांव, ताची चिंतनां, ताच्यो कोरण्यो आमचे सगळें घडोवन येवंक लागता. आपशींच मागीर आमी ताच्या एकवटान सगळें करूंक लागतले आनी तातूंत आमी बापायक महिमा हाडटले. कित्याक जेजू आमचें सगळें वावुरता. तो सदांच बापायचे येवजणे प्रमाणे आपलें जिवीत सादता. ताका लागून आमकांय ताच्या जिवितांत भाग मेळटा आनी आमीय ताच्या कार्यांत वांटो घेता. ताणें पयलेच दिसा ह्या साद्या काळांत आमकां सांगलां, नेमलेलो काळ आतां आयलो. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. जेजू जावन आसा तें शुभ वर्तमान. ताका जितली आमी पत्करता तितली ताची शिकवण, ताचें जिवीत म्हजें आमचें जावंक लागता.
ह्या दुसऱ्या भागांत आतां आमी प्रवेश करुया मागण्याच्या, जंय आमी ताका हाजीर जावन ताची खोलायेन आमकां समजणी घेवंक, ताका समजून घेवंक. कित्याक लागून? कित्याक जितली आमी ताका समजून घेता तितलो आमी ताचो मोग करूंक लागता, ताका हाजीर जावंक लागता, ताच्या जिवितांत भाग घेवंक लागता आनी ताची चाल आमची चाल जावंक लागता. That I may have deep interior knowledge of our Lord, born for me, that I may love Him intensely and follow Him closely. ताच्या जिविताचेर आमी ह्या कारणाक लागून नदर मारूंक जाय. पवित्र पुस्तक ह्या पासत आमी वाचूंक जाय. ताच्या जिविताची समजणी घेवंक आनी ताचें जिवीत म्हजें जिवीत जावन आसा म्हणटत तें हांवें त्या प्रमाणे समजून जिवंक जाय आनी ताका सहकार करूंक जाय. उलोय सर्वेस्परा, तुजो सेवक आयकता. देवस्थानांतलो भायर सरून जॅकोबा आनी जुआं सांगाती जेजू सामको सिमांव आनी आंद्र्याच्या घरा गेलो. सिमांवाची सासूर जोरान अंथरुणार पडलेली आसली आनी ताणें ताका रोखडीच तिची खबर सांगली. तो लागीं सरलो आनी तिच्या हाताक धरून ताणें तिका उखल्ली, उठयली आनी त्याच वेळार तिचो जोर पडलो आनी ती तांचो परमस करूंक लागली. सांज जातोच दीस दारेर पडल्या उपरांत सगळ्या वायटाकारांनी देंवचार बशिल्ल्यांक ताचे सोशी हाडली. ताच्या दारा नगरभर जमून खेट जाल्ली आनी जिन्सां बासांच्या खूब बलितकारांक ताणें बरी केली. जायते देंवचारूय काडले. तरूय आपूण कोण तो ते जाणो आसले देखून तांकां तो उलोवंक दिनासलो. चड सकाळीं उठून तो भायर सरलो आनी एका एकसुऱ्या जाग्यार वचून थंय मागणें कोत्तालो. सिमांव आनी ताचे सांगाती आसले ते ताका सोदूंक गेले आनी ताका सोदून काडटच ताणें म्हणलें, सगळो लोक तुका रावता. ताणें ताका सांगलें, दुसरे कडेन लागशिल्ल्या गांवांनी आनी नगरांनी वचुया, कित्याक थंयसरूय हांवें प्रसंग करूंक जाय. ह्याच पासत हांव आयलां. आनी आख्ख्या गालिलियांत भोंवून तो तांच्या देवस्थानांनी प्रवचन करतालो आनी देंवचार काडटालो.
हे परी आमी ताच्या जिविताक अदीक खोलायेन आजीर जावया. आमचे दोळे आतां ताचेर थिरावया, कित्याक आमचो सुस्कार ताचेर थिरायलेलो आसा. तर ह्या दोनूय भागांनी आमचें जिवीत अदीक ताचेर खोलायेन थिरावन ताचें जिवीत आमचें जिवीत देखून आमी तें भितरल्यान सारूंक आनी जियोंक लागतलें.
Latin remains the official language of the Holy See and the Roman Rite of the Catholic Church. But in the modern period, it has become extinct. Let's bring it back to us and our generations to come by encouraging litany, parts of Mass in Latin. Many other languages are derived from Latin, and Latin language sounds so beautiful. Bringing to you few lines of Latin, maybe you could join us while we sing and play. Love is question mark. Love is power. Love is friendship. And love, according to me, is madness. Love, love changes everything. Hands and faces, earth and sky. Love, love changes everything. How you live and how you die. Love can make the summer fly, or a night seems like a lifetime. Yes, love, love changes everything. Now I tremble, yet young live. Nothing in the world will ever be the same. Love, love changes everything. Days are longer, words mean more. Love can break the strongest heart. Pain is deeper than before. Love will turn your world around, and that world will last forever. Yes, love,
Love changes everything. Bring your glory, bring your shame. Nothing in the world will ever be the same. When life is uncertain and despair falls upon our way, let us in our darkest moments give thanks and praise to God. Let us grow wherever we are planted and be flowers in the heavenly garden here on earth. गीत घेऊया दयाल देवा आय फो दयाल देवा Poklodycia, Bogus Baba Mogacia, Babuj Mona Galbanaka, Burgak Tuja Sonaka.
गवळीक विशयाचेर आदारलेली खुर्साची वाट. विशय: तुमी म्हजे गोवाय. प्रितीच्या भाव भयणीनो, तुमी म्हजे गोवाय हो 2020 ते 20-21 वर्साचो गवळीक विशय मनांत धरून कोण परी आमी जेजूचे गोवाय जावंक जाता तें ह्या खुर्साचे वाटेंत आमी नियाळटले. जेजू आपल्या जिवितांत आपल्या बापाचो गोवाय जालो. आमी ही संवसारी यात्रा चलतना जेजूची पाटलावदारां कशीं जेजूच्या जिविताचे नीज गोवायकार जावंक आमकां जोण एकल्याक कुरपा मागुया आनी भोक्तीन हे खुर्साचे वाटेन वांटो घेवया. पयलें स्थान जेजूचेर मरणाचें फॉर्मोन मारतात. पोरणी पाट आनी नमस्कार करता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगळो संवसार. भावार्थाचो गोवाय. देवाचें उतर. देवान बासायल्ल्या धानाची आमी वाट पळयतना भावार्थ आमकां ह्या बरोवनशान थीर दवरता आनी आमकां दिसती पडना त्यो वस्तू खरेंच आसात म्हूण होच भावार्थ आमकां परिपूर्ण खात्री दिता. ह्या देवाच्या उतराची नियाळ. भावार्थ आमकां देवाचें एक फुकट देणें जें आमच्या बावतिजमा दिसा आमी स्विकारलां. ल्हानपणी थावन आमी आमच्या भावार्थाची आकारणी करीत आयल्या. आमच्या क्रिस्ती धर्माची बुनयाद जावन आसा भावार्थ. भावार्थ वाडोना पूण भावार्था उदेशी आमचें जिवीत बदलूंक आमकां सोयेग मेळटा. मोगाळा जेजू, भावार्थ खोलावंक, थिरावंक, जिवंक आनी परगटूंक आमकां कुरपेन बोर. काकलूत आमची कोर सुम्या, काकलूत आमची कोर. दुसरें स्थान जेजूच्या खांद्यार खुरीस घालतात. पोरणी पाट आनी नमस्कार करता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगळो संवसार. स्वताचो गोवाय. देवाचें उतर. तुमी म्हजें उतर तुमचे भितर रिगून दवरशात जाल्यार तुमी खरेपणी म्हजे शीस जातल्यात आनी तुमकां सत कळोन येतलें आनी सत तुमकां स्वतंत्र करतलें. औरंबाक थावन प्रमाणीकपणाचो रस्तो धरून स्वताक घोवाय दिवंक मनशाक देवाचो उलो. जेजू ह्या संवसारांत स्वता पासत आयलो, स्वतान जियेलो आनी स्वता पासत मरून पुनर्जिवंत जालो. सत उलयतल्यांक पयस आयतात, भायर आयतात, अकमनाचीं उतरां दितात, पूण स्वताचो मनीस देवा मुखार महान जाता. मोगाळा जेजू, स्वताच्या रस्त्यार आमचीं पावलां मारूंक आनी स्वता पासत झुजूंक आमकां कुरपा दी. काकलूत आमची कोर सुम्या, काकलूत आमची कोर. तिसरें स्थान जेजू पयले पावट धरणीर पडटा. पोरणी पाट आनी नमस्कार करता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगळो संवसार. बरेपणाचो गोवाय. देवाचें उतर. भावपणाच्या मोगान एकामेकाक आदार दिवन बरें करूंक विसरूं नाकात, कित्याक असले योद्न देवाक मानवतात. आमी सगळीं बरीं मनशां, कित्याक आमी बऱ्या देवाचीं भुरगीं. देवान औरंबाक रचलोलें, सगळें बरें आसलोलें. समाजांत आज जायतें बरेंपण आसा, पूण जेन्ना आमी वायटाचेरूच आमचें मन दवरून वायटूच पडयता तेन्ना बरेंपण आमी सोडून दिता. दर दिसा बरेपणाची खोरणी आदारून देवाच्या बरेपणाचे गोवाय जावंक आमकां आपोवणें आसा. मोगाळा जेजू, दर दिसा बरेपणाची कोरणी आदारूंक आमकां तुजो आदार दी. काकलूत आमची कोर सुम्या, काकलूत आमची कोर.
खातीर म्हाका फावो म्हजो कोठीन सासणाचो गोश्ट व्होले कोणाचे सदां चलत्या म्हज्याचे Jésus, akaklut mata, ditoloi mun pateta, sorba moja pat kankantata, ai janti sogli santa. चवथें स्थान जेजू आपले आवयक भेटता. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडिलोय म्हूण सगळो संवसार. शांतीचो गोवाय. बागयन जुवांवच्या शुभ वर्तमानान आमकां मेवतात 14व्या बेसोरान 27वी वडीन. शांती तुमकां दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. संवसार दिता तशी हांव ती तुमकां दिना. जेजू जावन आसा शांतीचो कुमूर. खरी काळजा मनाची शांती आमकां फकत जेजू थंय मेळटा. आयच्या समाजांत ओगेपणाची संस्कृताय उणी जायत आसा आनी बोबाळ वाडत गेला. ओगेपणांतल्यान देव आमचे कडेन उलयता आनी आपले शांतीन आमकां भरता. झगडीं मारामारी आनी बोबाड पयसावन शांतीची हातियारां जावंक देव आमकां आपयता. मोगाळा जेजू, शांतीन वावरून तुज्या राजाचे परगोटनात जावंक आमकां तुजी कृपा बोर. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. 5वें स्थान सिरेनचो सिमांव खुरीस व्हरूंक जेजूक आदार दिता. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडिलोय म्हूण सगळो संवसार. नितीचो गोवाय. देवाच्या उतरांत आमकां मेळटा स्तोत्रांत 133 वडींत. बऱ्या मार्गान चलतात आनी सारकें तें करतात ती सगलीं भागी. जेजू ह्या संवसारांत आपल्या पासत न्हय पूण दुसऱ्या पासत जियेलो. मनशा कुळाक गुलामपणांतल्या सांकड्यांतली सुटोवंक वावुरलो. ओनिती आड झुजलो. धोंगीपणान जियेतल्यांक तोंडार सांगलें. समाजांतल्या वायटाचेर निशेध मारलो. नितीन वागूंक आनी ओनिती आड झुजूंक आमकां जण एकल्याक आपोवणें आसा. मोगाळा जेजू, नितीन आमी वावरूंक आनी दुसऱ्यां पासत जिवंक आमकां तुजो आदार दी. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. 6वें स्थान वेरोनिका जेजूचें मुखामोळ पुसता. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडिलो म्हूण सगळो संवसार. खालतेकायेचो गोवाय. देवाचें उतर. मुण्यो ह्या पुस्तकांत 11व्या बेसोरांत 2रे वडींत आमकां मेळटा. गर्विस्त मनशा फाटल्यान निर्भाग आसा, पूण ल्हानविकां कडेन जानवाय मेळटा. जेजू देवाचो पूत जावनूय चाकराचें रूप ताणें घेतलें आनी खालतीकायेन आपलीं पावलां मारलीं. व्हडपणाचो किडो पयसावन मनशां बरोबर आपूण ल्हान जालो. ल्हानाक वयर काडूंक आनी तांचे हक तांकां मेळोवन दिवंक वावुरलो. संवसारी नदरेन व्हडपणाचीं पावलां मारल्यार आमी सांडटले. मान, पदवी, व्हडपण फाटीं दवरून देवा आनी मनशा मुखार ल्हान जावंक देव आमकां आपयता. मोगाळा जेजू, खालतेकायेन वागूंक आनी ल्हानविकायेन आमची पावलां मारूंक आमकां तुजो आदार दी. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. 7वें स्थान जेजू दुसरे पावट धरणीर पडटा. पोरणे पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडिलो म्हूण सगळो संवसार. क्रिस्ती तत्वांचो गोवाय.
देवाचें उतर आमकां मेळटा मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत 7व्या वेसरांत 12वे वडींत. म्हणटोच दुसऱ्यांनी तुमचे थंय करचें म्हूण तुमकां जाय, तशेंच तुमी दुसऱ्यां थंय करात. जेजू ह्या संवसारांत येवन आमकां देख आनी नमुनो जालो. स्वर्गीय राजाची स्वता आमकां शिकोवन तत्वां आपणावंक उलो मारलो. बापाची खुशी वळखून घेवन आमचें जिवीत स्वर्गीय राजांत पावयतल्या तत्वांचेर बांदून हाडूंक आमकां आमंत्रण दिलें. आज समाजांत क्रिस्ती तत्वां कुशीन दवरून संवसार दाखयता ते वाटेन जायतीं जाणां चलतात आनी निसणटणाची वाट धरतात. क्रिस्ती तत्वां प्रमाणे आमी जियेल्यार देवाच्या संबंदान आमी वाडटल्यो. मोगाळा जेजू, क्रिस्ती तत्वांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आमकां तुजे कृपेन बोर. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. आठवें स्थान. जेरुजल्याच्या अस्तुऱ्यांक जेजू बुजवण दिता. पोरणी पाट नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. मोगाचो गोवाय. देवाच्या उतरांत बागेवन पावलो. कोरीतकारांक बरोवन आपले पयले चिटींत आवेसोर 13 वड 7 आमकां संदेश दिता. प्रिती मोग दुसऱ्यांच्यो चुकी खोडी समजून घेता. दुसऱ्यांचेर विस्वास दवरता. बोरवांचो दवरून रावता. सोंसणीकायेन आनी धिरान सगल्याक फुडो करता. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक मनशा कुळाचे सोडवणे पासत ह्या संवसारांत धाडलो. जेजू जालो आमकां रूपकार आपल्या बापाच्या मोगाचो. देवान पोरजेसोवें मोगाचो कोरार इस्तापलो आनी क्रिस्ती मोगाचे बुनयादीर कुटुंब बांदून हाडूंक उलो मारलो. आयच्या समाजांत संवसारी मोगाचे नदरेन मनीस चलता आनी उपरांत सांडटा. क्रिस्ती मोग सदांकाल तोखता. मोगाळा जेजू, क्रिस्ती मोगाचे गोवाय जावंक आमकां तुजे पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान बोर. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. 9वें स्थान. जेजू तिसरे पावट दोरनीर पडटा. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. काळजीदारपणाचो गोवाय. जोसुयाच्या पुस्तकांत पयल्या वेसरांत 9वे वडींत आमकां मेळटा. देवाचें उतर. भिरांती विणे आनी काळजीदारपणान राव, कित्याक तूं वेता थंयसर सर्वेस्पोर तुजो देव तुजे सोबें आसा. देवान आमचे भितर भिजुडायेचो न्हय बगोर काळजीदारपणाचो ओतमो घातलेलो आसा. जेजून काळजीदारपणान समाजाक आनी मनशा कुळाक फुडो केलो. भियेन आसतना वायट तोंडार सांगलें आनी बरी खबर पुरगोटली. आयच्या समाजांत आमी भियोन ओगीच रावता आनी ह्याच कारणान वायट आसा तें वाडत आनी चडत वेता. काळजीदारपणान वायटाचेर निशेध मारूंक आनी बरी खबर पुरगोटूंक प्रवादीक कार्यांत आमी वांटिली आसात. मोगाळा जेजू, काळजीदारपणान तुजो बरो वावर फुडें व्हरूंक
आमकां तुजे कृपेन बोर. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. दावें स्थान जेजूक विंगडो कोत्तात. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडिलो म्हूण सगलो संवसार. सेवेचो गोवाय. बागयोन पेद्रूचे पयले चिटीन चवथो आवेसोर दावी व्हड. ह्या आवेसोरांत आमकां मेळटा जण एकल्याक देवान एक खेरीत वरगूण दिल्लो आसा. तर बरे कारभारी कशे ह्या वेगवेगळ्या वरगुणाचो उपेग करून एकामेकाची चाकरी करात. आपल्या बऱ्या कोरण्यांतल्यान सेवेचो नमुनो जेजू आमकां जालो. बापाचे सेवेक आयतोच रावन मनशाकुळाचे सेवेक आपलें जिवीत भेटयलें. आपल्या शिसांचे पांय धुवन प्रिती सेवा आमी वांटूंक आमकां देख जालो. सेवा घेवंक न्हय बगोर सेवा वांटूंक आमकां जण एकल्याक उलो. दुसऱ्यांची सेवा करून आमी देवाची सेवा करूंक पावता. मोगाळा जेजू दुसऱ्यांच्या गोरजांक पावून सेवा वांटूंक आयती आसूंक आमकां तुज्या आशिर्वादान बोर. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. इकरावें स्थान जेजू खुर्सार खेळायतात. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडिलो म्हूण सगलो संवसार. निर्मळपणाचो गोवाय. देवाचें उतरान आमकां बागयोन तिटाचे पयल्या वेसोरांत 15वे वडीन मेळटा. जी कोण आपुणूच शुद्ध निर्मळ तांकां सगलें शुद्ध निर्मळ. पूण बोश्टवल्यांक आनी भावार्थ नासतल्यांक कितेंच शुद्ध निर्मळ ना. कित्याक तांचें मन आनी अंतस्करण बोश्टवल्यांत. देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो आनी आपल्या रुपाचो रचलो. दर एकल्याची कूड जावन आसा एक पवित्र मंदीर. आमच्या चिंतनाचें उतरांचें आनी कोरण्याचें निर्मळपण सांबाळूंक जेजू आमकां देख जालो. फातोक पयसावून निर्मळ जिवीत जिवंक आनी एकामेकाचे कुडीक मान दिवंक जेजू आमकां उलो मारता. मोगाळा जेजू निर्मळपणाचे गोवाय आमी जावंक आमकां तुजे कृपेन बोर. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. 12वें स्थान जेजू खुर्सार मोरता. पोरणी पाट नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडिलो म्हूण सगलो संवसार. थोड्यो घोडयो आमी दिमेर सारया. काकलुतीचो गोवाय. देवाच्या उतरांत आमकां मेळटा बागयोन माथेवाच्या शिवर्तमानांत 5वे आवेसोरांत 7वे बुडींत. दयाळ ती सुभागी देव तांची दया करतलो. जेजून न्हयच उतरांनी पूण कोरण्यांतल्यान आमची दया केली. आपल्या बापाची काकलोत आमकां वांटली. जेजू जालो काकलोतीचो सागोर. पातक्यांक काकलुतीची वेंग दिवन जिवीत नव सोरूंक उलो मारलोलो. जिवितांत
पिडेक सांपडलेल्या आनी कोश्टवतल्या सोबें दोयाड जालो. कोश्टवतल्या मनशा कुळा सोबें दोयाड जावंक आनी काकलुतीन वागूंक आमकां आपोवणें आसा. काकलुतीच्या कोरण्यांतल्यान देवाची काकलूत दुसऱ्यांक आमी दिता तेन्ना देव आमचे सोबें काकलूतवंत जाता. मोगाळा जेजू, दोयेची आनी काकलुतीची आतयारां आमकां कोर. काकलूत आमची कोर सुम्या. काकलूत आमची कोर. 13वें स्थान. जेजूक खुर्सा वयलो देंवयतात आनी ताच्या आवयच्या गोपान घालतात. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडिल्लो म्हूण सगलो संवसार. बोगसोण्याचो गोवाय. बागयन पावलूंचे एफेसकारांक बरोवन आमकां संदेश मेळटा. चवथ्या वेसोरान 32वे वडींत एकामेका थंय दोयाळ मोबाळ काळजाची जायात. क्रिस्ता सोबें देवान तुमकां बक्षिली तेच भाशेन तुमी एकामेकाक बक्षात. आपल्याक दूख दितोल्यांक, आपल्याक भायरायतोल्यांक, आपलें जिवीत भरादीक करतोल्यांक आनी आपल्याक ओकमानाची उतरां दितोल्यांक जेजून बोगसोणें दिलें. कोणाचोच राग घेवन जेजू जिवंक ना. आमी आमच्या जिवितांत ल्हान ल्हान कारणांक लागून दुस्मानकायेची दुर्गां उबारता. बोगसोणेच्या मनान एकवटाचो आनी भावपणाचो संबंद बांदून हाडूंक आमकां देव उलो मारता. मोगाळा जेजू, बोगसोणें दितोली आनी बोगसोणें घेतोली तुजी पाटलावदार आमकां कोर. काकलूत आमची कोर सुम्या. काकलूत आमची कोर. 14वें स्थान. जेजूक फोंडांत निकी पितात. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडिल्लो म्हूण सगलो संवसार. पवित्रपणाचो गोवाय. देवाच्या उतरांत बागयोन पावलो तेसलोनिकारांक बरयलेले आपले पयले चिटीन आवेसोर 4-7 वडीन आमकां संदेश दिता. देवान आमकां कामचारी जावंक न्हय पूण पवित्र जावंक आपयल्यांत. जेजून आमकां पवित्रपणान भरले. जेन्ना देवाचे मोहिमे पासत आमी वावुरता तेन्ना आमचें पवित्रपण आमी जोडून घेता. खऱ्या काळजा मनान केलेली देवाची भक्ती आमकां पवित्रपण जोडूंक आदाराची जाता. आमचें जिवीत पवित्रपणान भरून पवित्रतायेच्या सागोरा जेजूक आमी गोवायकी दितोल्या तेन्ना स्वर्गी राज आमी जोडटल्या. मोगाळा जेजू, पवित्रपणाचो रस्तो धरून भाग्यवंतपणाचो मुकूट जोडूंक आमकां तुजे कुरपेन बोर. काकलूत आमची कोर सुम्या. काकलूत आमची कोर. Ais Jesu, Kaklot magda, Liturgical Readings, Sorba moja bat kankantarta, Ai janti sugli santa. मोगाळा जेजू, ह्या गवळीक वर्साचो विशय मनांत धरून सोबार सेगुणांचेर आमी नियाळ केला. आमच्या बऱ्या जिविता उदेशी तुवें शिकयलेल्या तत्वांक आमी गोवाय दिवंक आनी स्वर्गी राजाचेर आमचे दोळे धरून संवसारी यात्रा तुजे खुशे प्रमाणे चलूंक आमकां तुजे कुरपेन बोर. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. पाप साहेबाच्या संकल्पा पासत आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं.
तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशीच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर चटाय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाची माये, आम्हा बापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आनी सोर दितात देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. How many times have we felt that rules and regulations tend to restrict our freedom? How many times have we felt bogged down by rules and regulations? Well, we see that laws, rules, regulations are part and parcel of our day-to-day life. We have rules in religion, we have rules in our social life, as well as at the workplace, school, study places, etc. Rules are everywhere. But how the rules impact us depend on our attitude that we have towards the rules. In other words, it depends how we tend to look at the rules. Do I look at rules as something that is a burden? Do I look at rules as something that restricts freedom? Or are rules a tool for me in order to grow, in order to enjoy life in a different manner? Well, today's gospel also has to do something with laws and regulations. We see that Jesus tells us that laws are meant to set us free. Laws are meant so that we can develop to our full potential. But how is this possible? Let us find out in today's episode of Tea Time with the Word. But before we can begin reflecting on the law, let us take a look at the readings for Wednesday of the third week of Lent. Today's first reading is from the book of Deuteronomy, chapter 4, verse 1, 5 to 9. And the Gospel is from the Gospel according to St. Matthew, chapter 5, verses 17 to 19. Well, we see that sacred scripture teaches us that law and love are not mutually exclusive. On the contrary, we see that Jesus informs us at one point, "If you love me, you will keep my commandments." And therefore, in today's reading, the Church reminds us of the continuity between the Old and the New Testaments. Just as Moses offered a preliminary law to the Israelites, and then, because of their apostasy, he was forced to enlarge it, he was forced to add new additions to it and to expand its precepts. So too, we see that in the New Testament, Jesus offers a law that will form the basis of the New Testament. Of course, we see that
many of the dietary restrictions that were there in the laws of the Old Testament and most of the specific ceremonial instructions of the Mosaic law are no longer necessary in the New Testament era. But one thing remains the same, that the laws are meant to set us free rather than to restrict our freedom. Let's delve a bit further into today's readings. We see that the core principle of the old and the new laws are exactly the same. Now, what I mean by the old and the new laws precisely is the laws that can be found in the Old Testament and those in the New Testament. Now, in today's Gospel reading, Jesus says, "Do not think I have come to abolish the law or the prophets. I have come not to abolish, but to fulfill." And probably you may wonder, why does Jesus have the need to make this statement? Well, let's take a look at the context. First and foremost, we see that Jesus was very liberal. In the sense, for Jesus, what was important was the humanitarian aspect. And therefore, Jesus put humans above the law. He says that the Sabbath was made for man and not man for the Sabbath, which clearly shows the emphasis on human concern, the emphasis on the humanitarian aspect. But we also see that this approach of Jesus led to a lot of criticism, especially from the scribes and the Pharisees. Once again, to understand why the scribes and the Pharisees were criticizing Jesus, we need to understand their mindset. We need to understand their attitude. They were the ones who would follow the law word by word. And therefore, sometimes by following the law, we see that they would go by the literal translation of the law without knowing why the law has or why the law was there in the first place. And because of that, we see that it was a burden for the people. On the other hand, Jesus was a man who gave importance to understand why the law was there in the first place. And because Jesus was quite liberal in that aspect, because Jesus gave emphasis to human values, he was a subject of criticism, especially for the scribes and the Pharisees. Jesus had one thing in mind. He said that the core principle of any law, the core principle of any rule should be love. All the rules and regulations that were imposed on the people of Israel were provided for their own good. It was provided to discipline them in their holiness, to protect them, and to keep them from falling apart. And although Jesus does away with some practices which are no longer relevant, the striking thing about the teaching of Jesus is that he introduces a law that is more stringent, not less. Many accused him of sort of breaking laws. Many of them accused him of saying that these laws are no longer relevant. But in other words, we see that he enforced the laws. He made the laws stand out for really what they were supposed to mean. Let's take a few examples. The law of Moses decreed eye for an eye, tooth for a tooth. And what does Jesus say? If somebody slaps you, offer or turn the other cheek. Whereas the law of Moses cautioned against adultery, Jesus warns us that when we look at a person lustfully, we are already committing adultery in our heart. And therefore we see that Jesus' laws are meant to purify us, just as the season of Lent. Just as Lent is meant to purify us so that we can come closer to God, similarly, that was the intention of Jesus as well. When we realize all this, we see that Jesus is indeed telling the truth when he says that he is not abolishing the law. In fact, he is enriching it.
He's perfecting it, elevating it, and at the same time He's giving us the grace in order to fulfill the law. Now, in a way, the readings of today can be summed up in two words: transcending the law. Now we see that the Jewish faith stood on two pillars, that is the law and prophets. Now Jesus came not to abolish the law but to fulfill them. He then summarized the laws into two simple laws: love of God and love of neighbor. And yes, we see that to be a Christian in this world is to love God and to love our neighbor, and at the same time experience the love by them. In other words, it tends to be a reciprocal process. In recent years, we have seen that the church has walked the extra mile in transcending the law of love of neighbor in a very optimistic way, especially by feeding and sheltering the needy. And we have seen that this has taken a major step, especially during the COVID-19 pandemic, when many people lost their jobs, when people had their livelihood affected. We see that a significant number of Christians, along with people of goodwill, took to the streets and cared for them. At the same time, there are numerous instances to show that when there were incidents or events around the world that had a catastrophic consequence on the lives of people, there were many good-hearted, there were many people of goodwill who went about and cared for the needy. Thus, they not only believed in Christ, but they also practiced Christ. They not only believed the gospel, but they put the gospel values into practice. And that is exactly we see what Jesus is calling us to do when He says that we need to go beyond the law. In this regard, we see that each and every one of us is called to go beyond the law. And by transcending the law, we ironically uphold the law. Jesus came not to abolish the law, but to reconcile with it and to absorb them into Himself and to complete the law itself. One law that we all must practice and try to go beyond is the law of love. And Jesus invites us to instill that law into our being and thereby become His true followers. Therefore, in other words, we can say Jesus tells us to go beyond the law. He says, whatever we do, let it be out of love. Let it be out of our wholehearted generosity. And therefore, anything that we do should be done wholeheartedly with a purpose. We should do it in a proper manner with a good intention. It is only then that the action has meaning. Otherwise, we see that we will just be following the laws for the sake of following. And it is when we do something just for the sake of doing it, we tend to find that that particular act is dry. We don't find meaning in that. And then rules become a burden. And now let us reflect on a few questions that will help us to integrate today's readings into our daily lives. Do I at times regard the church's moral precepts and requirements as tedious and burdensome? How can I challenge myself to dive deeper into a real acknowledgement that these laws are actually stepping stones helping me to grow in love? Reflecting on these questions will help us to introspect and see whether we are following rules and regulations just for the sake of it or wholeheartedly. And let us ask the Lord for the grace that whatever action we may do, that it may be out of love and out of concern for our neighbor, because by loving our neighbor, by reaching out to them, we are indirectly loving God, our Creator. Amen.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. From a far off country, he came to our land, bringing us the good news that God is alive in Jesus Christ, in Jesus Christ. We have life. Saint Francis Xavier, pray for us that we may live the gospel we received. May we be joy to all the world and light to all in need. Saint Francis Xavier, pray for us that we may live the gospel we received. May we be joy to all the world and light to all in need. O devoted servant of God, Saint Francis Xavier, your heart was burning with love for Jesus. Impelled by this love, you went from country to country and spent yourself unto death, proclaiming the name of Jesus and the good news of salvation. That is why the Father filled you with glory in heaven and preserved your body from corruption here on earth. Filled with joy for these unique gifts, we join you in praising the Father. And now, we ask your intercession for ourselves. You may kindly ask St. Francis Xavier for the graces and blessings and healings that you need. We ask you to obtain for us the fulfillment of these desires if they are pleasing to the Father. And for everything, together with you, we praise the Father through Jesus in the Spirit. Amen. Leaving a career, your riches and fame, you have filled with passion, your heart was aflame for Jesus Christ, in Jesus Christ, you found life. Saint Francis Xavier, pray for us, that we may live the gospel we receive. May we be joy to all the world and light to all in need. Saint Francis Xavier, pray for us, that we may live the gospel we receive. May we be joy to all the world and light to all in need. Many generations have passed to this day. We are fortunate to inherit the way to Jesus Christ, in Jesus Christ we are alive. Saint Francis Xavier, pray for us, that we may live the gospel we receive. May we be joy to all the world and light to all in need. Saint Francis Xavier, pray for
Pope Francis, on the 22nd of March 2020, said, "In these days of trial, while humanity trembles at the threat of the pandemic, I would like to propose to all Christians to unite their voices to heaven. Let us be united as Catholics, fully engaged in the battle against the coronavirus pandemic, armed with our greatest weapon, the Holy Rosary. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Holy Mary, Mother of Mercy and of Hope, graciously hear our prayers. I believe in God the Father Almighty, Creator of heaven and earth,